Geography of Sattari being very different from other talukas, कित्याक आमचे there are lot of high hills and all that, which is causing the river to flow with great velocity, and that this is causing lot of damage. आमचे जे crops asa, plantations asa on the banks of the river, so this is causing lot of damage to all these crops and plantations. Besides that, because of this heavy velocity and erosion that is happening over the years, आमची जी घरां आसा on the banks of the river, they and during monsoons, because of flooding, because of the erosion in the river and the sedimentation that is happening in the river, कितें जाता, खूब flooding जाता, आणि because of torrential rains there is lot of danger to the houses, and many houses are also getting washed away during floods. जेन्ना पूर आयिल्ले 2 वर्सां पयलीं तेन्ना खूब त्रास जाल्ले आनी खूब घरां डॅमेज जालीं, उदक भितर सरिल्लें, कित्याक these are on the banks of the river. So I request the Honorable Minister to please look into this and increase the budget provision for retaining walls, which are very necessary for our area, because on the banks of this Valvanti river, so the protection walls and retaining walls are like of utmost importance and on priority if Minister could look into it. The Anjune Dam was constructed in 1987, and since then I think desilting hasn't been done in the dam. आणि कितें जाता, with so much of debris getting accumulated over the years, the water storage capacity, I think, of the dam also reduces over the years. So if desilting could be done of the dam, then hopefully maybe the water storage capacity will improve of the dam, and even the river. Because desilting of the rivers haven't been done. If cleaning and desilting of the river is done, then we can ensure maybe a free flow, and maybe that will prevent future flooding also maybe in times. So last time Mahadai was really, we don't know what happened that time. Tashi ya side in Valvanti, Mahadai doni lagta, so ance tar desilting tar maybe we could think of, then flooding issues also, so maybe there is so much of power crisis amche Sattari bhagan, so taje khatir je tumche pumping stations asa that is affecting all the pumps very badly, and even the pumps are getting damaged, and there are no replacement pumps, so irrigation facilities getting damaged because of this. So I would like to request the Honorable Minister if you could ensure a stable power supply to the pumping stations, to the dam sites, to the lift irrigation sites, so that this issue that is happening at the pumping stations, and maite udak amcha shetkaryank खूप problems जाता, because pump damage जाता, आणि उदकय powerय पावना, pump चलना, plus इतले पावर फ्लक्च्युएशन आसा म्हणटकच ते सगळे आमचे जे पंप्स आसा खूब डॅमेज जाता. सो इफ ऑनरेबल मिनिस्टर कुड लुक इनटू दिस. आमचे बंदाराज, आमच्या भागान खूब बंदाराज आसा, अँड वी नो द इम्पॉर्टन्स ऑफ बंदाराज, कित्याक बंदाराज आमकां वॉटर हार्वेस्टिंग, बिकॉज ऑफ बंदाराज वी कॅन डू वॉटर हार्वेस्टिंग, अँड इट हेल्प्स टू कलेक्ट आमचे रेन वॉटर. And because of that, आमचे ज्यो बांय आसतात त्यो सुकतात, त्यो बंदाराज जर असले जाल्यार तांचे बी वॉटर लेवल्स फाल्यां वाडपाक शकता, आनी बिकॉज ऑफ दॅट जे आमचे बंदाराज आसा, खुबशे बंदाराज आसा विच नीड अर्जंट रिपेर्स आनी रेनोवेशन्स, आनी प्लस आमच्या ठाणे पंचायत, मावशी पंचायत, देर इज नॉट अ पेरिनियल रिवर लायक वालवंती, माधय बी कश्यो आसा तशें त्या एरियांनी अशी देर इज नो पेरिनियल रिवर. थंय एक चिचारा म्हणून एक रिवर आसा ठाण्या, विच फ्लोज, विच इज अ ब्युटिफूल रिवर, पण ती कितें बाय फेब्रुवारी एंड ऑल इट स्टार्ट्स ड्रायींग अप, सो 4-5 म्हयने थंय उदक ना. सो ठाणे हातून बंदाराज आसा, बट वी नीड टू कन्स्ट्रक्ट मोर बंदाराज on this, so that water harvesting जाऊन जे that can be used for irrigation as well as maybe drinking water purpose also. कित्याक
from 2 minutes speaker sir from Thane, that same river flows to Maushi Panchayat, because besides that there is no other source of water for these panchayats. So I have put in a request for construction of bandaras in Maushi also, so that will help the local panchayat issues. कित्याक थंय तर थोडे जुने बंदारा आसा, पण हे ते नवे तर बंदारा तर जाले जाल्यार आमचें हें वॉटर हार्वेस्टिंग, आय थिंक दॅट विल हेल्प अ लॉट फॉर दॅट एरिया. कित्याक आमचे इतले वॉटर क्रायसीस आसा दीज पंचायत्स, कित्याक तांकां पेरिनियल रिवर ना थंय आनी सोर्स ना इवन फॉर अ ट्रिटमेंट प्लांट टू कम अप विथ. एक लास्ट आसा ते आमचे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जे आसा ते दे आर working in all the division and subdivision offices, and तांचे pay scale is very meager म्हणटा तशें, just earning some 9,000 per month or something, which is low. आता तर आमी पळयलें with the rate of inflation आणि cost of living is so high. So मागता की तांचे तर salaries, and they have been working on this contract basis as temporary workers for many years. And they have reached such a age that they can't even change their profession and change their employment म्हणटा तशें employment challenge आसा तांकां. So मागता मिनिस्टरा कडेन if you could just look into तांची services and give them the benefits of a permanent worker. आणि जी मॅनपावराची जी शॉर्टेज आसा इन द डिविजन सब डिविजन ऑफिसीस, ज्युनियर इंजिनियर जावनी नाजाल्यार TA जावनी LDC जावनी, ताज्या खातीर मातशें जे फायली बी प्रिपेर करपाचें आसा तें मातशें काम वयर सकयल जाता. सो मागता की मातशें मॅनपावराचो शॉर्टेज मातशें तुमी मातशें हें करात. आय थँक द ऑनरेबल मिनिस्टर वन्स अगेन फॉर सॉल्विंग आवर वॉटर इश्यू बाय गिविंग अस द 15 MLD प्लांट. आणि मातशे हे जे आमचे इश्यूज आसा मातशे लक्षांत घेयात. थँक्यू स्पीकर सर. श्रीमती दिराय लोबो. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's list. Regarding demand number 71, cooperation. हे आमच्या डिपार्टमेंटान एकूच सांगूंक सोदता की these cooperative banks and cooperative societies all over Goa, they give on FDs or saving account a little more rate of interest, एक 1% rate of interest or 2% rate of interest extra दितात म्हणून सगळे आमचे गांवचे लोक चड करून त्या अकाउंटांनी अकाउंट ओपन करतात त्या बँकेनी नाल्यार क्रेडीट सोसायटीनी आनी अकाउंट ओपन करतात. बट द मेन थिंग इज regular inspections of this regular inspections and regular audits of these cooperative banks and credit societies have to be done. Regarding demand number 74, water resources, पहिले म्हणल्यार हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक. ताणें आमचे NTC erosion wall at Danda Sioli पास केला आनी ताका लागून ह्या वर्सा अदरवायज एवरी इयर आ फार्मर्स यूज टू सफर अ लॉट. दीस इयर ते दर्याचें उदक शेतांनी येतालें, ह्या वर्सा तांकां खूब दे हॅव गॉट रिलीफ फ्रॉम दॅट बिल्डींग ऑफ NTC इरोजन वॉल. माय डिमांड्स वूड बी, आमचे खूब माणस आहात द स्लूस गेट्स, हे जे रेगुलर इन्स्पेक्शन करचें आनी रेगुलरली रिपेर करचें ऑन टायम, हेच आमचें मागणें. रिगार्डींग नाजाल्यार हे माणशी मोडटात आनी सगळे येता दर्याचें उदक शेतांनी येता, स्पेशली एट मानसेचो बांद ओशेल गेले ते वर्सा आख्खो मोडोन कितलीच आमच्या शिओलची ओशेल वाठारांतली तशेंच कामुल्ली वाठारांतली शेतांतले शेतकाराची शेतां पिड्यार जाल्ली. सो ओन्ली अ पार्ट ऑफ इट हॅज बीन बिल्ट, द रिमेनींग इज लेफ्ट टू बी डन. आय एम शुअर you'll look into it. आमच्या शिवोली खूब बंदाराजूय आहा सर. सो हितूनय ऑलरेडी आय स्पोक टुडे स्टार LAQ, हेय तुमी इन्स्पेक्शनाक येता म्हूण सांगलां. वेगानचे वेगान ऑन द 11th
I request you to come and have a look at this. आणि आमकां 4 पॉन्ड्साची नांवां दी म्हूण सांगलेली फॉर ब्युटिफिकेशन. हेंचें कांयच जावंक ना सर. आनी अंडर अमृत सरोवर स्कीम आमचे अंजुना पंचायत लेकीचें काम अजुनूय जावंक ना. हेचें मातशें नंद घेवची. आनी रिगार्डींग वॉटर हार्वेस्टिंग आमचे सोड्यां गांवांत एक ब्युटिफूल स्प्रींग आहा आनी तें उदक बेश्टें शेतान वचोन वेस्ट जाता. Your AE has already come and seen that. So हांगा वॉटर हार्वेस्टिंग करून आनी यू इन कोऑर्डिनेशन विथ PWD थंयसर कितें करून लोकांक आय मीन धाकटुले वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालून त्या वाठारांतल्या लोकांक ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय केल्यारूय this drinking water problem, the shortage of drinking water problem in that area can be solved. So regarding Made, I'm sure under the able leadership of our Chief Minister and you together, you all will give justice, and this fear and anxiety what is existing in the minds of all Goans will be put to rest very soon. Sir, I once again compliment you. And you have a very good, able team under you, under the able leadership of Badami, sir. Thank you very much, sir. Speaker, sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker, sir, आज demand number 71 हाचेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आमी पळयलें की कॉर्पोरेशन सेक्टर आज खूब वाडत गेला आनी ताचे बरोबर खूब जबाबदारी ह्या सरकाराचेर आयल्या. आमी फाटीं पळयलें की मडगांव आनी म्हापसा अर्बनाचे जे डिपॉझिटर्स आसा नाजाल्यार शेअर होल्डर्स आसा तांचे खुबशे पयशे तांचे बुडले. आनी म्हाका इतलेंच सांगन दिसता सरकाराक की अश्यो ज्यो मल्टी अर्बन सोसायटीज आसता हांचेर हाज्या फुडें कितें चॅक दवरपाक नाजाल्यार तांचें कितें ऑडिट करपाक सरकार पुढाकार घेता काय कितें ही गरजेचें आसा. स्पिकर सर, कित्याक हे धाकट्या अर्बन कॉपरेटीव सोसायटीजान मिडल क्लास जो आसा जो आपले हार्ड अर्न मनी सगळ्या भितर घालता आनी खंय तरी जेन्ना तांकां लॉसान वता नाजाल्यार खंय तरी ड्यू टू वेरियस रिजन्स ती क्रेडीट अर्बन सोसायटी बुडटा. म्हाका दिसता हाजो खूब त्रास ह्या सगळ्या डिपॉझिटर्सांक जाता आनी ताच्या खातीर हांव मागता सरकारा कडेन की हांचेर खंय तरी एक ऑडिट चॅक नाजाल्यार तांचेर एक नजर दवरपाची गरज आसा. आमी पळयतात सर की रिजर्व बँक ऑफ इंडिया आमच्या अर्बन आनी डिस्ट्रिक्ट कॉपरेटीव बँक्स ज्यो आसा तांकां रिस्ट्रिक्ट करपाक पळयता, तांचेर खुबशे प्रतिबंध हाडटा आनी त्या प्रतिबंधा खातीर खुबश्यो धाकट्यो बँक्स आसता नाजाल्यार विकर बँक्स आसता त्यो झेलूंक शकना. तांचे रिस्ट्रिक्शन्स इतलीं आसता की त्यो झेलूंक शकना आनी एक तर त्यो मर्जर जावपाक वता नाजाल्यार खंय तरी लिक्विडेशनाक वता आनी हातून खंय तरी म्हाका दिसता परते डिपॉझिटर्सांचो पयशांचो परत एकदां सवाल येता. हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की हाजेरूय ताणें मातशें लक्ष दवरचें म्हणून. तशेंच खुबश्यो मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स आसा. आज गोंयभरांत मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स आसा जे आमच्या लोकां कडल्यान डिपॉझिट्स घेता, आमचे सिनियर सिटीजनां कडल्यान डिपॉझिट्स घेता आनी ते घेता आसतना तांची लँडींग कॅपेसिटी खूब कमी आसा. स्पिकर सर, आज ते आपलो पयसो हांगा तितलो घालपाक पळयना नाजाल्यार घालप पसून जाल्यार मिनिमम पयसो घालून मॅक्झिमम रिस्ट्रिक्शन्स घालता आनी ताच्या खातीर कोण ते लोन्स घेवपाक वचना पूण डिपॉझिट्स तांचे खूब आसा. म्हाका सांगन दिसता ह्यो सगळ्यो ज्यो मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स आसता हांचेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचो कांय कंट्रोल ना पूण थोडो तरी कितें प्रमाणाचेर कंट्रोल आसचो अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की ह्या संदर्भांत ताणें काळजी घेवन तांचें हें करपी. आज खुबश्यो स्पिकर सर कॉपरेटीव बँक ज्यो आसा ज्यो अनसेक्युअर्ड लोन्स घेतात आनी अनसेक्युअर्ड लोन्स दितात आनी तातूंत भितर गव्हर्मेंटाची कोणाची तरी जो सर्वीस करता ताजी एक लोना खातीर सेक्युरिटी दवरतात. सो म्हाका दिसता हातून कितें जाता की बँक्स ताजी जो मनीस लोन घेता ताजी रिपेमेंट कॅपेसिटी कितें आसा ती पळयनासतना ओन्ली ऑन बेजीस ऑफ दॅट गव्हर्मेंट सेक्युरिटी बिकॉज गव्हर्मेंट सेक्युरिटी गव्हर्मेंट जॉब इज सेक्युअर्ड तांचे सेक्युरिटीचेरूच लोन्स दिवपाक वता आनी हातून म्हाका दिसता खंय तरी वी आर इनक्रिजींग म्हणजे फॅमिली मेंबर्स जे परत तांची लँडींग कॅपेसिटी नाल्यार कॅपेसिटी कमी आशिल्ल्यान ताज्यो खूब केसीस जाता. स्पिकर सर, म्हाका सांगन दिसता की आज कॉर्पोरेशन सेक्टरान आमी पळयता की पयलींचेच खुबशे जाणटे लोक हातून आसा
तेन्ना भितर यूथ येवचे ॲज जमानो म्हणटा तो युथाचो आसा यूथ येवचे आनी तांकां कॉर्पोरेशन सॅक्टर कितें हो कळपा खातीर तांकां खंय तरी प्रोत्साहन दिवचें तांच्या खातीर डिप्लोमा कोर्सीस स्टार्ट करचे जेणे करून जे आज आमचे यूथ आसा खुबशे यूथ आर रेडी टू कम इन टू कॉर्पोरेशन सॅक्टर पूण तांकां एवेन्यूज मेळना सो तो एक मंत्र्यान हें करून डिप्लोमा कोर्स स्टार्ट करपाचो करचो स्पिकर सर डिमांड नंबर 74 उलयता आसतना हांव ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष भाई हेचें हांव खरोखरच अभिनंदन करता कित्याक बिकॉज दीस इज द फर्स्ट टायम इन वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी आज खंयच फ्लडींग ना आज एक एरिया सपोज सोडली उरवल्यांतलो एक भाग सपोज सोडलो देर इज नो फ्लडींग हांव सगळ्या इंजिनियरांक सर तुमचें अभिनंदन करता कित्याक इवन ऑन सॅटर्डे एंड संडेज दे हॅव कम इवन ऑन सॅटर्डेज एंड संडेज आमी जेन्ना जेन्ना मंत्र्याक फोन केला तेन्ना तेन्ना मंत्र्यान फोन करून डायरेक्ट इन्स्ट्रक्शन्स दिवन तो प्रॉब्लेम सॉल्व केल्लो आसा आनी त्या खातीर डिसिल्टींग तर पयलीं जाल्लेंच डिसिल्टींग इतले सुंदर प्रमाणान त्यांनी केलें सगळे आमचे WRDचे इंजिनियर्स हेडेड बाय बदामी सर आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर की आज सगळे वास्कोकार आर व्हेरी हॅपी स्पिकर सर म्हाका सांगन दिसता की आज एकूच एरिया स्पिकर सर आज आसा जी आज एक फ्लड एफेक्टेड एरिया आमी म्हणूंक शकता आनी ती म्हणटा ती ओरुलें आनी थंय थोडे आमी बॉक्स कल्वर्ट्स प्रपोज केल्या तुमचे इंजिनियर्स येवन जिप्सन येवन सगळ्यांनी अजय कुडचरकर हे सगळ्यांनी येवन थंय पळोवन केल्या हांव स्पिकर सर मंत्र्या कडेन मागता की ह्या एकाच एरियाची स्पिकर सर तुमी सर्वे करची कित्याक हो एकूच एरिया उरला जो वास्को फ्लडींग जाता हांव जेन्ना तुमकां इतले म्हणजे तुमी आमकां कॉपरेशन दिलां आनी आज पसून म्हाका पयर विजय भाई उलयतालो की तुमची दोनूय इंजिनां सारकी ना म्हणून जाल्लें कितें की आमचो जो एक वे आशिल्ली उदकाची वचपाची ती एक रेल्वेच्या पुला पोंदा एक कल्वट आशिल्लो तो कल्वट धाकटो आशिल्ल्या कारणान हे सगळे प्रॉब्लेम जाताले आनी आमची तुमचे इंजिनियर्सांनी सगळे प्रयत्न पसून करून ते जायनाशिल्ले सो म्हाका मुद्दम तांकां सांगत दिसता की आमी 4 दीस पयलीं हांवें CMाक पत्र बरयल्लें की हो कल्वट व्हडलो करपाची गरज आसा आनी आमी मिनिस्टराक आमचो रेल्वे युनियन मिनिस्टर जो आसा अश्विनी वैष्णव ताका आमी बरोवया आनी तांचे कडल्यान रिपोर्ट घेवया म्हणून स्पिकर सर म्हाका मुद्दम ताका याद करून दिसता 4 दिसां भितर आज मिनिस्टरान रिप्लाय दिला आनी आज तांचे ऑफिशियल्स आज ते इन्स्पेक्शन करपाक आयल्या हांव हांगा आशिल्लो म्हणून तांकां सांगलां हांवें फ्रायडे नाल्यार सॅटर्डे आमी करया म्हणून इतलें क्वीक एक्शन म्हाका दिसता हाजे पयलीं केन्नाच खंयच्याच सरकारा भितर जावना आनी त्या खातीर हांव केंद्राचें सरकार आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदीचे अंडर जे सगळे मिनिस्टर्स काम करता आनी हांगा स्टेटीन तुमच्या सारके मिनिस्टर्स आमकां लाभल्या हू आर ऑलवेज ऑन अ पॉझिटीव नोट म्हाका दिसता खरोखरच आज ही गोश्ट जी वायडनींग आसा ती बेगींतले बेगीन तांणी सांगलां आमकां आमी स्टार्ट करता म्हणून पूण ताच्या पयलीं एक सर्वे करून ताका वेवस्थीत वाट करून बॉक्स कल्वट खंय खंय जाय ते सपोज आमी घाले जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचो फ्लडींग प्रॉब्लेम वील बी सॉल्वड वन्स एंड फॉर ऑल स्पिकर सर आनी एक म्हाका सांगन दिसता की मायमळे आमची एक लेक आसा एंड मिनिस्टर वॉज व्हेरी कायंड इनफ टू ग्रांट अस 1 crore म्हणजे इन्स्टंटली फॉर डिविडींग जाल्यार कितें स्पिकर सर की वास्कोची एकूच ही कॅचमेंट एरिया आसा वीच इज अ व्हेरी ह्यूज लेक म्हणजे लेक आनी फील्ड आसा टुडे आमी मिनिस्टरा कडेन प्रपोजल घाला की दीस लेक मे बी टेकन अप अंडर अमृत सरोवर सेंट्रलाची स्कीम आसा की अंडर अमृत सरोवर दे आर टेकिंग अप वेरियस प्रोजेक्ट्स आनी मंत्र्यान म्हाका एश्युरूय केला की हें काम जें आसा डिविडंगाचें आसूं नाल्यार तें इमिडिएट जातलें पूण ऑन अ लार्जर स्केल जे आमी तळें उसपुपाक सोदतात आनी एक बरें तळें एक वास्कोकारा खातीर एक बरी एरिया कॅचमेंट एरिया जी आमी म्हणटात एक वॉटर बॉडी रेस्टोर करता आज स्पिकर सर आमी सगळ्याक पळयता की देर इज कॉन्क्रिटायजेशन आज सगळ्या कडेन वता ते बिल्डिंग्स आयल्या आनी खंय ओपन स्पेस खंयच ना पूण हांव खरोच मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा की व्हडली एरिया इट इज नॉट अ स्मॉल एरिया ती व्हडली एरिया ताजे मदीं एक आयलंड आसा आनी इफ इट इज डेवलप्ड म्हाका दिसता असल्या गोंयान दीस वील बी द फर्स्ट प्रोजेक्ट वीच वील हॅव एन आयलंड वीथ अ लेक सरावंडींग इट आनी मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स केला आनी त्या दृश्टीन पॉझिटिवली काम स्टार्टूय जालां आनी म्हाका सांगन दिसता फक्त इतलेंच मंत्र्याक की जाता तितले बेगीन स्पिकर सर आमकां वास्कोकारांक हें एक वॉटर बॉडी बेगींतले बेगीन रेस्टोर करपाक जाय आनी खंयची वॉटर बॉडी रेस्टोर करप इज अ व्हेरी बीग थिंग एकूच पॉयंट करता आनी काबार करता स्पिकर सर आमचे वास्को एक गोवा शिपेडा फुडें एक लँडस्लायड जाल्ली आनी थंय बी मंत्र्यान इमिडिएटली आमकां 4.5 crore रुपया सँक्शन करून थंय ते रिटेनिंग वॉल बांदपाची तयारी आशिल्ली पूण जाला कितें हांव मिनिस्टराच्या हाका हाडटा
की एका सायडीन जेन्ना आमी ते करतात दुसऱ्याय सायडीन मातशे कॉलॅप्सिंगाचे बारीक बारीक फातर पडपाक स्टार्ट जाल्या आनी ते आनी फुडें थंय डॅमेज जावची न्ही. थंय एकदां लँडस्लायड जावन एक बायल मेल्ली आसा. सो आनी तसले अपघात जावचे न्ही, ट्रॅजेडी जावचे न्ही म्हणून हांव मागता तुमचे कडेन आतांच सर्वे करून सपोज आमी प्रपोजल घालो आनी फुडल्या हाका सपोज आमी ताका एक रिटेनिंग वॉल केली जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोकारा खातीर आनी लँडस्लायड जावपाच्यो एरियाज खूब कमी उरतल्यो. इतलें सांगून हांव ह्या डिमांड्सांक सपोर्ट करतां. थँक्यू सर. Honorable Member Digambar Kamath. Yes, sir. I rise to support the demands which are before this House today, especially WRD and cooperation. Speaker, sir, WRD chair उलयता आसतना I must express my sincere thanks to the Minister of WRD, Subhash Shirodkar, because I think he has done justice to practically all the MLAs. Whoever has approached him with the problems, he has tried to help them, try to do the works. As far as Margaon is concerned, most of the nalas we have done. Few nalas are remaining, which are estimates are under preparation. Don't retaining walls, which will come to you. You have never said no. So I express my sincere thanks. And second, एक issue which I am facing, which I have spoken to your chief engineer. There are some five or seven houses behind Kurchadkar Hospital, Dr. Kurchadkar Hospital, which don't have access. They don't have access. Now, if you want to reach them, they have to go, there is a canal passing and there is a service road. The service road is asphalt kelo. They can get an access, 3 meter access. I would request Minister to little see that this is done fast. I have briefed the chief engineer also. He has in principle, he has said that he will consider it. But NOC dili, PWD can get that road asphalted and then these families will have access. Last so many years they are struggling to get an access. Speaker sir, एक इशू म्हज्या लक्षांत पयर आयलो. हांव सांग्यार गेल्लो पायक देवाच्या हाका देवळाच्या फावंडेशनाक. थंय कांय जाण म्हाका सालावलेचे लोक मेळ्ळे आयले. तांचो एक डिमांड आसा. ते म्हाका सांगताले की जवळ जवळ 650 families have been rehabilitated at the time of construction of Salavli Dam. They have been given 10,000 square meter of plot. The problem is, all plots are class 2. They are struggling to get it into class 1. तांकां वचून ते क्लास 1 केल्या शिवाय तांकां ते रिशी कार्ड मेळना, म्हणजे कांयच बेनिफीट मेळना. सो आय वूड अर्ज द मिनिस्टर टू गिव दॅम जस्टीस बाय वर्किंग आउट सम मॉडेलिटीज. एक नोडल ऑफिसर बी दवरून कोणी करून ते जाता तितले बेगीन ते करचें सो दॅट दे गेट दॅट बेनिफीट. सेकंडली थंय आनी थोडे जाण आशिल्ले अशेच शेतकरी. ते सांगताले की तांकां अजून 35 वर्सां जालीं तांकां प्लॉट्स अलॉट करूना म्हणून. अबाउट 80-90 families आर देर हू हॅव नॉट बीन अलॉटेड प्लॉट. तांचें लिस्ट आसा WRD कडेन. सो आय वूड अर्ज द मिनिस्टर की जस्ट आस्क सम इंजिनियर, अपॉयंट सम इंजिनियर जस्ट टू फायंड आउट तांचें लिस्ट कोण आसा तें आनी तांकांय जस्टीस दिवची. तिसरें स्पिकर सर, एक इशू सगळे कडेन जाता. बांद जेन्ना ब्रीज जाता, बांद्स आर ब्रीज, बंद पळय आसता ते ब्रीज जाता, देर मँग्रोव्ज स्टार्ट ग्रोईंग. आतां ताका सोल्युशन कितें? एकदां मँग्रोव्ज ग्रो जाले की देन यू डोंट अलाव टू कट. सो आय थिंक मिनिस्टर शूड हॅव सम मेकॅनिझम to identify where the bands are breached, and if mangroves grow, then WRD should take steps to see that these mangroves are clear. Now the person who owns the band suffers. This is normally happening everywhere. Speaker sir, with respect to cooperative, Minister himself has been from the cooperative field, so I don't have to tell him more, but I would only request him that financial institutions in the cooperative sector, I would suggest that he should keep an watch on these financial institutions, because we have seen that many places, financial institutions in the cooperative sector are crumbling because of various reasons. We have seen banks also crumbling. So only request is that see that these financial institutions, they follow the rules, regulations, and they do not give much more than what they can give. Thank you, speakers. Honorable Minister Dr. Chandrakant Shetty.
स्पीकर सर, आजचे जे डिमांड आसा ताका हांव सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक लास्ट एका वर्साक हांव जे प्रॉब्लेम रेज केल्ले म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ते तांच्यांनी सदां स्वता येवन पळयले आनी प्रॅक्टिकली कामूय केलें. भितर एक म्हणजे 20 MLD रॉ वॉटर प्लांट जे आमठाणे करपाक जाय, 20 कोटी ताचेर सरकारान मोडला आनी ताचें फावंडेशन स्टोन केलें आनी काम आतां सोंपतय आयला, ऑलमोस्ट जाला. ह्या 20 MLDंतले 10 MLD जे आसतले ते वॉटर प्युरिफाय म्हणजे खावपाच्या उदकाक त्या प्लांटाचेर वतले, 5 MLD एग्रीकल्चराक आनी 5 MLD लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक वतले. सो त्यामुळे तांच्यांनी डेफिनेटली तांच्यांनी इंडस्ट्री मिनिस्टराक हेल्प केल्लो आसा. दुसरो प्रोजेक्ट म्हणजे जे साळान जी बराज घालपाक जाय, 350 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा, 300 कोटीचो साळान आनी इब्रामपूर, ताचेय फावंडेशन स्टोन जाल्ले आसात. म्हाका तांकां एकूच रिक्वेस्ट करपाक जाय, हो जो तिलारी जो कॅनल आसा, तिलारी तो आमच्या लाठंबारसे बिचोली कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान वयता आनी ह्या कॅनलाची लेंथ आसा अरावंड 37 किलोमिटर, वो रायट अप टू गिरीम येता आनी ह्या कॅनलाचें उदक फूल आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. पण कितें जाता, ह्या कॅनला मुळे कितकेशे शेतकरी आमचे शेती करतात, पण हो जो कॅनल आसा, जो साकलीम ब्रांच आसा, म्हणजे जो मुळगांव वता, तो जो कॅनल आसा तो रिपेरूच करूंक ना. त्यामुळे खुबशी लिकेज जाता. अंदू हांव तांकांय हें केल्लें, रिक्वेस्ट केल्लें, आमच्या चीफ इंजिनियराकय रिक्वेस्ट केल्ली. कितलेशेच फावटी आमच्या शेतकऱ्यांची कंप्लेन आसली की तांकां उदक येना म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी तो कॅनल रिपेर करपाक जाय म्हणून. नाल्यार खुबशे फावटी कितें जाता, उदक सोडटात ते कॅनलान, तशी जर पळयशी त्या कॅनलाची जी कॅपॅसिटी आसा ती 12,000 लिटर पर सेकंड आनी जर तो बरो कॅनल फ्लो जावंक जाय जाल्यार एक 9,000 लिटर पर सेकंड जावंक जाय. पण ते जे तिलारीच्यान उदक सोडटात ते 6,000 बी पोरूं ऑन एन एवरेज हांव फायंड आउट केलें जाल्यार 6,000 लिटर पर सेकंड हे करतात. सो तांच्यांनी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तिलारी म्हणजे महाराष्ट्रा कावंटरपार्टा कडेन उलोवन आमकां जास्त उदक सोडपाक जाय. प्रॉब्लेम जो केन्ना जाता, हो डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारीन जाता. आनी जर पोरूं अक्षरशः हांव तांच्या शेतांनी भोंवलो जाल्यार लोकांची, स्पेशली मुळगुंवच्या लोकांची शेतां अक्षरशः म्हणजे सुकलेलीं, हे जालें, म्हणजे पळोवन वायट दिसतालें तुका. मिनिस्टर अवेर आसा. हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता की अंदू ते टेंडर करून तो कॅनल रिपेर करचो आनी ते उदक लोकांक पावोवपाचें. दुसरें कशें आसा, आमठाण्याचो डॅम करता थंय ते मिनिस्टर ब्युटिफिकेशन डॅमाचें करता, खूब बरी गोश्ट आसा. पण ते ब्युटिफिकेशन केल्लें आनी मेंटेन करच्या खातीर खुबशे फावटी कशें असले जागा मेंटेन केले काय कोणी जे अशें आसता ते अनसोशल एलिमेंट तिका मस्ती बी करतात. सो सेक्युरिटी गार्ड दवरपाचे दोनूय, आमठाणे आनी जशी साळान बरात जाली काय साळांतय सेक्युरिटी दवरपाचे. त्यामुळे हे प्लेसीस आसा ते मेंटेन जातले. पोरू आनी एक इन्सिडंट जालो आमच्या आमठाणा डॅमान. मे म्हयन्यान एक जी थिसर ते खूब धनगर रावतात आनी ती आपली बोकडां घेवन त्या डॅमा देगेक गेल्ली. सो एक बायल पेपरार आयिल्ली, बायल ती थिसर त्या डॅमा कुशीक गेल्ली आनी त्या उदकान ती आपले हात धुताली तेन्ना तिका एका क्रोकोडायलीन धरले आनी तिचे ऑन द स्पॉट तिचें मरण जालें. सो अशें परत जावपाक जायना. हो सेकंड इन्सिडंट म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की डॅमाक सभोवती फेन्सिंग नाजाल्यार सेक्युरिटी हे दोन गोश्टी करचे. नाजाल्यार फाल्यां कितें जाता, अशें जशें इन्सिडंट जाले काय मागीर सरकार काळजी घेना अशें जाता. सो हे जावपाक जायना म्हणून हांव तांकां रिक्वेस्ट करता. दुसरें जें आसा, आमचे जे खुबशे आमचे हे आसा वॉटर बॉडीज आसात ते हेल्प करतात आमकां मेंटेन करपाक. ते मेंटेन करपाचे खूब कडेन आमच्या कडेन म्हणजे गांवांनी आमचे NOCs मेळना हें हांव जाणा. सो हांव NOCs ते हाडून दिता. स्पेशली आमचे जे मेणकुरचे तळे आसा ते तांच्यांनी सरावंडींग ती ब्युटिफाय करपाची म्हणून. सगळ्यान जे आसा न्ही ते हाचे साळ पुनर्वसन आमची विलेज आसा. ही साळ जी पुनर्वसन विलेज आसा, हांव ते दिसूय सभागृहांत सांगलें, ही रिहॅबिलिटेड कॉलनी आसा. जेन्ना तिलारी प्रोजेक्ट जालो तेन्ना एक गांव साळान हाडलो, म्हणजे एक गांवांतले लोक साळान आमच्या शिफ्ट केले आनी ताका आमी पुनर्वसन म्हणटात. आनी ते अरावंड 205 घरां आसात. तांचो इशू आसा, हांव त्या दिसूय सांगलेलो, आयजूय जस्ट रिमायंड करता, आजून तांकां फॉर्म 1 and 14 गावोंक ना. 20 वर्सां जाले ते लोक घर बांदून आसा. आज जर तांकां खंयचेंय घर रिपेर करतले किंवा लोन घेतले जाल्यार बँक दिना, कित्याक ही अजून जागा WRDच्या हाच्या कडेन आसा. सो ही हांव फायल फॉलोअप केल्ली. आमचो चीफ इंजिनियर बदामी ही इज डुईंग अ गूड वर्क. आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायकूय बरें काम करता. फायल फॉलोअप केल्ली. कलेक्टरा कडेन गेल्या फायल, कलेक्टरान एप्रूव करून परत म्हाका दिसता WRD कडेन आयला. सो हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन तांचे फॉर्म 1 and 14 करपाचे. दुसरें हे साळ पुनर्वसन एरियेन तांकां खुबशीं तेंची बारीक बारीक कामां आसात. प्रत्येक कामाक WRDचें परमिशन लागता.
परमिशन म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. फाटले फावटी हांव एक रिक्वेस्ट केले तांकां MRF फॅसिलिटी त्या कामाक परमिशन घेवपाक 6 म्हयने लागले. मागीर हांव रिक्वेस्ट करचें पडलें मिनिस्टरान मागीर 4 दिसांनी करून दिले. पण हांव इतलेंच सांगता ऑफिसरांक अशें त्या लोकांक कित्याक त्या लोकांनी आमच्या खातीर सॅक्रिफायस केल्ले आसा तांचो गांव, तांच्या आज आमकां उदक मेळटा. सो त्या खातीर तांचे जे बारीक बारीक प्रॉब्लेम आसा डिपार्टमेंटान ते बेगीन सॉर्ट आउट करपाचे, तांचे शेड बांदपाचे म्हूण, तांकां परमिशनां दिवपाचे म्हूण, कित्याक त्या लोकांनी आमकां खुबसो सपोर्ट केल्लो आसा आमच्या हाका. सगळ्यान आनी एक इश्यू आसा, मेजर जो कॅनल आसा तो 2च मिनटां, मेजर कॅनल आसा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वयता आनी त्याच्यासाठी कमांड एरिया म्हणून ते लेबल करता. प्रॉब्लेम कितें जाता, ज्याच्या शेतांतल्यान हो कॅनल वता त्याची एरिया थोडी कमांड एरिया लागता. फाल्यां ताका कितेंय जर काम करतले जाल्यार ह्या ताका डिपार्टमेंटा कडल्यान NOC हाडची पडटा. सो हांव डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट आनी NOC हाडपाक गेले काय डिपार्टमेंटाक 4 फावटी घालचें पडटा. एक लक्षांत दवरूंक जाय डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी, हो जो कॅनल गेला हो सगळ्यांच्या बेनिफिटा खातीर गेला, फक्त त्या शेतकऱ्याच्या बेनिफिटा खातीर न्ही. सो त्यामुळे असलो जेन्ना शेतकरी येता ताका दे हॅव टू सिम्पथॅटिकली हियर हिम आनी ताचो जो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करपाक जाय. म्हाका आनी एकूच सांगपाक जे दिसता, स्पेशली कॉपरेटिव्ह सेक्टरान कितें जालां, आज जे खुबशे स्टाफ जे काम करतात तांकां रिटायरमेंट 58. आज 60 वर्सां सुद्दां रिटायरमेंट कमीच. आज आमी पळयता 60 वर्सां इज लायक टू यंग. आमकां अजून एक 65 वर्सां पर्यंत काम करपाचें आसता. आनी जर आमी कॉपरेटिव्ह सेक्टरान तांकां जर 58 रिटायर केले, आय फील इट इज अ इनजस्टीस. आतां हांकां जर रिटायरमेंट जो 58 आसा तो 60 करपाचो. जर रिटायरमेंट 60 केलो जाल्यार सरकाराचेर बर्डन काय ना, इट इज अ बर्डन ऑन कॉपरेटिव्ह सोसायटी. पूण कॉपरेटिव्ह सोसायटी बर्डन म्हणची ना. कित्याक जाल्यार दे आर गेटिंग अ गुड एक्सपिरियन्स स्टाफ टू वर्क फॉर 2 more years. सो सरकारान हाचेर सिरियसली विचार करून सगळ्या जे कॉपरेटिव्ह सेक्टरान 58 इयराचेर जे रिटायरमेंट करता तो तांच्यांनी 60चे रिटायरमेंट करून करपाचो. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Wenze Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, firstly I would like to really appreciate and congratulate Honorable Minister for WRD because आमी जिओ बॅग टेक्नॉलॉजी जे नल्लाज आमगेले रिवर सालान वयता ते प्लग करपाक जिओ बॅग टेक्नॉलॉजी प्रपोज केल्ली. And finally, I would say it was a very good decision. We got approval and the pilot project was done for the GeoBag technology and it was successfully executed. Now the next step is to see how we can implement it and plug all the nallas depending on the budget. So I would like to thank the entire team, that is including Mr. Badami, Mr. Ankush who was there previously, Gibson, Ajay and Apricio who were part of basically getting all these things organized along with the Honorable Minister. Speaker sir, I come from a constituency where one side I have the river and one side I have the Arabian Sea. So mak doni atin WRT gelo mak हे जायो and that means the budget also to be utilized is more because दोन वस्ता है नुया आणि दोयरो या. So starting with the river side and starting with the sea side. Sea side start करतलो जाल्यार erosion जायत आहा. Soft measures आणि permanent measures करपाची गरज आहा. मोबरार आमकां सॉफ्ट मेजर्साची गरज आसा सद्याक इमिजिएट. ऑलरेडी हांवें घायलोलें आहा ते अप्रुवल जावचें. परमनंट मेजर्स जेन्ना फंड रेडी जाता, जी टेक्नॉलॉजी अप्रूव जाता, परमनंट मेजर्स करूया. बट सॉफ्ट मेजर्स इज फिलिंग द सॅन्ड इन द बॅग्स अँड गेटिंग इट डन फॉर अ 300 to 400 meters stretch at Mobor. This is the immediate need. Same way soft measures at Sernabati, Benaulim आणि कोलवा सॉफ्ट मेजर्स. परमनंट मेजर्स सुबेज पयशे पडटले आणि कसली टेक्नॉलॉजी उजा करपाक जाय ती उजा करपाक जाय. सो हे इरोजन सायड ऑन द Arabian Sea side. When I come to the river side, Speaker sir, Mobor and Carmona I think should be focused for this financial budget. Maximum if we can at least do 300 to 400 meters of each village on the river side. जे river bank आहा तेजे retaining wall ज्यो आमी बांधलेल्यो आहाय त्यो कंटिन्यू करपाक, पास्ट ज्यो बांधलेल्यो आहाय थिंगसोन आमी कंटिन्यू करपाक retaining wall at least these 2 villages. उरल्या त्यो villages next budgetan घेया. But Mobor and Mobor Kavelosim, Carmona, these 2 villages if we can focus to do the retaining walls. Swiss gates, Speaker sir, last time I sanglole Honorable Minister has said yes we will do the Swiss gates. Let's do it in phase wise. So mukade 100 Swiss gates ahay muge constituency. So this time phase wise करपाक 50% घातलेल्यो आहा and I think we should able to achieve
at least 50 out of those 100 to be completed. हे स्विस गेटी लागून स्पीकर सर खूब जाण आमगेले येयत आहा, लॉट ऑफ फार्मर्स आहा, आमगे विदाल आहा आणि ओल्डेचे फार्मर्स येयलो आहाय. सो दे आर डिपेंडंट ऑन दी स्विस गेट्स. सो आय थिंक इफ वी कॅन कंप्लीट 50 स्विस गेट्स, सो 50 स्विस गेट्स विल कवर 3 villages, ओर्लिम, कार्मोना आणि कावेलोसिम. स्पीकर सर रिटेनिंग वॉल्स बारीक बारीक जायत्यो रिटेनिंग वॉल्स आहे. सिन्स इट इज 7 villages, तांबोरीम रिटेनिंग वॉल सद्या प्रायोरिटीचे घायलो आहाय आणि कोलवा. सो तांबोरीम आमगे डेप्युटी सरपंच जे रिंकू ते कंटिन्यूज फॉलो अप करीत आसता. सो तेगे 2 रिटेनिंग वॉल्स घायलो आहाय त्यो आतां, त्यो कंप्लीट जावच्यो इफ वी कॅन गेट इट डन. आणि इन कोलवा एडना आहा आणि आमगेलो डेलन आहा, तेंगे 2-3 रिटेनिंग वॉल आहाय. हे कोलवा जरी तर अचीव जाल्यो, then we should able to get it done, Speaker sir. Speaker sir, one very important issue, Speaker sir, which we are facing. I am not taking the name of the contractor this time, but I want to put it on record, Speaker sir. Contractor काम घेता, डिपार्टमेंट इतली फास्ट प्रोसेस करता, सगळें करता, पूण कॉन्ट्रॅक्टर कितें करता, काम करना. 10 कामां 15 कामां आंगार घेता आनी काम करना, आनी मागीर डिपार्टमेंटाक ब्लॅकमेल करता, वचोन बारीकशे शेवाड लायता आनी तें काम पेंडींग दवरता. आणि मागीर डिपार्टमेंटान कितें केलें जाल्यार ही वील गो टू कोर्ट. सो डिपार्टमेंट इज वर्किंग हार्ड, वी आर वर्किंग हार्ड. कॉन्ट्रॅक्टर इज होल्डिंग अस फॉर रॅन्सम. I think the department knows whom I'm talking about. I don't want to put his name because I want to give him a chance. I want all these jobs to be cleared, Speaker sir, and to find a way if the contractor is not doing continuously, not only in my constituency, in other constituency also, bad reputation. Ek blackout, you have to remove him out. So that is, I think we have to blacklist korpachi garaz ha asli contractor. So I'm not taking his name, but yes, we have to make sure. River Sal, Speaker sir, desilting, I think continuously korpachi garaz ha mun sanglo ha, because I think there was Honorable Union Minister age Munis ayillo and it sangla continuous process. So now since it has been decided ki stilsanche aspa possibility aspana, so immediately je te जाग्या थोडे बांदार 3 नाल्ला आहा which takes the water to the river, ते सगळे बांद आनी शेत एक जालो आहा. सो त्यो तिनी रिटेनिंग वॉल जरी तरी बिफोर नेक्स्ट monsoon जाल्यो आनी फ्रॉम खारेबांद, फ्रॉम कोंबा एरिया, फ्रॉम विद्या विकास स्कूल टील मर्काडो फाटल्यान दोनी सायडीन लेफ्ट आनी रायट रिटेनिंग वॉल बांदून मातशें हायट वयर काडली जाल्यार इट कॅन गिव अस सम प्रोबेबली ब्रिदींग स्पेस बिफोर नेक्स्ट monsoon. सो हे 3 मेन नल्ला लिडिंग टू रिवर्सल आनी फ्रॉम कोंबा एरिया टील मर्काडो हे दोनी सायडीन म्हाका स्वता रिटेनिंग वॉल काडून न्हूय मातशें हें करपाची गरज आहा. Speaker sir, next is about rainwater harvesting. I really thank, because I think, Speaker sir, in this house I am the only MLA who has got rainwater harvesting for all my schools in this budget. I've got approvals, I've got everything. आनी उरले त्यो मुगेल्यो religious institutions, आमगेली 100 देवळां आहा, 8 इगोज्यो आहा आनी एक मस्जिद आहा, हेंकाय रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करपाचें प्रपोजल घायल्लें आहा. द आयडिया इज, वन इज टू इनक्रीज द ग्राउंड वॉटर, बट ऑल्सो एक्नॉलेजिंग दॅट वॉटर इज प्रेशियस. जितले लोक आज इस्कलाक वयता, भुरगीं इस्कलाक वयता आनी लोक रिलिजियस इन्स्टिट्युशनां वयता, तांकां पळोवन कळपाक की रेन वॉटर हार्वेस्टिंग वॉटर इज प्रेशियस एंड हाऊ टू सेव वॉटर. आनी आमगे हे मॉडेल पळोवन जरी तर तेम आपल्यागे घराको रेन वॉटर हार्वेस्टिंग केलें, देन वी वील एबल टू अचीव अ लॉट ऑफ गुड थिंग्स. स्पीकर सर, स्पीकर सर, 2-3 गोष्टी आहा. इल्लिगल बोरवेल्स भरपूर आहा. हाऊ डू वी हॅव टू टॅप देम अँड फायंड आउट? आय थिंक दॅट इज वन थिंग वी नीड टू डू. स्पीकर सर, भरपूर प्रमोशन्स उरले आहा डिपार्टमेंटान, भरपूर नवो स्टाफची गरज आहा, हें करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, वी नीड टू मेक शुअर दॅट प्रमोशन्स हॅपन टायम टू टायम अँड न्यू स्टाफ इज ऑल्सो टेकन. ऑल्सो स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग, आमी इतली फास्ट अप्रुवल घेवपा सोदता, मिनिस्टर काम करता, सेम वे द पर्सन हू इज डुईंग द जॉब तागेली बिलां क्लियर जावपा जाय. स्पीकर सर, आमी प्री मनसून म्हणटा, गेले त्या वर्सा प्री मनसूना जॉब जाले, तेंगे बील अजून क्लियर जायना. सो आय थिंक वी हॅव टू कीप अ डेडलायन इवन फॉर आवर स्टाफ की कॉन्ट्रॅक्टरा गेली बील क्लियर करपाक, आनी जोरी तोरी कितें केलें ना जाल्यार प्री मनसून गेले त्या वर्सा बिलां ह्या वर्सा अजून हारी केलें नाय. सो आय थिंक दे हॅव टू बी क्लियर्ड. So some kind of a pressure has to be built up on everyone, कित्याक then it is give and take, न्हू, तेन्ना तो काम बरो करतलो आनी बरो करून दितलो आमकां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, दांगा फोड म्हणटाय ती आमगेली कार्मोना, इट इज बेसिकली कमिंग फ्रॉम तांबोरीम, जांगदार, इट इज द बॉर्डर बिटवीन कार्मोना एंड कावेलोसिम. ऑनरेबल मिनिस्टर वॉज देयर, एंड इट लीड्स टू द रिवर साल.
Speaker sir, hazo project oldu project to. It's a big project because both the sides are around 3 kilometers. But it is required retaining wall. We have already put up the proposals. The amount is quite substantially high. I think if we can get this done, 2 villages are benefited. The entire farming community, good more than 3 lakh zomina, agriculture, this side and that side. All those people are going to get benefited, Speaker sir. Speaker sir, last Kolwa Creek, Warka Creek. ह्यो 2 क्रिको आमी साफ दवरपाची गरज आहा. टुरिजमाक गेले जाल्यार म्हणटा टुरिजम म्हणटा आपल्यागे काम न्हू, पंचायतीक सांगितलें जाल्यार पंचायत म्हणटा तें आपल्यागे काम न्हू, आमकां पयशे नाय. So only person who can maintain the creek is WRD. Now there are 2 options, Speaker sir. Every time, every month, I go to the office and get an approval. 1 लाखाचे 50,000चे साफ करपाक, or we come up with the approval for 6 months after monsoon. की 6 म्हयन्यांक आमी मानाय घालून every day we will clean it up and we will open up, manually open up the creek which is going to the sea. कित्याक तो creek पयली मातशी फुटनाय आतां. फुटनाय म्हणटी तें उदक थिंगा स्टॅग्नंट उरता आनी कोलवा कितें जाता, इतली लोक हजारांनी कोलवा येता. वी हॅव नो कंट्रोल ओवर देम नॉट टू थ्रो एनीथींग. सो आमी एक नेट घालपाचें ऑप्शन घातलेलें, बट दॅट इज ऑल्सो नॉट वर्किंग वेल. सो सद्दां उडयत आसा. सो जे भाशेन बिचाचेर कितकोन मानाय आहा, जे भाशेन लेबर आहा काडपाक, आमच्यान जरी तर एक थोडो प्रोसेस घालून देन वी आर मेंटेनिंग आवर क्रीक on day-to-day basis after the monsoon period. This support we will need, Speaker sir. Saying this, I would like to go for dairy, demand number 71. There are just a few specific things, Speaker sir. The price of milk, rate on cow milk, the demand is for at least around 60-65 rupees. I don't know how far we can go up, but there is an increment that everyone is looking for. Currently, the incentives जो मेटा तेमकां तो एक 7-8 म्हयने देखून डिले जाता. दॅट इज वॉट दे हॅव बीन सेईंग. वो क्वॉर्टरली मेळचो, वो क्वॉर्टरली तांकां क्रेडीट जावचो. आनी आय वॉज टॉकिंग टू एवरी वन. आमकां जें बरयलो आहा तें आनी जें गाय जी गोंयची जी आमगे गाय आहाय तांकां जें फीड आहा तो दोनी मॅच जायना म्हणटरी ती गाय तितली दूद दिवपाक पावना. एंड द मेन क्रायटेरिया इज फॉडर. हाव टू अरेंज दॅट फॉडर जोरी तोरी आमकां जाता. Speaker sir, I would also like to say that if you all want to help from my side, I am ready to put up some support. Punjab son jori tori amge government akode interstate government ako कसलो help जायो. There is lot of fodder available in Punjab. I am ready to volunteer to get this kind of an arrangement organized, since we have to cordially work with each other, Speaker sir. The audit of the societies, dairy societies, is a must. No audit, no profit distribution, no bonuses, nothing is been done. Everything is equally important. Audit ही करूँ जाय, profit आto distribute ही करूँ जाय, bonus ही दिवपा जाय तेंगा. So I think these are the main things which is there. Most of our milk in the state, so आमकां जें स्टेटा दूध मेळटा तें भायलें दूध येता चड, आमगे दूध जावपा जाय. So if we can come up with a thought process की government takes over and runs the dairy in a sense. गव्हर्मेंटा गेल्यो गायो, गव्हर्मेंटा गेले यार्ड, गव्हर्मेंटा गेले प्रोडक्ट सगळे, गव्हर्मेंटा गेले ब्रँडींग. आतां लोकां गेले दूध घेताय. सो आम जोरी तोरी एक फार्म कॉमेस केले आमगेले आनी आम ते प्रोड्यूस केले. उमकी लिटर्स इज आवर टार्गेट. I think this is the way we could probably, get in the demand as well as we could control the prices. Saying this, I would end up with my demands for today. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Sankalp Amanagar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 74. Speaker sir, I would like to bring to the notice of Honorable Minister. Earlier I already discussed with the Minister regarding there is a natural spring, एक झर आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्माव गोवान एट लोअर जेटी आनी इतली ब्युटिफूल झर आसा ती पयलींची आतांची न्हू खूब पयलींसून ती झर आसा थंयसर. आयज तेजी कंडिशन जी आसा ती एकदम वायट कंडिशनान आसा. सो सारकें टोटली थंयसर मेंटेनन्स ना कांय ना. सो आमी मागला एक प्रपोजल दिल्लो आसा मिनिस्टर सराक, कित्याक तो ती जी स्प्रींग आसा ती रिजेन्युएशन ऑफ द स्प्रींग एंड ब्युटिफिकेशन अराउंड द स्प्रींग हेज बीन प्लेस्ड. सो एक प्रपोजल आसा. म्हाका खबर आसा कितें मंत्री हो बेगीनच्या बेगीन हो प्रपोजल घेवन हो
करून घेतलो. कित्याक लागून हेजी गरज कित्याक आसा, कित्याक सद्या मुर्मा गोवा एक टुरिजम स्पॉट जाल्लो आसा. कित्याक आमच्या बायणा बिचाचेर जे प्रमाणे आतां ट्युरिस्ट वाडपाक लागला, डॉमेस्टीक जावं इंटरनॅशनल, त्याच प्रमाणे आमचो क्रूज टर्मिनल असल्या कारणान थंयसर भरपूर ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा, डॉमेस्टीक इंटरनॅशनल. आनी एक ही स्प्रींग असलेलें एक ट्युरिस्टाक एट्रॅक्शन जातलें आनी हेजो फायदो म्हाका कॉन्स्टिट्युन्सीन आमच्या लोकांक जावंक शकता. सो ही एक सद्याक गरज आसा, ही बऱ्या भशेन एक बरी ब्युटिफुली करपाची गरज आसा आनी ऑलरेडी प्रपोजल दिल्लो आसा. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की मिनिस्टर बेगीनच्या बेगीन ही कन्सिडर करतलो. त्याच प्रमाणे देर इज वन मोर इम्पॉर्टंट इश्यू ऑफ फिशरमॅन, स्पेशली आमचे बायणा आनी देस्तेरो सायडीक जे फिशरमॅन आसा ते जे बद्दल, कित्याक थंयसर कितें जाता पावसा दिसांनी मॉन्सून टायमाचेर जे लोक ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां ते बोटी दवरपाक मेळना, कित्याक उदक इतलें वयर येता कित्याक तांकां बोटी दवरपाक लागून तांकां आमकां मुर्मा गोवासून भायर वयचें पडटा, जशें दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली कोर्तालीम वयचें पडटा, आमचे वेलसांव बीच, हॉलान बीच अशें ते सायडीक वयचें पडटा आनी थंय व्हरता. थंयसरूय तांकां ते लोक प्रॉब्लम करता. आयज थंयसर कितें जाल्लो आसा, आमचे थंयसर एक नाला आसा जो आमचो WRDच्या अंडर येता, एक नाला वीच टचीस द एरेबियन सी. आयज तो नालाची गरज आसा, कित्याक तो नाला जर आमी डिसिल्टींग केलो आनी थंयसर आनी ते अप टू द माउथ ऑफ द रिवर पर्यंत आमी व्हेलो, कित्याक तो नाला बरो व्हडलो आसा, इट्स व्हेरी बीग नाला आनी सारको डीप भितर आसा. सो थंयसर गेलो जाल्यार म्हाका तो डिसिजन त्योच बोटी जी आसा पळय ती डिंगी लोकांची ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची ती आमकां घेवन भितर दवरपाक मेळटलें आनी इट वील हॅव अ स्पेस टू स्टोर अरावंड पार्क करपाक लागून अरावंड 300-400 बोटी रावूंक शकता थंयसर. आमचो हेजो प्रपोजलूय दिल्लो आसा आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू द मिनिस्टर श्री भाऊ सुभाष शिरोडकर, कित्याक इमिजिएटली जेन्ना आमी ताका सांगलें जाल्यार वेन असेंब्ली वॉज गोईंग ऑन तेन्ना आमी सांगलें जाल्यार इमिजिएटली नेक्स्ट डे आमचे इंजिनियरांक धाडून तेंच्यांनी थंयसर इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां टायम लायनूय दिली की बेगीनच्या बेगीन हेजो एस्टिमेट काडून आपल्या कडेन दिवचो म्हणून. सो वी आर ऑल आर ग्रेटफूल आनी आमचे बायणाचे तशें देस्ताचे फिशरमॅन वील ऑल्सो व्हेरी ग्रेटफूल, कित्याक नेक्स्ट सिजना पर्यंत ते जालें जर काम तेंचें आनी तांकां पार्किंग करपाक थंयसर मेळ्ळी बोटींग जाल्यार तांकां एक व्हडलो तांकां समाधान मेळटलें आनी तेंचो एक व्हडलें जें सदां टेन्शन आसतालें पळय तें तेंचे तकले वरसून वयतलें. स्पिकर सर, तेच प्रपोजला बरोबर एक आमकां एक आमचे एक सड्याचेर एक देवूळ आसा काप्रेश्वर टेंपल. हे काप्रेश्वर टेंपलाच्या सायडीकूच एक नाला आसा जो आमचो पावसाच्या दिसांनी व्हांवता आनी तो नाला रस्त्यार पोंदसून येयला आनी तो नाला रस्त्याच्या ते सायडीक रावला आनी तो बाकीचो आसा तो पयलींची वाट आसा जे उदक सकयल पर्यंत फ्लो जाता. आनी हो थंयसर एक टेंपल आतां पयलींसून आसा. काप्रेश्वर म्हणल्यार ते आमचे पयलींसून एक थंयसरलो एक जागृत देवस्थान एक काप्रेश्वर आनी ते देवस्थानाच्या सायडीकसून ते व्हांवल्या आसल्या कारणान थंयसर ती एक धडाक कोसळपाची खूब चान्सीस जावपाक लागलेले आसा, स्लो वयपाक लागलेले आसा. सो तेजो प्रपोजल आमी घातलेलो आसा आनी म्हाका दिसता हो बेगीनच्या बेगीन कन्सिडर करून तो नाला जो आसा तो फुली कंप्लीट करून घेवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, स्पिकींग आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मा गोवान थोडी लँडस्लायड प्रोन एरिया आसा, खुबशी लँडस्लायड जाता आनी ती स्पेशली आमची बोगदा एरिया, देस्तेरो, जेटीर, रुमडावाडा आनी हर्बर एरिया ही एरिया आसा वीच इज नोन मनसुनाच्या टायमार एवरी इयर खंय ना जाल्यार खंयसर लँडस्लायड जाता. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसलेलो ऑनरेबल मिनिस्टराक, कित्याक मिनिस्टर सदांच एक्टीव आसा, हेल्पफूल आसा, थंयसर ते एरियेन एक आमकां इन्स्पेक्शन करून खंयसर ती डेंजर एरिया आसा, खंयसर आमचे लँडस्लायड जावपाचे चड चान्स आसा, थंयसर मातशें रिटेनिंग हॉलाची जर आमकां फेसिलिटी दिली जाल्यार म्हाका दिसता व्हडलो रिलीफ त्या लोकांक मेळटलो. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर कितें बेगीनच्या बेगीन हो प्रपोजलूय आमचो कन्सिडर करचो म्हणून. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन हेचें आमचें जे आयज सगळ्यांक तुमकां खबर आसा सँड इरोजन आमच्या बायणा बिचाचेरूय होच प्रॉब्लम जाला. रायज इन वॉटर लेवल एवरी इयर जे उदक वयर येता ताच्या लागून मॅसीव सँड इरोजन जावपाक लागलेलें आसा, स्पेशली आमच्या बायणा बिचाचेर, ड्यू टू वीच द ट्रेडिशनल फिशरमॅन आर ड्युअलर ऑफ द एरिया आर फेसींग थ्रेट ऑफ रिस्क ऑफ वॉटर रायझींग टू देयर हावजीस. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन कितें जी हे आसा ते आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर टू एडॉप्ट दी एनवायरमेंटल फ्रेंडली मेथड to prevent further sand erosion of our beaches with and also to safeguard the houses of our traditional fishermen. Speaker sir, last point घेताना speaking on demand number 71. Speaker sir, आमचे वास्कोकरांचे आनी आख्ख्या मुर्मा गोवा तालुकाचे एक व्हडले डिमांड आसा, आतांचे न्हू पयलींसून डिमांड आसा, दॅट इज अंडर रजिस्टर ऑफ कॉपरेटीव सोसायटी. कित्याक आमचे वास्कोन एक झोनल ऑफीस जावचें म्हणून आनी हो डिमांड सर 1998 आनी तेन्ना एक्वायर केलेले एक प्रिमायसीस फॉर ऑन रेंटल बेसीस आनी 5 म्हयन्याचे तांकां पेमेंटूय केलेलो एडवान्स पेमेंट,
बट ते खंय तरी उरले आनी आयज पर्यंत ते स्टार्ट जावना. परत 2015 परत होच प्रपोजल असेंब्लीन पास करून घेतलो वास्को आनी बिचोले. म्हाका दिसता बिचोले स्टार्ट जाले बट वास्को अजून पर्यंत जावना. सो हो एक आमच्या वास्कोकारांचो इतलो व्हडलो डिमांड आसा कित्याक तेंच्यांनी रेग्युलर ते कॉरस्पॉन्डन्स करीत आसा आमच्या रजिस्ट्रा कडेन बट अजून पर्यंत वास्कोकारांक हे डिप्रायव केलेलो आसा हे झोनल ऑफिसाचे. द रजिस्ट्रार कॉपरेटीव सोसायटी फ्रॉम मुर्मुगांव तालुका हॅज मेड वेरियस रिप्रेझेंटेशन ऑफ सेटिंग वास्को झोन बट टील the request of setting up Vasco zone is not fulfilled. It is a humble request to take up the matter of setting of Vasco zone office on priority basis. बेगिनच्या बेगीन जावचे ह्या मागता आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू आवर ऑनरेबल मिनिस्टर भाऊ सुभाष शिरोडकर कित्याक जे जे ताका प्रपोजल दिल्लेले आसा आमी इमिजिएटली मागीर न्हू ऑन द स्पॉट एक्शन जाता तशें सगळें तांणी इज अ व्हेरी फ्रेंडली मिनिस्टर कितें सगळ्यांकूच सपोर्ट करपाक लागला आनी वांगडा घेवन वयपाक लागला सर. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Premenshit. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, पहिले सुवातेर हांव आमचे जलस्रोत खात्याचे मंत्री त्यांच्या डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी त्यांचे मना काळजानसून आभार व्यक्त करता. मया सारक्या ह्या गांवांत ज्या जाग्यार आमचो शेताचो भाग जास्त आहा अशा भागांत WRD डिपार्टमेंटान जो आमकां न्याय दिल्लो आहा गेल्या 16 म्हयन्याच्या कालावधीन जी कामां केल्लीं आसा ताका लागून सगळे जे शेतकार आमचे भाव जे शेताक करिनासले ते सुद्दां शेताक करपाक लागून फुडें सरलेले आसा. प्रामुख्यान म्हाका सांगपाक बरें दिसता जी वॉटर क्लॉगिंग जाल्ली शेतां ज्या जाग्यार सगळे दलदल जाताली अशा जाग्याचेर हायड्रोफोबीक JCB मशिनां धाडून जे अधिकाऱ्यांनी आमकां आमच्या शेतकारांक जे मदत केल्ली आसा ताका लागून थावजंड्स ऑफ एकर्स ऑफ लँड हॅज बीन ब्रॉट अंडर कल्टिवेशन. अशें जाल्लें आसा की अशीं आनिकूय खुबशीं शेतां आसा आमच्या नार्व्या सारक्या गांवांत अशीं शेतां म्हणजे वॉटर क्लॉगिंग जाल्लें आहा थंय. तेजें कारण कितें की एखादें सागर तळी म्हणून जी आसा ह्या सागर तळयेचें उदक कंटिन्यू व्हांवत आसता आनी ते कंप्लीट फिल्ड आसता ते सामकें वॉटर क्लॉगिंगान भरलेलें उरता. म्हणून ही शेतां केन्ना सुकाना आनी न सुकल्या कारणान ती आमकां अंडर कल्टिवेशन हाडपाक मेळना. पूण हांव मागतां स्पीकर सर की ऑनरेबल मंत्री हेजेर लक्ष घालतले आनी ही जे वॉटर क्लॉगिंग जाल्लेली जी एरिया आसा ही कंप्लीट आमकां सुकी करून दिवपाक लागून म्हाका आमी एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायका कडेन उलयल्ले तेंच्यांनी इन्स्पेक्शनूय केल्लें आसा आनी तेंचें पूर्ण सहकार्य मेळोन आमकां ही एरिया जी आसा ती अंडर कल्टिवेशन हाडपाक खूब मदत जातली स्पीकर सर. आय एम व्हेरी मच थँकफूल. आयज ह्या वर्सा आमच्या WRD डिपार्टमेंटान खंयचोच एक आमच्या मतदारसंघात नालो असो डिसल्टींग केलेलो दवरूंक ना. म्हणजे सगळे जे नाले डिसल्टींग ज्या टायमार करपाक जाय आसले बिफोर रेन जशें सांगलेल्या त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केले म्हणून तेंचे मना काळजानसून आभार व्यक्त करता. तशेंच नवे जे स्टॉर्म वॉटर ड्रेन्स जितले आमी प्रपोजल दिल्ले ते पूर्ण केले म्हणून तेंचे आभार मानता. रिजिनेवेशन ऑफ न्यू लेक्स जी करपाची आसली आमचे गोंयगाणे तळें आमचे करून दिले. तशेंच मयम लेकाचे स्ट्रेंथनिंग ऑफ बांद हेजे टेंडरूय जाल्लें आसा. हेका लागून परत एकदां तेंचे आभार मानता. आमची वाळवंटी नदी जी साखळेसून व्हांवता हेजें एक मोठें एक दुख्ख आसा की ही जी न्हंय आहा ही डिसल्टींग खूब तेंप जाली जावंक ना आनी ही डिसल्टींग जावपाक जाय आनी भितर जे प्रदूशीत केल्ली आहा ही न्हंय आमच्याच लोकांनी केल्ली आहा प्रदूशीत अजुनूय प्रदूशण हें चालू आसा हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी ही जी न्हंय आहा हेजो जलस्रोत जो आसा तो सबंद मय मतदारसंघाक असो वरदान अशें आसलेली ही वाळवंटी न्हंय म्हणजे ज्या जाग्यारसून व्हांवता त्या जाग्यारसून फुडें थोडेशे बागायती शेती आसा. ही बागायती शेतकारांचें कितें जाता जेन्ना उदकाचो प्रवाह मोठो आसता त्या मोठ्या प्रवाहान सायडीकसून सॉयल इरोजन जावन खोल्लोन ती झाडां कोसळटा. म्हणून थोडे कडेन आमकां प्रोटेक्शन वॉल्स बांदपाची गरज आसा आनी ते प्रामुख्यान ज्या जाग्यार इरोजन चड जाता त्या जाग्यार बांदची अशें हांव मंत्र्यांक विनंती करता. स्पीकर सर आमच्या मय मतदारसंघान नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर खूब आसा. आमकां
तिराळेचेर उदकाचेर डिपेंड रावपाक जाय अशी गरज ना. एक सबस्टिट्यूट वॉटर सोर्स म्हणजे आमचे एक कारापूर सरवण असलेले कोळम तळे, आनी ह्या जर कोळम तळ्याचं जर वेवस्थीत रित्या आमी जर तेजो संवर्धन केलें, तेजें डिसिल्टिंग केलें जाल्यार व्हडल्यान व्हडलो एक सोर्स आमकां उदकाचो सांठो आसलेलो एक सोर्स मेळटलो. तशेंच त्याच तळ्या बरोबर आनीक खुबशे अशे नाले आसा जे जाग्यार नॅचरल स्प्रिंग व्हांवता, म्हणजे जे कंटिन्यूस उदक व्हांवत आसता, ते केन्ना स्टॉप जायना, खंयच्याच सिजनान ते स्टॉप जायना. पूण हें जर उदक आमी जर वापरलें जाल्यार हे रॉ वॉटर वापरून आमी जसो प्रपोजल केल्लो आसा 10 mld फिल्टर प्लांट, त्या प्लांटाक सुद्दां आमकां नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर ह्या स्प्रिंगा पासून मेळोंक शकता. स्पिकर सर, म्हाका सांगपाक दिसता तिराळी इरिगेशन प्रकल्प खूब तेंप जालो चालू आसा. आमच्या मये मतदारसंघांतसून सुरू जाता तो मयेसून तो बार्देसाक येवपाच्या. हो कॅनल खूब तेंप जालो काम जाल्लें आसा, पण आमी सगळे लोक ह्या उदकाच्या प्रतीक्षेन आहा. कित्याक हें जें उदक मेळटलें आनी आमकां खुबशी जी अनडेवलप जी अनइरिगेटेड जागा आसा ती आमकां इरिगेशनान उदक मेळ्ळें जाल्यार ते कल्टिवेट करूंक मेळटलें अशी आशा धरून आहा. स्पिकर सर, तेन्ना हांव ऑनरेबल मंत्र्यांक एक विनंती करपाक सोदतां की बेगींतल्या बेगीन हो आमकां एक उदकाचो जे प्रोवायड करपाचें जें आश्वासन एक दिवचें. स्पिकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 71 कॉपरेशन. स्पिकर सर, आमच्या गोंयांत जायत्यो कॉपरेटीव सोसायटीज आसा आनी ह्या कॉपरेटीव सोसायटींचेर कडक निर्बंध आमच्या रजिस्ट्रार दवरतात. पण भितून म्हाका सांगान दिसता स्पिकर सर की ज्यो आमच्यो मल्टीनॅशनल फायनान्शियल एज्युकेशन फायनान्स ज्यो संस्था येता भायल्यो मल्टीनॅशनल संस्था, त्यो खंय तरी आमच्या कॉपरेटीव सेक्टरांतल्या ह्या सोसायटींचे बिझनस डिस्टर्ब करता. म्हणून तेंचेर सुद्दां ज्यो मल्टीनॅशनल कंपनीज मल्टीनॅशनल फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट जे येता तेंचेर सुद्दां स्पिकर सर आमच्या गव्हर्मेंटान रजिस्टरान एक कडक निर्बंध लावचो, जेणे करून आमचे ज्यो सोसायटीज आसा त्या सोसायटीजांक बिझनेस करपाक एक मुवा मेळटली. स्पिकर सर, दुसरें म्हणजे आमचे डेअरी फार्मींग आमच्या गोंयांत इतलें पॉसिबल आसा आनी आयज लोकांच्या एक लोक आशेन पळयता ह्या डेअरी फार्मिंग बिझनेसा कडेन. तर हांव स्पिकर सर सांगपाक सोदतां, डेअरी फार्मिंगान आमच्या कॉपरेटीव मिनिस्टरान थोडोसो आनीक हेल्प करून आमच्या डेअरी फार्मर्स जे आसा तांकां हेल्प करचो, जेणे करून हो बिझनेस आनीक बरे तरेन म्हणजे आमकां जे रिक्वायरमेंट आसा दुधाचे, हे दुधाचे रिक्वायरमेंट आमी बरे तरेन फुलफील करूंक शकतले. स्पिकर सर, कॉपरेटीव सेक्टरान जेन्ना सोसायटीज लोन दिता, हांव एक मंत्र्यांच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां, जेन्ना लोनींग सोसायटी आमची त्या लोनीची इन्शुरन्स करता आनी इन्शुरन्स केल्या नंतर समजा दुर्दैवान तो लोनी मरता आनी मेल्या नंतर तो जो एमावंट आसा इन्शुरन्साचो तो त्या नॉमिनीच्या नांवार वता. त्या नॉमिनीच्या नांवार गेल्या नंतर सोसायटीक एक रायट मेळना की ते पयशे ते पूर्ण लोनाचे रिकवर करपाक. तेन्ना ही ती गायडलायन्स आहा, ही गायडलायन चेंज करची आनी जे लोनीचो जो इन्शुरन्स आहा तो एमावंट जो आसा तो नॉमिनीच्या नांवार न वयता त्या बँकेचे लोन जितलो एमावंट आहा तो कंप्लीट जायसर तेच्या रिकवर जावचो अशें म्हाका नमूद करून दिसता. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, आयचे डिमांड, the demand number 71 ha, cooperation. It's a very important demand as far as entire nation is concerned. And this particular demand, this particular department, this particular ministry is being held by our Union Home Minister Amit Bhai Shah. Why he has held his ministry? There are various reasons, because this is connected to the grassroots level.
हे सर्वसामान्य जो मनीस आहा, जो आपल्या पांयाचेर उबो रावंक सोदता, जो कोऑपरेटिव्ह सॅक्टरान कितें तरी करूंक सोदता, डेअरी फार्म आसूं, तो शुगर केन फार्मर आसूं, और आनी कसलो फार्मर आसूं, वेदर ही इज अ टोमॅटो ग्रोवर और तो कसलेंय इरिगेशन करूं. फाटल्या दिसांनी आमी फेसबुकाचेर न्यूजपेपराचेर पळयलें की टोमॅटोज विकून कोणे तरी कितले 2 दिसांक कितले 1.5 कोटी कितें कितें सेल केलो म्हणून, आनी तेजे अकावंटान ऑफिशियल पयशे येयले म्हणून. आमच्या गोंयान आमी कित्याक करूंक शकना स्पीकर सर? कोऑपरेशन म्हाका दिसता सरकारा कडसून मेळना काय कोणा कडसून मेळना. आनी हे जे डिपार्टमेंट आहा, हे म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो सुभाष भाई आहा, तेणें एज अ चॅलेंज घेतलेलें आहा की आय वील ब्रिंग रिफॉर्म्स, आय वील डू द रिक्वायर्ड चेंजीस इन दीस पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट. कित्याक गोंयान आमी पळयता की हे काबार जायत आहा, हो सॅक्टरूच काबार जाता. आमी पळयला शुगर केन फार्मर, थिंगासर ती फॅक्टरी जी आमची आहली ती बंद जाता. डेअरी फार्मींग इज ऑन द वर्ज ऑफ कॉलॅप्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. जे आमकां दूद गोंयान लागता आमच्या कन्जम्पशनाक, जे आमचे हितूंतले इंडियेचे ट्युरिस्ट येता, फॉरेन ट्युरिस्ट येता, आनी वेगवेगळे आमी दुदाचे प्रोडक्ट्स करता गोंयान, whether they are that is used for lassi or any other products which is made in the hotel industry. हे सगळे दूध आमी भायरसून हाडटा. एंटायर प्रोडक्शन ऑफ द मिल्क इज ब्रॉट फ्रॉम आउटसायड. आनी ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो आहा, तो व्हेरी इंटेलिजंट आहा. He's got vast experience in this August House, and I'm very sure that he will take up meeting of dairy farmers, जे आमचे दूधकार आहा, आनी जे तेंचे मेन जे स्टॉकिस्ट आहा आमच्या गोंयान, हाव you can bring reforms, how you can encourage the young youth, boys as well as girls in the state of Goa to produce milk. म्हणजे डेअरी फार्म कशें सेटअप करप, खंयसून आमचे गायो गोंयान हाडप, ते कोऑपरेटिव्ह सॅक्टरान कशें तांकां फिट करप, आनी डेअरी आमचो जो हे आहा मिल्क प्रोडक्शन आहा तें गोंयान कशें इन्क्रीज करप, हेचेर बरी मोठी चॅलेंज आहा. आनी म्हाका गॅरंटी आहा की आय हॅव अ फूल फेथ ऑन आवर मिनिस्टर that he will definitely put this in place. And this is one place where we are lagging behind. Goa being a tourist place, इतलो व्हडलो डिमांड आहा, पूण आमचे कडेन द रिक्वायर्ड मिल्क प्रोडक्शन जे आहा ते ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका दिसता आयज सांगतलो. आनी कितें डिफिकल्टी आहा आमकां आयज, आमचे यूथ कित्याक ह्या बिझनसान भितर सरोंक सोदिना. इवन अ ग्रॅज्युएट and a post-graduate should enter into this farm, into this business of dairy farming. There are so many things you can do. Eggs is one sector, cooperative sector, and म्हाका दिसता eggs and all these things, including all the types of vegetables, because it is related. Both water resources department and cooperative sector are both related to each other. हितूनसून डायरेक्ट म्हाका दिसता वॉटर रिसोर्सिसांसून जे सपोर्ट दिवंक शकता फॉर इरिगेशन पर्पज, एंटायर फार्मींग आमचो गोंयचो यूथ जो आहा, जेंची शेतां आहा ती आयज पडींग आहा, कोणूच लायना. आनी ते म्हाका दिसता ह्या हितूनसून फुडें व्हरूंक शकता. स्पीकर सर, स्पिकींग ऑन कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज, ह्या ऑगस्ट हावजान म्हाका दिसता कितलेच आमदारांनी लास्ट टर्माक कितलेशेच आवाज केल्लो की पयशे आमचे खंय तरी डिपॉझिट केल्ले ते कोऑपरेटिव्ह सोसायटीत ना जाल्यो म्हणून, बँकक्रप्ट जाले, ते चेअरमॅनान पयशे हाडले, डायरेक्टरान पयशे हाडले, कोणे पयशे हाडले. म्हाजो रेजिनाल्ड बाब सदांच उलयतालो FIR जाली मागीर फुडें कांयच ना. म्हाका दिसता द रिक्वायर्ड तीत जे आमी बायट कोत्ता, आमचे कडेन तीत आसा, ते तीत दिवपाची गरज आसा सरकारान, कोऑपरेटिव्ह रेजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज. आनी एक्टान एमेंडमेंट जर तर हाडपाक जाय जाल्यार हाडा न्हू, ब्रिंग द रिक्वायर्ड एमेंडमेंट इन द एक्ट.
ते मल्टीनॅशनल सोसायटीज जे दुसरे स्टेटीचे गोंया येवन आपले बिझनस एस्टॅब्लिश कोत्ता हिंगा. वॉट इज युअर कंट्रोल ऑन देम? आतां धर तूं एक भायली आउट ऑफ हिंगा राजस्थान आसूं, बिहार आसूं, UP आसूं, थिंगा सरली मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी येयली हिंगा. वॉट इज युअर कंट्रोल की आमचो गोंयकार जो पयशे जोडटा ते हितून इन्वेस्ट केले और तितून त्या अकाउंटान घातले पयशे जाल्यार वॉट इज द गॅरंटी दॅट दे वील नॉट क्लोज द शॉप अँड गो बॅक टू UP or go back to Bihar or go back to other state, whichever state they are come from? Who is responsible for this? Whether they come under RBI, whether they come under Cooperative Societies Act, how the police is going to act? There are so many companies which were established in the state of Goa. नाच जाल्यो. मल्टीनॅशनल म्हणून नांवांच आयकली आमी. अशें न्यूजपेपरार येता, अशें फेसबुकार येता, अशें सगळे पोस्ट सगळे कडेन येता, पूण एक्शन काय जायना. आमच्या गोंयकाराचे पयशे लुटून चल्ले. म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेचेरूय आमकां सांगपाची गरज आसा सगळ्या मेंबरांक आयज की बाबा वॉट इज द रोल ऑफ हीज डिपार्टमेंट इन दीस. वेदर एनीबडी कॅन कम इन द स्टेट ऑफ गोवा हू इज रेजिस्टर्ड इन दिल्ली, वेदर ही कॅन कम इन द स्टेट ऑफ गोवा अँड ओपन हीज शॉप and accept deposits, accept fixed deposits, accept recurring deposits. Pigmy accept करूंक शकता काय? आणि after 1 year, 2 year, 3 year, shut the shop and go away. Speaker sir, हेचेरूय म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, जे दुसरो डिमांड आहा वॉटर रिसोर्सीस, हेचेर म्हाका दिसता खुबशे जाण आयज उलयतले. देर आर वेरियस इश्यूज, बट द डिपार्टमेंट इज हेडीड बाय द रायट मिनिस्टर एंड द रायट चीफ इंजिनियर. बदामी जे इतली वर्सां ह्या डिपार्टमेंटान काम केलां, बरें काम केलां आनी बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोंयांत तेणें दिला. आनी त्या खातीर सरकारान तेका इवन एक्सटेंशन दिलां. बरी गजाली. वेरी फ्यू ऑफिसर्स are given extensions on their merits. He is one of them. He's done a wonderful job. Everybody has praised की आमचे नल्ला क्लीन जाले, हे जाले, ते जाले, सगळे केला. मदयाचेर जी आमी रिवर मदयाचेर डिबेट ह्या हावजान खूब फाटी केली आनी आयचो डिमांड जो आहा वॉटर रिसोर्सीस इज कनेक्टेड टू दीस. स्पीकर सर, आनी मदयाचेर म्हाका दिसता when our chief minister was the speaker, he took all of us, all the MLAs, he requested them to come and let us see the construction work, what is happening illegally at Madai, at that particular place in Karnataka, that is Kankumbi. थिंगासर आमकां येले. हांवूय गेल्लो तेज्या वांगडा. स्पीकर तेन्नाचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तेन्नाचो स्पीकर, हांव तो आनी 5 आमदार आमच्या वांगडा येयले. आनी आमी पळयलें हाव दे हॅव डायवर्टेड द वॉटर. सगळें अंडरग्रावंड केल्लें आहा, तेजे वयल्यान माती घातली, सारके बॉक्स चॅनल करून वॉटर डायवर्ट केल्लें आहा. स्पीकर सर, लॉट हॅज बीन डिबेटेड इन दीस ऑगस्ट हाऊस. खूब भाशेची भाशणां जाली. 40 आमदार उलयले, इन्क्लुडींग द चीफ मिनिस्टर. कितकेच फावटी आतां 10 वर्सां जालीं ही भाशणां चालू आहा, पूण एवरी टायम 5 वर्सांनी एकदां वा 2दां खंयची तरी आमी लेटरां काडून दिता तेंकां कर्नाटकाक, हय उदक व्हर तूं, पिवपाक व्हर, इरिगेशनाक व्हर आनी कित्याक व्हर, आनी मागीर परतून आमी हिंगा डिबेट करता. म्हाका दिसता हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. सबज्युडायज म्हणटा केस. सबज्युडायज कांय ना स्पीकर सर. उदक आमचें त्या स्टेटीनसून येता, बट वॉटर कम्स टू गोवा. यू कॅनॉट डायवर्ट द वॉटर फ्रॉम द नल्ला. इट्स अ रिवर, इट्स अ बेझन where the water flows into the entire Madai wildlife sanctuary and then into final water comes into our main Mandovi river. Speaker sir, मोदेकात म्हाका दिसता बंदारा घालपाची गरज आहा. सगळे उदक मांदोवीन वचपाक जायना. Where water is required for drinking purpose for the people of Goa, for the irrigation purpose for the people of Goa, this is the water which we have to use. आणि म्हाका दिसता कोस्टल बेल्ट ऑफ गोवा इज स्टील क्रायंग फॉर वॉटर. आनी आमी आतां जी पायपलायन हाडल्या
अंजुना वागातोर शापोरा आनी आसागांव जी पायपलायन येयल्या तिलारीची आनी आमची आनीक पायपलायन येयल्या फॉर कलंगूट विलेज ही अजुनूय ऑपरेशनल जावंक ना पायपलायन हाडून दवरल्या टाकयो बांदपाचें काम चालू आहा वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हॅज डन अ वंडरफूल जॉब दे आर बिल्डिंग द टँक PWD will put the water filtration plant but the coastal belt is crying for water both irrigation as well as drinking हिंगा कोस्टल बेल्टाचे आमदार कितकेच जाणा तेणी सांगचे हांव उलयता तें रॉंग म्हणून आनी स्पीकर सर 10-15 वर्सां पयलीं इरिगेशनान हे घातलेले सगळे चॅनल्स टू गीव व्हडले फ्रंट पेज सगळे न्यूजपेपरांनी छापून हाडलेले दॅट गव्हर्मेंट इज गोईंग टू प्रोवायड विदीन 6 months वॉटर फॉर इरिगेशन म्हणून ते सगळे चॅनल घातले ते मोडून पडले आयज मिनिस्टरान घालूंक ना ते पूण त्या टायमाचे विजन सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो पयसो की हे सगळे चॅनल्स वील बी यूज टू ब्रिंग वॉटर टू युअर पॅडी फील्ड एंड यू कॅन ग्रो द रिक्वायर्ड वेजिटेबल्स इरिगेशन करपा खातीर पूण आयज पासून ते उदक येवंक ना खंयसरूच येवंक ना हांव आख्खे बार्देजाचे उलयतां आमी पळयता ते गिरी ते चॅनल्स अजुनूय आहा सगळ्याक चॅनल आहा ते हायवेच्या सायडीक दिसता गिरी दिसता बास्तोरा दिसता तेजे सायडीक दिसता सांगोळडा दिसता बट हाफ ब्रोकन कित्याक 15 वर्सां पयलीं केल्ले स्पीकर सर हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आयज क्लॅरिटी आमकां दिवपाची गरज आहा मदय रिवराचेर की वी आर बींग थ्रेटन्ड एवरी नाव एंड देन स्पीकर सर 15 वर्सां जालीं वी आर गेटिंग थ्रेट्स दॅट इट इज आवर रिवर कर्नाटका म्हणटा आमची रिवर वी आर गोइंग टू टेक वी आर गोइंग टू यूज इट नॉट ओन्ली फॉर ड्रिंकींग फॉर एवरीथींग फॉर इरिगेशन एंड अदर पर्पज फॉर इवन फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज ते डायरेक्ट दादागिरी दाखयता आनी आतां तांकां DPR दिला ती DPR कॅन्सील जातली हो ना द DPR which is given to Karnataka government whether it will be cancelled or no ते आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगपाची गरज आहा कोर्टान केस चालू आहा बट म्हाका दिसता वी नीड टू यूज आवर गूड ऑफिस एट Delhi with our own government and see that all these things are fallen in place. Drinking water cannot be taken by a channel, by building a channel. आख्खे चॅनल बांदून येला चीफ इंजिनियर बदामीन पळयला तें हांव कितें उलयता तें सो दे कॅन ओन्ली पूट पाम्प्स म्हणजे पायप घालून पंप कर आनी व्हर तुका जाय तितलें उदक पिवपाक उदक जर तर तुमकां दिला पायप घालून व्हरा यू आर डायवर्टेड द वॉटर स्पीकर सर दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग हेचेरूच म्हाका दिसता आयज आख्खे सभागृहाचो ह्या कित्याक आमची कामां मॅक्सिमम कामां ऑनरेबल मिनिस्टर करतात तो केन्नाच ना म्हणना आमी जे नोट्स दिता तेका हो नल्ला बांदूंक जाय तो नल्ला बांदूंक जाय एकदम बरी गजाल तो आपलो फंड चीफ मिनिस्टरा कडेन बसता आनी फंड हाडटा आनी दिता पूण द बॅटल टुडे इज रिवर मदय आमी मदय म्हणटा ते आनी कितें ती दुसऱ्या भाशेची नांवां आहा ते वाटेनसून येता पळय तेन्ना कर्नाटकासून बट वेदर दीस इश्यू वील बी रिजॉल्वड वन्स एंड फॉर ऑल एंड बाय वेन इट वील बी रिजॉल्वड थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Kedar Naik. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motions placed in the House. Speaker sir, demand number 74, water resources. Construction of NTC erosion protection wall at Coco Beach. Speaker sir, this was assured in the House during the last monsoon session. 70% of this Coco Beach is already washed away. This wall is constructed before the monsoon. That is what was promised to me by Honorable Minister. But Speaker sir, till date the work has not commenced. Speaker sir, was a beach asa was 70% already washed out zallo asa. आणि जर हांगा बेगीतले बेगीन फ्लड रिटेनिंग वॉल कंप्लीट जायना कमेन्समेंट ऑफ वर्क जायना जाल्यार उरलेलो 30% आहा तोय वयतलो. आमचे स्पीकर सर भरपूर भाव जे आसा दे डिपेंड ऑन दीस बीच तेंचे वॉटर स्पोर्ट्स जावं तेंची शॅक्स पयलीं आसतालीं ह्या बिचार घालून ते आपल्या फॅमिलीचे पोटपाणयाचे सगळे हे चलयताले. स्पीकर सर पूण एवरी इयर तो आतां वॉश आवट जायत आसा. तो ऑलरेडी टेंडर जाला पूण म्हाका खबर ना कित्याक लागून ऑनरेबल मिनिस्टर स्टार्ट जावंक ना पळय तो. हो जर डिले जायत रावलो आनी मागीर जर बांदून जालो जाल्यार हेजो आमकां कांयच फायदो जावचो ना.
कित्याक तर every year, even this monsoon, most of the sand is washed away. So I request Honorable Minister to please speed up the procedures and commence his work as early as possible. Speaker sir, coming to Pilerna raw water treatment plant. Speaker sir, एक raw water treatment plant आमच्या पिलेन गांवांत येता आनी आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 गांव जे आसा रेस मागूस नेरूल आनी पिलेन ह्या तिनूय गांवांनी आमकां भरपूर वॉटर इश्यूज आसा एवरी ऑल्टरनेट डे सिन्स लिबरेशन आमकां ह्या तिनूय गांवांनी एवरी ऑल्टरनेट डे उदक येता PWDचें आनी जर एक दीस उदक येना जाल्यार एक 4-5 दीस त्या लोकांक पिवपाक सुद्दां उदक आसना इतले त्या लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर हो जर रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जर चालू जालो आनी हांगा फिल्टरेशन उदक जावन एडिबल वॉटर जर सप्लाय दिवंक लागलें जाल्यार म्हाका दिसता 3 गांवांतले मेजर इश्यूज जे आसा सॉर्ट आवट जातले स्पीकर सर हो एक आमचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा इट इज लायक अ ब्लेसिंग टू आवर विलेज आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की जाता तितले बेगीन हो आमकां हेजें काम कंप्लीट करून आमकां ऑपरेशनल करून दिवचो सावलेम लेक ही आमच्या पिलेन गांवांत आसा एक व्हडली लेक आनी ह्या व्हडल्या तळयेन स्पीकर सर वॉटर विड्स ही आख्खी तळी ते उदकान वॉटर विड्सान भरलेली आसा स्पीकर सर हांगा एवरी इयर मायग्रेटरी बर्ड्स आसता ते दुसऱ्या हितूंतल्यान आमच्या गांवांत येता आनी भरपूर लोक येता हे बर्ड्स पळोवपाक पूण आतां तें उदक कांयच दिसना टोटल तें तळें आसा तें सामकें त्या झाडांनी भरून पडलेलें आसा So, Speaker Sir, it is important that the restoration work of this lake should be taken up. WRD department team should visit this lake and do the inspection so that some solution can be worked out. Speaker Sir, Rees Magus village is a coastal village. It is along the river मांदवी आमी पणजेच्यान पलतड पळयता तेन्ना बेतीन हो सुंदरसो एक रेस मागूस गांवांत गांव येता आनी ह्या कंप्लीट हो कोस्टल गांव असल्या कारणान हांगा सगळ्या ह्या गांवाक एक सायडीन उदक लागता स्पीकर सर ओवर द इयर्स देर इज अ लॉट ऑफ सॉयल इरोजन ड्युरींग मनसून उदकाक करंट सुबेज आसल्या कारणान वॉटर लेवल वाडल्या कारणान ह्या मेजर जे धडां आसा आमी कोंकणीन म्हणटा ही धडां मोडून थंयच्यान रेंव जी आसा सॉयल इरोजन जायत वता देर इज अ नीड फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ फ्लड रिटेनिंग वॉल्स अलॉंग दीस बँक मोस्ट ऑफ द वॉल्स आर कंस्ट्रक्टेड हेच्या पयलीं स्पीकर सर भरपूरशें काम जाल्लें आसा पूण मेन मच्छी जी पेंडींग कामां आसा थोडे ब्रोकन पार्ट्स उरल्या ते बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करपाची गरज आसा हांव WRD डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की ज्यो पेंडींग तेंचे कडेन फायल्स आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी स्पीड अप करचें आनी हें काम घेवचें स्पीकर सर फ्लडिंग ऑफ ग्रीन पार्क दिस इशू इज ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द हाऊस सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू टेक अप दीस वर्क एटलीस्ट बिफोर स्टार्टींग ऑफ नेक्स्ट मॉन्सून सीजन सो फुडल्या पावसान तरी थंयचे फ्लडिंग इश्यूज जे आसा ग्रीन पार्का कडले हे एटलीस्ट फुडल्या मनसुना पयलीं घेवचें म्हणून स्पीकर सर देर इज अ पुर्चुगीज एरा नाला एट बेतीम विलेज हो मेजर तें दोंगराचें जें उदक आसा हो एकूच थंयच्यान दोंगराचें उदक ह्या व्हाळांतल्यान ह्या नालांतल्यान येवन रिवर बांदवीन वता स्पीकर सर दीस फायल इज पेंडींग वीथ WRD फॉर मोर दॅन 10 years म्हाका दिसता स्पीकर सर हेजो एस्टिमेट सुबेज जाल्ल्या कारणान हो खूब टायम जालो थंय पेंडींग आसा स्पीकर सर दीस कंस्ट्रक्शन ऑफ दीस नाला इज इम्पॉर्टंट बिकॉज इन मान्सून इफ द वॉल्स कोलॅप्स आनी हो जर बंद जालो जाल्यार टोटल विलेज वील बी फ्लडेड आख्खे गांवान उदक भरतलें आमच्या स्पीकर सर हें नाला जर एस्टिमेट व्हडलो जाला हांव एट बेतीम कंस्ट्रक्शन ऑफ नाला एट बेतीम हेजो जर ऑनरेबल मिनिस्टर जर एस्टिमेट येता व्हडलो जाला जाल्यार हें इन फेजीस घेवन म्हणजे एक 2-3 तेजे तुकडे करून एक 2-3 फेजींनी हें जर कंप्लीट केलें कित्याक हें सामकें गरजेची गजाल आसा आनी थंयचे स्थायीक लोक जे आसा हे परतून एवरी इयर आमकां रिक्वेस्ट करीत आसता आनी आमी ती रिक्वेस्ट फुडें धाडीत आसता
I request Honorable Minister to look upon this आणि जाता इतल्या बेगीन आमकां काम करून दिवचें म्हणून. Speaker, so coming to water harvesting plants should be taken up in every panchayat. Every panchayat should take it up as a pilot project. This will bring awareness and importance to the local people. तांकां कळटलें की हेजे importance कितें आसा तें. We have to save precious water because it is said that the third world war will be fought. The reason will be water. So आमकां हेजो importance कितें आसा तो आमचो planet जो आसा आमकां उदकाचो importance कितें आसा तो आमकां कळपाक जाय, सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. हे जर आमी आमचे हार्वेस्टिंग प्लांट एवरी पंचायतीन घेतले आनी हेजे importance जर स्कुलांच्यानूच शिकोवंक लागले जाल्यार भुरग्यांकूय उदकाचो म्हत्व कळपाक लागतलो. Overall, Speaker Sir, Honorable WRD Minister is doing a fantastic job. He is always available to all the MLAs. If there are any issues in the constituency, I thank him for helping me undertake various work in my constituency. Thank you. Honorable Member Anton Vasu. Because डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक अपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, पयले सुवातेर आमच्या WRD मिनिस्टर सराक हांव काल जातान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक 25 वर्सां सुमार जालीं आमचे जे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युन्सीन डिसेंडिंग म्हणटा केन्ना जावंकच ना. पयलेच फावट हांगासर आमचे कोर्तालीं इतल्या वर्सांनी डिसेंडिंग जालां आनी आमचे जे विलेजीस जे 5 पंचायतो आसा ते सगळे आमचे सरपंच पंच भरपूर हॅप्पी आसा. ताका लागून सराक काल जातान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी 60 वर्सां फाटीं आसा काय म्हणून, कित्याक जेन्ना बाकीचे तालुक्यान जेन्ना WRD ऑफिसां आसात पूण आमच्या मुरगांव तालुक्यान जे WRD ऑफिस अजून पासून येवंक ना. हांव मागता आमच्या सरा लागीं जाता ते पैकी आमचे WRD जावं 2 ऑफिसां आमकां दिवची. मायनर इरिगेशन वॉटर ऑफिस तशेंच ग्रावंड वॉटर ऑफिस आमकां मुरगांव तालुक्यान जातले बेगीन दिवचें म्हणून मागता. तशीच स्पीकर सर, आमचे कोर्तालीं कॉमदार टेनंट एसोसिएशन आसा आनी ताचो हांव एक चेअरमॅन आसा. आनीक आमचें जें पोंय आसा ही पोंय आनी एक धाकटें पोंड आसा. हे पोंयक जेन्ना कोंकण रेल्वे गेली तेन्ना जी माती आमच्या पोंयत गेली आनी पोंयत भरपूर जी माती भरलेली आसा. हांव मागता आमच्या सरा लागीं जाता तितले बेगीन जी माती आसा ती डिसिल्डिंग करून काडपाक आनी तशेंच सायडीन चारूय सायडीन आमकां टॉय वॉल नाजाल्यार आमकां रिटर्निंग वॉल घालून दिवचें म्हणून, कित्याक आमची जी शेतकारां 245 आमची शेतकारां आसात आनी आमकां हांगासर भरपूर आमकां प्रॉब्लम जाता आनी हांव सतवता सर आमकां ती घालून दितलो म्हणून. तशीच आमची केलोसिंग गांवांत जे विलेज बायलो बांद म्हणून आसा थंयसर म्हाका 20 वर्सां पयलीं म्हाका दिसता तो स्विच गेट रिपेर केल्ली ती आतां बरीशी परिस्थिती जी बरी ना. तरी आसतना हांव मागता आमचे ते बांद आसा तेवूय आमकां रिपेर करून दिवचें म्हणून मागता. स्पीकर सर, WRD जे ऑफिस 30 MLD जे रो वॉटर जे आसा ते आमकां कोर्तालीं येता आनीक म्हाका दिसता 10 MLD वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटाक वयता. तशेंच PWD 10 MLD वयता आनीक जुवारी कंपनी आसा ताका 10 MLD वयता. जेन्ना हांव PWD जेन्ना सेक्शनाक गेल्लो तेन्ना पंप हावजा लागीं तेन्ना हांवें रजिस्टर्ड बुकार पयले तेन्ना पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता 4 MLD ते 5 MLD मेळटा पूण बाकीचे जे MLD मेळपाक जाय ते आमकां मेळना. ताचेर मातशें सरान लक्ष घेवचें हांव मागतां. तशेंच लास्ट डिमांड आमचे कॉपरेटीव जी तिवूय एक जे आमच्या मुरगांव तालुक्याक जे आमचे रजिस्टर जे ऑफिस दिवचें हेवूय म्हजी मागणी आसा आनी हांव समजतां सर आमकां हें दितलें म्हणून. थँक्यू. Honorable Member Praveen Allekar. Speaker Sir, I raise the demand and oppose the cut motion. Speaker Sir,
हांव सगळ्यान पयलीं आमच्या WRD मिनिस्टराक थँक्स म्हणूंक सोदता जे आयज तेंच्यांनी आमच्या बंदाराचें काम साल आनी इब्रामपूर हो प्रोजेक्ट कॉस्ट अरावंड 230 crores आयज बऱ्यान बरो हो प्रोजेक्ट आमच्या सगळ्याकूच हो फायदो जातलो कित्याक आमच्या पेडण्याकूय फायदो जातलो तशेंच आमच्या बार्देश तालुक्याकूय खूब फायदो जातलो ह्या रॉ वॉटराचो तशेंच कळना रिवरान हे सफिशंट उदक आसतलें कित्याक एवरी एप्रील मे म्हयन्यांक सदांच कळना रिवराचें उदक तेजें कमी जातालें हेच्या फुडें आमकां म्हाका दिसता जितले प्रोजेक्ट पासून आमच्या पेडण्यान जातले ते आमकां केन्नाच प्रॉब्लम जावचो ना कित्याक रॉ वॉटर आमकां ऑलरेडी हे आमकां खूब फायद्याक पडटलें तशेंच आयज पंप हावस आमच्या बैलपार हो ऑलरेडी प्रोजेक्ट हो कंप्लीट जाल्लो आसा फकत तेजें इनॉग्रेशन करपाचें आहा आनी त्या प्रोजेक्टाक लागून हे आमच्या रॉ वॉटर सफिशंट आमकां आसतलें तशेंच हांव WRD मिनिस्टराक आनी एकदां थँक्स म्हणूंक सोदता कित्याक जे आमच्या मोपा जे वयर उदक येतालें आनी मागीर एवरी टायम आमच्या अमेरे परसकोडे ह्या गांवांत सदांच हे बुडटालो आख्खो गांव तेका लागून आमी खूब फावटी ट्राय केली तेंकां वचोन ते सफिशंट उदक तेंच्यांनी सोडचें कित्याक तेंची आवटलेट आहा 4-5 तेतूनसून ते सोडले ते एकूच हेतूनसून सोडटाले आनी मागीर ते आख्खे गांवूच बुडटालो तेका लागून तो एक नला प्रोजेक्ट तो ऑलरेडी आतां 9 कोटीचो तोय बी पास करून घेतलेलो आहा ते कामाचें आतां काम जाता इतले बेगीन कामूय स्टार्ट जातलें तेका लागून हांव थँक्स म्हणटा कित्याक WRD मिनिस्टर खूब बरें काम करता जेन्ना आमी ताका कितें सांगलें जाल्यार तो आपूण स्वता येवन विजीट करता आनी तो आमकां खूब हेल्पफूल आहा सद्या आनी असोच तेणी आमकां हेल्प करचो तशेंच हांव आनी एक सांगूंक सोदता कितें जो पळय नाला आतां तेंच्यांनी आमकां हांगा दिल्लो आहा परसवाड्या आमेरा तसोच आनी एक नाला तेंच्यांनी आमकां वारखंड दिवचो कित्याक वारखंडय गांवांत तें उदक येता जे एअरपोर्टचें उदक आसा पळय ते आमच्या वारखंडय गांवांत येता कित्याक ते गांव मागीर फुडें बुडोंक शकता तेका लागून म्हाजो WRD मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट आहा तेणी तेजो सर्वे करचो ह्यासर आनी आमकां जाता इतले बेगीन तोय बी नाला आमकां जाता तितलो बेगीन पास करून दिवपाचो तशेंच हांव सांगूंक सोदता कितें बैलपार आतां पंप हावस ऑलरेडी आतां बांदलेलो आसा आनी कितलींशींच वर्सां जे ह्यासर फ्लडींग जाता आनी ते लोकांच्या घरांनी उदक वयता आनी तशींच झाडां पेडां हांगासर खुबशीं अशीं आमची बनाना ट्रीज आहा पळय तशेंच खुबशीं अशी डॅमेज जातात तेका लागून म्हाजो एक तुका सगळ्यांक व्हडलो रिक्वेस्ट आहा कित्याक 900 मिटर ह्यासर दोनूय सायडीनी म्हाका दिसता जाता इतलो बेगीन हो प्रोटेक्शन वॉल घेवपाची खूब गरज आसा सर ऑनरेबल मेंबर कितलो वेळ जालो जस्ट 5 minutes The house is extended by 5 minutes. तसोच आयज साल आतां बंदाराचें काम घेतलेलें आसा तशेंच आमच्या इब्रामपूर गांवांनूय खूब वर्सां जालीं आतां म्हाका दिसता लास्ट इयरासूनच हांगासर उदक येवपाचें कमी जालां कित्याक आतां जो प्रोजेक्ट हांगासर घेतलेलो आहा आमच्या सालान आनी इब्रामपूर जाल्यार इब्रामपूर गांव हो आख्खोय बुडटालो थिंगासर पण आतां 2 वर्सां जालीं तो बुडाना पूण म्हाका दिसता ते एकदांच ते प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवपाचे कित्याक थिंगासर प्रोटेक्शन वॉल खूब गरजेची आसा
कित्याक जेन्ना आतां उदक थंयसर तो बंधारो बांदलो काय उदक थंयसर वाडले जाल्यार तोय गांव परत बुडोंक शकता. ताका लागून जाता इतले बेगीन हो प्रोटेक्शन वॉल इब्रामपूर ते घेवची. तसोच म्हाजो एक हें आहलो कितें इतलीं वर्सां जालीं 25 वर्सां जालीं एक कॅनल आसा पळय तें कॅनल केन्नाच रिपेरींग जावंक ना. 25 वर्सां जालीं आनी ते सगळे डॅमेज जाता आमच्या लोकांच्या शेतांनी उदकाक. ताका लागून म्हाका दिसता हे जाता इतले बेगीन हे रिपेरींग जावपाची खूब गरज आसा आनी ते जाता इतले बेगीन हे काम घेवपाचें. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां कडशी मोपा हांवें हालींच ह्याच दिसांनी म्हाका दिसता ना म्हणल्यार 4-5 दीस जाले हांव थिंगासर विजीट केल्ले कडशी मोपा. जाल्यार थिंगासर ब्रीज आसा. ब्रीज आहा ती रिवरांसून ते उदक वयता पळय तो ब्रीज बांदतना तो सारको लो हायटीचो बांदलेलो. ताका लागून थंयसर विजीट करपाचें सरान आनी तें पळोवपाचें कित्याक चडशे 10 घरां आहा पळय ती ते सायडीन 10 घरांक हे सायडीन येवपाक त्रास जाता आनी तांकां भुरग्यांकूय त्रास जाता स्कुलाक वचपाक. लोकांक थंयसर भायर येवपाक शॉपिंग कित्याक वयतलो जाल्यार लोकांक येवंक मेळना. ताका लागून ह्या ब्रिजाची आहा पळय ती हायट वाडोवपाची एज फास्ट जाता तितले बेगीन हे काम करून दिवपाचें कित्याक चडशे लोकांक थंयसर त्रास जाता. हांव स्वता वचोन कलेक्टर आनी आमच्या मामलेदाराक घेवन आनी हांवें थंयसर विजीट केल्ले आनी जाता तितलो बेगीन हे आमचें काम करून दिवपाचें. हे एज फास्ट हे काम करून दिवपाचें सर. आनी जी पळय आतां कामां आसता पळय जेन्ना रिटेनिंग वॉल तेन्ना सदांच कामां ही कित्याक हें जाता एनवसी मागता. एनवसी मागली भाटकारा कडेन जाल्यार भाटकार तुका एनवसी दिवपाक रेडी जायना. ताका लागून हेजेर कितें तरी तोडगो काडचो आनी गव्हर्मेंटान अशें जाल्यार आमचे ते बाकीचे वॉली अशे ज्यो आमकां रिटर्नींग वॉली जाय खंयसर आमच्या हेका सगळ्याक रिवराक जाल्यार त्यो बांदपाक आमकां हें जावचेंच ना आनी अशेंच आमचे हे प्रॉब्लम सॉल्वूय जावचे ना. ताका लागून हेजेर खंय तरी रिलॅक्सेशन जावंक जाय खंयसर तरी. तशेंच आनी फंड्सूय हांव सांगूंक सोदतां फंड्साचे चडश्यो फायली आमच्यो पेंडींग उरता. ताका लागून ह्यो फायली पेंडींग उरच्यो न्हू जाता तितलो फंड सफिशंट दिवचो आमकां आनी ही सगळी आमची कामां करतलो आनी करून दितलो हांव अशी आशा बाळगतां. थँक्यू व्हेरी मच. The House is adjourned till 4:30.
Honorable Deputy Speaker. Honorable Member Ganesh Gankar. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी कट मोशनाक ऑपोज करपाक. स्पीकर सर, आज जे डिमांड आमच्या हावजा मुखार उबे आसा दवरल्या त्या डिमांडाक इम्पॉर्टंट डिमांड जो वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचे आसा. एक गजाल स्पीकर सर मुद्दाम करून हांव नमूद करतलो तुमचे मुखार. आज सकाळीं आमच्या माननीय मंत्र्यांनी आमकां कॅच द रेन आनी अमृत सरोवरा बद्दल खुबशी म्हायती दिल्या, जे गोंयाक प्रोजेक्ट केल्या, प्रोजेक्ट घेतल्या ते. सांगपाचें म्हणल्यार आमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, फॉर एग्जाम्पल सावर्डे, सांगें, सत्तरी, जे वाळपय आनी आमचे पर्ये येयले, त्या शिवाय काणकोण, ह्या भागाक पावस भरपूर पडटा आनी त्या खातीर उदक जें पळय थंय पावसाचें येता, आमकांय खबर आसपा जाय की आमचे कडेन फक्त उदकाचे 2 सोर्स आसा म्हणून, फक्त दव आनी पावस, आनी मागीर तें उदक सगळें व्हांवून दर्याक वयता. हांव माननीय मंत्र्यांचें अभिनंदन करतलो फक्त इतल्याच गोश्टी लागून की माननीय मंत्र्यान प्रत्येक गोश्टी कडेन जे जे जाग्याचेर उदकाचो सांठो करूं शकता अशे प्रोजेक्ट आसा. पूण ते सांगता आसतना मुद्दाम करून सांगतलो की रिनोवेशन आपले जे पळय हें केल्लें आसा, सुशोभीकरण जें पळय केल्लें आसा, अश्यो गोश्टी थोड्यो ज्या जाग्याचेर आमचे डॅम बांदलेले आसा त्या डॅमाचेर, बाकीचे जे जाग्याचेर तळीं आसा थंय, तर त्यो गोश्टी थोड्योश्यो सावर्ड्या, सांग्यार जावपाची अत्यंत गरज आसा. हांव माननीय मंत्र्यां बरोबर कमीत कमी म्हाका दिसता एक 3-4 फावटी ह्या उदकाचे सगळे जे स्रोत आसा ते पळोवपाक हांव हजर आसलेलो. मुद्दाम करून सांगतलो तुमकां की जे बंधारे सुद्दां बांदल्या त्या बंधाऱ्याक सुद्दां बंधारा कम ब्रीज अशा पद्दतीचे डुवेल जे यूज जावपाचे अशा पद्दतीचे बंधारे ह्या डिपार्टमेंटान बांदलेले आसा. त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन करपाकच जाय. पूण पर्टिक्युलरली मुद्दाम करून सांगता तुमकां की आमच्या मतदारसंघाक काजूमळ आनी तातोटी ह्या 2 जाग्याचेर 2 डॅम बांदपाचो प्रपोजल आसा. त्या शिवाय बंधाऱ्याचो इश्यू जर आमी घेतलो जायत जाल्यार म्हाका दिसता शिगांव, माटोशें वाडा, सातपाल, कळसय रिवर ह्या जाग्यांनी सगळ्याक जे पळय फ्लडींग बी जाता तें डिसिल्टिंग करपाक माननीय मंत्र्यांनी डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. आनी हांव मुद्दाम करून हांगसर नांव घेतलो आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर श्री दिलीप नायक जो पळय आसा न्ही, तेजें खूब काम आसा. एक विशय हो सांगता आसतना परत परत हांव हें करतलो, स्ट्रेस करतलो माननीय मंत्र्या कडेन की दुधसागराचें उदक आनी रगाडा रिवराचें उदक हें जर उदक समज जर आमी जर ज्या पद्दतीन आडोवन दवरलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता की जेन्ना पळय उदक शॉर्टेज म्हणून जो पळय प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना हें उदक यूज करपाक मेळटलें आमकां. मुद्दाम करून हांव एक सांग्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बद्दल पयलीं जें पळय काम केल्लें आसा साळावली डॅमाचें, त्या खातीर हांव मुद्दाम करून सांगतलो हांव माननीय मंत्र्यांक की खुबश्या फॅमिलीक पयलीं तो डॅम जेन्ना पळय बांदताले तेन्ना डिस्प्लेस केल्ले आनी तांकां 10,000 स्क्वेअर मिटर लँड दिल्ली कल्टिवेशनाक. पूण तेंची परिस्थिती कितें जाल्ली आसा की तांकां अजून ओनरशीप रायट मेळना. माननीय मंत्र्याक म्हजी विनंती आसा की हितून लक्ष घालचें आनी ओनरशीप रायट न मेळ्ळे कारणान तांकां एग्रीकल्चरल सबसिडी, किसान कार्ड ह्यो गोश्टी मेळपाक तांकां अडचण निर्माण जाता. आनी साळावले डॅमाचो जो विशय आसा तो डिसिल्टिंग करपाची अत्यंत गरज आसा.
इतले थंय माती भितर पडलेली आसा की उदक जे पळय भरताना ओवरफ्लो जाता पूण क्वॉन्टिटी ऑफ जे पळय उदक भितर उरता ते माती भरल्या कारणान कमी उरता. आनी सालावले डॅमाचो एक विशय मुद्दाम सांगतलो हांव की टुरिजम डिपार्टमेंटान तें थोडेशें काम एक सादारण 35 कोटीचें काम ब्युटिफिकेशनाचें केल्लें आसा. स्पीकर सर, जे जाग्याचेर बरे प्रोजेक्ट करता WRD त्या सगळ्या जाग्याचेर WRD थोडें ब्युटिफिकेशन आनी गार्डनिंग करपाची अत्यंत गरज आसा. तें जर केलें जाल्यार लोकूय थंय येतले, फुटफॉल्स थंय वाडटले आनी लोकांक ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळोवपाक मेळटल्यो. तर हांव परत एकदां माननीय मंत्र्यांचें अभिनंदन करता आनी त्या डिपार्टमेंटाचे सगळे जे कर्मचारी आसा ज्या पद्दतीन ते काम करता इन्क्लुडींग आमचे चीफ इंजिनियर मिस्टर बदामी, कित्याक हांव एक दोन फावटी जेन्ना पळय गेलो मिनिस्टरा बरोबर तेन्ना तेवूय आमचे बरोबर आसलेले. सगळे बाकीचे सगळ्यांची नांवां घेवपा सारकी ना पूण सगळ्या लोकांचें कामूय बरें आसा. माननीय मंत्र्यांकय खूब उमेद आसा. म्हाका दिसता हो सगळो विशय माननीय मंत्री बरे भशेन हँडल करतले. थँक्यू सर. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir, I stand to oppose the demand and support cut motion. Demand number 74, water resources. Water is life. Someone has said future wars will be fought over water. So already आमी उदका लागून जायते डिस्प्यूट चयतात. आमचो खूद म्हादय हाकाय लागून आज डिस्प्यूट जाता. तेच भाशेन आमचें उदक राखता जाल्यार म्हादय सोड आनीकूय आमचे न्हंयो राखता जाल्यार म्हाका दिसता आमचे एक प्रोविजन आसपा जाय बजेटान एक डेटा कलेक्ट करपाक आनी सायंटिफीक डेटा कंपेल करून आमकां कितलें उदक जाय पिवपाक, कितलें उदक आमच्या शेतकारांक जाय फॉर इरिगेशन, कितलें इंडस्ट्रियल कमर्शियल निड्साक जाय हे सगळें आमी स्टडी करपाक आनी स्टडींत आसपाक जाय. Speaker sir, as per the state water policy that was adopted in 2021 by government, the central groundwater board has estimated GOA's annual extractable groundwater resource as of March 2017 was 160.33 million cubic meters, out of which 53.71 million cubic meters can be extracted for all uses, while for irrigation, water extraction can be up to 70 million cubic meters, and balance to be retained is around 40 million cubic meters. Annual surface water available is 2,823 million cubic meters. We have a total, 2,983 million cubic meters for the entire population of Goa. That time, 2001, our population project 16.5 lakhs. So per capita water available is 1,807 cubic meters. International norm water availability is 1,700 cubic meters. So Goa's water stress level above. So at present state, water availability, status kitla below ha, over ha, they must stop. Speaker, so amko uda quality kiti. The quality study करपाक आनी क्वॉलिटी पोती रिस्टोर करपाक एनजीटीन एक एक्शन प्लॅन करून म्हणलो. तेजी BOD एसेट करपाक सगळे आमचे रिवर आसात तेजी ही स्टडी केल्याक या आयज हो BOD लेवल इम्प्रूव जाला काय ना तें कळपाक जाय आसलें. स्पीकर सर, एक रेकमेंडेशन आहलें वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक. हांव जाण आमचो मिनिस्टर केपेबल मिनिस्टर ताजे लागीं बरी टीम आहा इंजिनियर्सांची. ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी ही जाल्यार जालें ना जाल्यार ही बेगीन जावची म्हणून. कित्याक आतां आमची म्हादय डिस्प्यूट आहा तेज भाशेन ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक जाय. कित्याक आयज आमचें सरफेस वॉटर जावं ग्रावंड वॉटर जावं तें मिसयूज जाता, ताजो सारको यूज जायना. आयज मेगा हावजींग प्रोजेक्ट्स येता ते कितलेशे उदक काडटा बोरवेल मारून तेजी कोण हें ना, हिसाब ना आनी तांकां लिमीट ना. तेजे भाशेन हांव डिमांड करतां हे वॉटर मिटर्स थिंगा प्लेस करपाक इन्स्टॉलेशन आनी तांकां कितली क्वॉन्टिटी काडपाक ताजो लिमीटूय आसपाक जाय. स्पीकर सर,
फाटीं गव्हर्मेंटान वेटलँड नोटिफाय केल्लें आहाय आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक आहाय एज पर गोवा स्टेट wetland act and as monitored by Goa State Wetland Authority. These water bodies have to be protected on line of CRZ like regulation. So amakta ji water wetland identify केला थिंगा that buffer zone थोडी existing घरां आहाय तेंचे properties आहाय कोणाचे business आहा तांकां कितें एक्सटेंड करपाचें काय रिनोवेट करपाचें काय बिझनस चलोवपाचें तांकां कसलेच आडखळ जावपाक शकना. स्पीकर सर आमची कॉन्स्टिट्युन्सीक पयले MLA आहले मिनिस्टर आहलो WRDचो ऑलमोस्ट मोर दॅन 15 years काम केल्ली तेजी कांयच एडवांटेज जावं ना पूण आयज आतां तो आमचो ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक आयज तुका लोक आमचो बिल्डींग असो मानता आमच्या शेतकार तुका मानताय कित्याक तुजें घर तांकां सदांच उक्तें दवरलां कितेंच प्रॉब्लम आहा जाल्यार रोखडें ते तुजे बरें येताय आनी तूं पर्सनली कितलेच फावटी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक येयला नाजाल्यार तुगे इंजिनियराक धाडून ही काम करून गेलीं तेच भाशेन आमची काम थोडी उरलो आहाय आमची कॉन्स्टिट्युन्सी रिवर्स साल लागता जाकली बांद जावं चिंचिळी जावं आसोलना सोकोबांद आंबेली कुडबांद हे सगळे आमचे रिवर बांद आहाय ते मोडलोय आनी मोडोन शेतां उदक पावलो आहा आनी शेतकारां शेत रोवपाक म्हणल्यार थिंगा मँग्रोव जालोय हेजी एक स्टडी करपाक जाय तुवें प्रॉमीस केल्लें आहा म्हाका पयलें तूं एक विजीट मारतलो म्हणून रिवर सालांक आनी हे सगळे बांद एक पॅकेज करून ते रिपेर करपाक घेतलो हांव मागतां हे बेगीनच घेवचें म्हणून. स्पीकर सर स्विस गेट्स आहाय हो मोडलो आहाय बरी आहाय त्यो पासून मेंटेनन्स जायना केन्ना ओपन करपाचें केन्ना बंद करप तर टायमार जायना ताका लागून आमची वेर्ली सायड जावं उदक भितर येता तांकां रोवपाक शेतां सगळीं पाड जाल्लीं आहाय ती स्विस गेट्स आहाय त्यो बरे भाशेन मेंटेन करच्यो आनी टायमार ओपन बंदूय करपाक इंस्ट्रक्शन दिवचें. स्पीकर सर थोडी लेक्स आहाय आमच्यो ज्यो ब्युटिफाय जावपाक जाय एक सांगता तळ्या बांद चिंचणी आहा ती एक फावट आमची तुजे इंजिनियराक हांवें सांगलोलें आहा सो प्रपोजल घाल म्हूण सांगलो आहा ती आमची एक फावटी ती एस्टिमेट करून हें काम घेवचें म्हणून मागता. तेजे भाशेन सर जायतीं कॅनल इन्फ्रास्ट्रक्चर पयलीं बांदून दवरलो चड मेंटेनन्स आहा जावं सांजे DRL सालजारा वेर्ली हे सायडीन सगळीं कॅनल्स आहा ती पोत्ती रिपेर करपाची गरज कित्याक आतां आमची कॉन्स्टिट्युन्सी तूं जाणा एग्रीकल्चर वाडटा फार्मींग आमचे क्लब जाल्ले आहाय वाडवता हे आनी लोक आनीकूय मुखार सरता हे सगळे मेंटेन जावचें म्हणून हांव मागतां. स्पीकर सर बाराडे आमचो एक गांव आहा वेर्ली आनी थिंगा ती घरां आहाय ती दोंगरार आहाय आनी आमचो थिंगा सगळो ST कम्युनिटी लोक रावता थिंगा फाटीं आतां पावस जळोन आतां तेंचे भिरांत येयला थिंगा लँडस्लायड जावपाक चालू जाल्यात फाटीं आमचो लोक येयलो तुमच्या डिपार्टमेंटाकूय सांगलां तुमच्या डिपार्टमेंटा इंजिनियर थिंगा वचून विजीट केलां हांव मागता ही रिटेनिंग वॉल थिंगा बांदपाची गरज आसा नाजाल्यार तांची घरां कोलॅप्स जावपाचे व्हडले चान्सीस आसा. हांव मागता हें काम ह्या पावसाच्या पयलीं जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर आनीक एक आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक फाटीं एक मिस्टेक केलो आहाय जावं तुमचे डिपार्टमेंटा इंजिनियरान चोयलां काय मिनिस्टरान पर्पजली केला ती हांव नाका थोडी आउटलेट आहली आनी आमचे पयलीं फ्लड प्रोन झोन ते सोकोबांद बांबेली म्हणटा ते सायडीन कॅनल्स आहली नाला जाल्ले उदक वचपाचें ते सर्वे प्लॅनाचे 3 मिटर आयज थिंग चोवपाक रिटेनिंग वॉल बांद ते 1 मिटर पासून ना सो उदकाचो फ्लो थिंगा लेस जाता सो असली मिस्टेक हेजे मुखार जावपाचें कित्याक सर्वे प्लॅनाचें कितें वीत आहा तें तितल्यान दवरपाक जाय कोणूय जावन कोणें इन्फ्लुयन्स मार तें जावपाचें कित्याक हें आमकां डिस्टर्ब जातलें आनी आमचे फ्लडिंगाक चान्सीस चड जातले. स्पीकर सर डिमांड नंबर 71 कॉर्पोरेशन हांव हे थोडे पॉयंट घेता जे म्हाका आन्सर्स मेळ्ळ्यात ते म्हणजे एलिक्यूक. सो आमचो गोंयचो GDP हाय आहा ते भाशेन आमचो इन्वेस्टमेंट बँकांक जाय जाता जायते मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स हिंगा गोंया आसता म्हाका एक अनस्टार एलिक्यू सेकंड आयज मेळ्ळा तो वी हॅव 7 मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स ऑपरेटिंग इन गोवा बट आवर कॉपरेटीव डिपार्टमेंट्स हॅव नो कंट्रोल ऑन देम एज दे आर गायडेड बाय सेंट्रल कॉपरेटीव रजिस्टर एंड RBI. स्पीकर सर आमच्या गोंयकारांचो इन्वेस्टमेंट करतात तेंचो सेफगार्ड करपाक I request to keep a close watch and if possible consume some powers on this bank.
Speaker, sir, there are cases where boards of directors has been dissolved by registrar of cooperative, but charges have not been given by the dismissed boards. Speaker, sir, Goa's Zaitya cooperative societies under various categories, and they are mandatory annual general meeting as per Cooperative Act and also conduct elections for board of directors. As per my question number 49, answer question mark answer number 28 July, असले जायते societies are rule follow करणे. Number of housing societies that have not held annual general meeting as on date itself is 1,500. तिथला 1,000 self-help groups आहेत ते मी अजून conduct करणं. Speaker sir, number of housing and other societies that have not conduct boards of director elections more than 2,500. So अनेक एक LUQ number 39 on 26 July, there is a need to control of society whose boards of directors are dismissed and tinga administrator appoint kerle. As almost 90 societies are the administrator power charge handover kerla. So anik ek maka speaker say serious matter doda mukarela. Honorable member, you have spoken for 10 minutes. Please end. Work environment safety of women staff of cooperative banks. A bank has given night duties to women staff to manage their 24/7 banking operation. So whether this necessary permission to guideline the authority or whether enough safety measures are high. So speakers mark the year inquiries out and कित्याक चॅक करचें तुका जाय जाल्यार हांव नांव दिवपा जाता स्पिकरा कडेन ह्युमनची बँक ती कित्याक ती सेफ्टी ते सगळे रूल फॉलो करपाक तेंगे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय. थँक्यू. Mr. Ulas Toenkar. स्पीकर सर, आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. आमच्या WRD तर्फे खुबशीं आमच्या नावेलीन कामां जाल्या. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष भाऊ एक 6 म्हयन्या पयलीं आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तेणी विजीट केले आनी ताका आमी आमच्यो रिटेनिंग वॉल नाला त्याच बरोबर आमचे साळपे लेक तांकां आमी सगल्यो दाखयल्यो आनी त्या बरोबर तेणीन आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिलें की हे सगळीं जावपाक जाय. त्या प्रमाणे आयज सगळींशीं कामां आमची आयज जावपाक सुरू जाल्या. गेल्या वर्सा आमच्या नावेली मतदारसंघांत खुबश्या घरांनी उदक गेलें, लोकांक खूब त्रास जाले. ह्या मनसून सिजना पयलीं आमच्या WRD डिपार्टमेंटा तर्फे आमची ती नाला बी डिसिल्टिंग जाली. ह्या कारणान अंदू आमकां खुबसो तेजो फायदो जालो. ऑनरेबल मिनिस्टराचे सदांच आमकां हेल्प मेळटा आनी हालींच आमचें एक गणपती विसर्जन एक आमची बरें एक स्प्रिंग जी आसलेली ती कितलींशीं वर्सां लोकांक ते खूब त्रास जाताले. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर हालींच एक 8 दिसां पयलीं आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिवन तें काम केलां आनी आयज तें सुरू जाल्ले कडेन आसा. हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा. त्याच बरोबर कांय WRDन शॉर्टेज ऑफ टॅक्निकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफ आसा जावं JE हांकां खूब वर्सां जालीं प्रमोशन दिवना. तेंचे मातशे प्रश्न आहा ते सुटावे जावपाक जाय. आमची एक सुंदर अशी जी झर आसा ती झर आमचे पयलीं जाणटेले म्हणटाले की ते झरीन जर न्हाले जाल्यार केन्ना कसलेच स्कीन डिसीज जायनासले. अशे तरेची झर जी झरीक वर्साचे 12 म्हयने उदक आसता ती झर बरी ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे साळपे जे लेक आसा तेजे जवळ इस्टिमेट जाला. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ते बरे सुंदर अशे साळपे लेक जी कितलींशीं वर्सांची बरी सांबाळपा खातीर जे कितें प्रयत्न केल्या तें काम बेगीन जावपाची गरज आसा. आमच्या नावेली मतदारसंघात WRDची कांय प्रॉपर्टी आहा. ह्या प्रॉपर्टीन कांय लोकांची घरां आसात. त्या घरांक खंय तरी एक भिरांत आसा की आमकां केन्ना तरी काडटले म्हणून. त्या खातीर तांकां खंय तरी एक सांबाळून घेवपाची गरज आसा. ह्या मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरपाक जाय. त्याच प्रमाणे आयज आमी पळयता की गेल्या साळावलीच्या धरणान गेल्या आमच्या ह्या सिजनाक पावस मातसो डिले जालो. ह्या निमतान खुबशे उदकाची जी पातळी आसली ती कमी जाली
आनी त्या खातीर एक भिरांत दिसली की आतां कितें जातलें म्हणून. सो अशें दिसून येयलें की तितून खुबशे अशे गाळ साचला. तो डिसिल्टींग करपा जाय. जो फेब्रुवारी ते मे म्हयन्या पयलीं जर डिसिल्टींग केलो जाल्यार आमकां उदकाची पातळी आनी वाडटली. हेजेर मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे थंय जे साळावली धरणान ज्या लोकांचो जागो गेल्लो त्या लोकांक खातीर जे खंयचे तेंचे प्रश्न आहा तांकां तेंची नांवाचेर जी घरां जावपा जाय जावं तांकां ते जमनीचे जे तांकां बाकीचे कितें फॅसिलिटी मेळोवपा जाय किसान कार्ड आनी तेंच्या फॅमिली वाडल्या कारणान तेंच्या भावां मदीं जर ते पार्टिशन करपा जाय जाल्यार तांकां ते आयज जायना. तेन्ना क्लास 2 टू क्लास 1 हें थंय जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर आमच्या कॉर्पोरेशन डिमांडाचेर उलयतना आयज आमी पळयता की 200 सुमार मिल्क सोसायटी हे आमच्या गोवा डेअरीचेर डिपेंड आसा. आनी हे गोवा डेअरीक खूब लॉसान गेल्ल्या कारणान ह्यो ज्यो 200 सोसायटी आहा मिल्क सोसायटी हांकां खंय तरी आयज तेंचेर भिरांत आसा तांकां की आयज कितें जातलें काय अशें म्हणून. आनी आयज आमी पळयता की आयज गोवा डेअरीन फक्त थंय ज्यो कितें फीड युनीट आसलेले जो खाद्य करपाचो कारखानो तो आयज बंद जाल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे आयस्क्रीम युनीट आसलेलें तेंय आयज बंद जाल्ले कडेन आहा. फक्त तें दुदाचो धंदो थंय चलता. आनी ह्या खातीर खंय तरी हे सगळे प्रोडक्ट बंद काडल्या कारणान हे 200 ज्यो सोसायटी आसा तांकां खंय तरी आयज आपलो दूद वेवसाय त्रासान पडटलो काय अशी भिरांत जाल्ले कडेन आहा. त्या मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की जे आमच्या आमी डिमांडान सपोर्ट केला आनी जे कितें ज्यो कितें आमच्यो मागण्यो आसा त्यो मांडल्या त्यो पूर्ण करच्यो म्हणून. Mr. Rajesh Faldesai. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता. ताका लागून उबो रावला. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांव सगळ्यांच्यानी पयलीं आमच्या WRD मिनिस्टर सुभाष भाऊ शिरोडकराचे हांव काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. म्हाज्या संपूर्ण मतदारसंघाच्या वटेन आनी तितलेच आमच्या कारांबोलीचे लोक आसा करमळेचे तेंच्या वटेन हांव तेजे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याकूय बी. स्पीकर सर, आमचें गोंय मुक्त जाल्यार ऑलमोस्ट 62 इयर्स जालीं, 62 वर्सांनी. तुमी जाणा आसतले कारांबोली आमचे जे करमळीन जे तळें आसा हे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता अशे तळे इतले व्हडले तळे म्हाका दिसता आनी खंयच ना. कारण गोंया भितर इतले व्हडले तळे आसप ही आमकां खरोखरच एक बरी गोश्ट. पण आमच्या करमळेन कोणीच ताका कोण वाली केन्नाच मेळ्ळो ना. कारण ते रिपेर करपाक, ब्युटिफिकेशन करपाक, कारण डिसिल्टींग करपाक. जेन्ना आमचो भाऊन जेन्ना पळय आपलें शिरोडकर भाऊन जेन्ना पळय आपल्यान ताबो घेतलो, एक फोन मारलो. भाऊ म्हणलें मातशें करमळेच्या तळ्याचेर लक्ष घालया. स्पीकर सर, जे दिसाक सांगला हांव पावच्या पयलीं भाऊ पावलो. इवन तेजी टीम आमच्या प्रमोद बदामी सर सुद्दां येयल्ले आनी तेजी फूल टीम येयल्ली. ताबडतोब तें तेणी घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन आमी बसोन ते फटाफट तेणी फॉलोअप करून आयज खंयच्यान तरी तेजेर उजवाड पडलो आनी तें काम आमी आतां सुरू करता. ऑलमोस्ट तेजे टेंडरूय आतां भायर काडटा. 5,21,00,000 तेजे ऑलरेडी पास जाल्ले आसा. आतां कदाचित म्हाका दिसता पावस सोंपतात आमी त्या कामाक हात घालता. कारण आमचे तुमी जाणा आसतले स्पीकर सर, म्हाजो मतदारसंघ हो 50% आयलंडान आसा आनी ओल्ड हेरिटेज सायड जी ओल्ड गोवा फेमस चर्च आहा वर्ल्डाची ती आमच्या मतदारसंघान येता आनी दिसाक कमीत कमी 10-15 हजार लोक थंय ट्युरिस्ट येता. स्पीकर सर, जेन्ना हे कारांबोली लेक जेन्ना ब्युटिफूल जेन्ना पळय जातलो तेन्ना म्हाका दिसता सगळे ट्युरिस्ट जे पळय ओल्ड गोवा येता जस्ट हार्डली 700-800 मिटर ते पयस आसा. जेन्ना ते येता तेन्ना आमकां तेजो बेनिफीट डायरेक्ट करमळेच्या आमच्या लोकांक मेळटलो. कितलोसोच भुरग्यांक रोजगार मेळटलो, तेजेर कितलेशेच उत्पन्न मेळटलें आनी आमकां गव्हर्मेंटाकय रिवेन्यू मेळटलो. आतां आमी ते डिसिल्टींग आतां जाता तितलें बेगीन करून आमकां एकूच जाय, म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय, इतलें बरें आमकां काम करून तेणी दिलां. फक्त म्हाका एक टायम पिरियड सांगपाचो बाबा ह्या टायमान आमकां तें, कारण आमकां सगळ्या लोकांक तेजी उत्सुका म्हणजे एक आमकां हें जाल्लें आसा तें केन्ना जातलें आनी कशें दिसतलें हेजेर आमकां सारकें एक फोकस पडलेलो. आमी सदांच येयल्ल्या पाटी आमच्या सरपंचाक घेवन आमची मिटींग जाता की बाबा आमचे करमळेचो लेक हो जाता तितलो बेगीन सुरू जातलो. कारण ते मोर देन 30-40 टायपची बर्ड्स आसा, फॉरेन बर्ड्स आसा ती, तेका लागून सुद्दां बर्ड वॉचिंग करपाक लोक म्हण फोटोग्राफी करपाक लोक भरपूर लोक येता.
जर एक फास्ट जर काम जर जालें जाल्यार बेनिफीट आमच्या सगळ्या लोकांक जातलो, आमच्या मतदारसंघात जातलो, इवन आमच्या गव्हर्मेंटाक जातलो. स्पीकर सर, भाऊन आमच्या मिनिस्टरान आमच्या बरें एक डिसिजन घेतला आनी हांव तेजे सारकें खरें मनांतल्यान ताका देव बरें करूं म्हणटा. जे इतले बेगीन म्हाका तरी दिसनासलें स्पीकर सर की इतले बेगीन हें काम जातलें म्हणून, कारण हांव वसत आसलेलो उलयत आसलो, पण भाऊन आमच्या फास्ट डिसिजन आमकां तें दिलां. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या दिवाडेन जे मानशी आसा, आमी 4-5 बांद म्हाज्या मिनिस्टरान WRD मिनिस्टरान हातीन घेवन बांदूनय आमकां दिल्या. लास्ट टायम करमळेनूच सांगता स्पीकर सर, एवरी इयर फ्लड येता आनी एक 10-15 घरां बुडटा. भाऊक जेन्ना WRD मिनिस्टराक जेन्ना आमी सांगलें, तो ताबडतोब आपली टीम घेवन थंय येयलो आनी तेणी विदीन 8 दिसां भितर ऑर्डर दिली, बाबा हें काम पावस येवच्या पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय. आयज ते लोक सगळे ताका ब्लेसिंग आहा, कारण ताका याद करता. इतले फास्ट आमी इतलीं वर्सां दुसऱ्या मंत्र्या कडेन वचून पयलें, आमदारा कडेन वचून पयलें, हें कोणीच तांकां करून दिलें ना. म्हणून ते आयज सामकें सेफ आसले. गेल्लो पावसाक म्हाका दिसता इतलो पावस येयले त्या कोतान तेंची घरां परत बुडपाची आनी तांकां त्रास जावपाचे. पण हांव ताका लागूनय मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता. स्पीकर सर, दिवाडेन म्हाज्या मतदारसंघान 50% आयलंड आसलेल्या कारणान ऑटोमॅटिकली थंय मानशां आसात आनी भरपूर आसा. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 40 सुमार मानशां आहा थंय. स्पीकर सर, जेन्ना बांद बांदता किंवा रिटर्निंग वॉल बांदता तेन्ना कितें जाता, ऑटोमॅटिकली थंय मँग्रोवची झाडां तयार जाता आनी ती मँग्रोवची झाडां तयार जाल्ल्या कारणान तांकां शेतकऱ्यांक खूब त्रास जाता. स्पीकर सर, हेजेर मातशें WRD मिनिस्टरान लक्ष दिवपाक जाय. बाबा ती मँग्रोवचीच झाडां काय की दुसरे भाशेची येयला, कारण आयज जाती खूब भाशेच्यो जाल्ल्यो आसा झाडांच्यो, ताका लागून मँग्रोवची झाडां बाबा तीच जाल्यार अशें म्हणून तेणी मातशी ती एक खात्री घेवपाक जाय आनी तें आमकां जाता तितले बेगीन, कारण जेणे करून आमकां लोकांक शेतां रोवपाक, कारण ती झाडां कापूंक मेळना. समज ती मँग्रोवची न्हू जाल्यार ती आयडेंटिफाय करून जाल्यार ती कापूंक मेळटली. म्हणून हांव म्हाजें स्पेशल रिक्वेस्ट आहा, कारण ती बांदलो ऑटोमॅटिकली ती झाडां अशी स्प्रेड जाता की ती कोणी रोवपाची गरज, ती ऑटोमॅटिकली सगळ्याक स्प्रेड आनी फास्ट जाता. आयज जर थंय झाड एक आसा जाल्यार तूं आनी 2 म्हयन्यांनी पयल्यार थंय ऑलमोस्ट 50-100 झाडां आनी तयार जाता. म्हणून म्हाजे सारके आमच्या WRD मिनिस्टराक काळजांतल्यान रिक्वेस्ट आहा की तेणी मातशें लक्ष घालून आमचे शेतकार भावांक जी शेतां रोवपाक मेळटा तेजेर मातशें तेणी आमकां सगळें सारकें करून दिवचें. आनी जे म्हाजे जितले पळय कामां सांगलेलीं आसा WRD मिनिस्टरान आनी तेंची टीम आमचें केन्नाच काम दवरना आनी कसली कंप्लेन करपा सारकी कांय ना. हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तो सारको बेस्ट मिनिस्टर जाना की वयता थंय तो आपले जो रिजल्ट आहा तो 100% रिजल्ट दिता. ताका लागून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. स्पीकर सर. Mr. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, WRD. Speaker sir, जेन्ना आमी WRD डिपार्टमेंट म्हणटा, WRD डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट, कित्याक उदकाचो जो सोर्स आसा हो WRD डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमकां येता आनी म्हादय सारको खूब गरजेचो विशय जो आसा तो आयज WRD डिपार्टमेंट हँडल करता. स्पीकर सर, हेज पर द डिपार्टमेंट हें जें फंक्शन आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसपाक जाय आनी डिपार्टमेंटान खूब तरेची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ती खूब लॅप्सीस जाल्ली आसा, डिपार्टमेंट लॅप्स जाल्या. सो हें जें डिपार्टमेंट आसा तितून इरिगेशन प्रोजेक्ट, फ्लड कंट्रोल, एंटी सॉयल इरोजन, एंटी लँडस्लायड्स, ड्रेनेज स्किम्स एक्सेट्रा ह्यो सगल्यो प्रोविजन्स आसा ह्या डिपार्टमेंटान. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे जें खूब गरजेचें म्हणटा तें आमचें रेन वॉटर हार्वेस्टिंग. तें उदक जें आसा तें दर्यान वयता जावं आमच्या न्हंयेनी वयता तें हार्वेस्टिंग करपाक लागून जो प्रोजेक्ट आमी एवरी टायम म्हणटा, डिपार्टमेंट एवरी टायम म्हणटा की आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक लागून खूब कितें करता आनी अवेबिलिटी ऑफ वॉटर जी PWDक दिवपाक जाय, उदक जें PWDक सप्लाय करपाक जाय तें आमचें WRD डिपार्टमेंट करून घेता. आनी तितून स्पीकर सर सांगपाक सोदता की रूफ टॉप रेन वॉटर हार्वेस्टिंग पॉलिसी ही 2008 ते 2009 ह्या सरकारान हाडलेली. पण ती जी पॉलिसी आसा ते पॉलिसीचें जें इम्प्लिमेंटेशन आसा तें इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें ना. कित्याक जाल्लें ना? कित्याक एवरी टायम सरकार सांगता की थ्रू दीस पॉलिसी आमी रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स आसा जावं आमचे बिल्डिंग्स आसा, गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा, स्कूल्स आसा, हॉटेल्स आसा, हांकां सगल्यांक हो प्रोजेक्ट करपाक दितल्यान सबसिडी प्रोवायड करतली. हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता ह्या वर्साचो जो बजेट आसा त्या बजेटान एलोकेशन जें करपाक जाय आसलें ह्या पर्टिक्युलर हेडाक तेका फक्त झिरो दवरिल्लें आसा, म्हटल्यार कांयच ना.
सो सरकार कसो प्रमोट करतलो हो जो रूफटॉप वॉटर हार्वेस्टिंग आसा ते सरकार कशें प्रमोट करतलो हो एक फेलियर जावन आसा स्पीकर सर तशेंच दुसरो जो आमचो आसा तो म्हणजे पंपींग स्कीम ते स्पीकर सर पंपींग स्कीम इन मायनींग एरिया एका स्पीकर सर जो बजेट दवरिला एलोकेट केल्लो आसा तो 10 करोड केल्लो आसा स्पीकर सर तुम्ही पळयता आसतले 70 सारके एरियेन खुबशे जे मायनींग एरिया आसा तितून पिसुल्ले सारके गांवांत खुबशे मायनींग पिट्स आसा आनी ह्या मायनींग पिट्सान स्पीकर सर खुबशे उदक आसा सांठोवन उरलेलें आसा आनी तें उदक खरें म्हटल्यार यूज जावपाक जाल्लें मात तेजें अनयुटिलायज्ड उदक आसा अजून पर्यंत ते युटिलायज करिना हांव स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदतां आयज 70च्या गांवांत 70च्या कितल्याशे गांवांनी सारकें उदक मेळना तांकां टँकरांनी उदक हाडचें पडटा उदक पासून सारकें येना आनी ताका लागून PWDच्या ऑफिसांनी 70च्या गांवचे लोक जे आसा ते मोर्चा घेवन वयता आनी हेज्या फुडें हेज्याकून चड जातले कित्याक अजून पर्यंत तांकां उदक ज्या तरेन मेळपाक जाय तें मेळना स्पीकर सर तुमकां एक उदाहरण दिवपाक सोदता 70चो एक गांव पिसुल्ले गांवांत 1400 इंटू 900 मिटर एंड जो तेजो डेप्थ आसा तो 100 बाय 150 मिटर्स आसा आनी तितून स्पीकर सर अरावंड 100 to 150 मिलियन क्युबिक मिटर उदक स्टोर जाल्लें आसा म्हटल्यार इतलें उदक जे एक मायनींग पिटान स्टोर जाल्लें आसा आनी हें अनयुटिलायज आसा म्हटल्यार यूजूच करिना स्पीकर सर हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की असले जे हें आसा ते यूज करचे मात यूज जावंक ना हेच्या पयलूय जावंक ना आतां हांव नगो कितें जातलें ते कित्याक जो हें फंड एलोकेशन आसा हें एक पिटाचें सांगता स्पीकर सर अशें कितलेशे आनीक पीट आसतले बट 10 करोडान हें सगळें जातलें फाल्यां PWDक आमी उदक सप्लाय करपाक शकतले थ्रू WI डिपार्टमेंट हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा स्पीकर सर फुडें आमी जेन्ना पळयता आमचो जो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आसा 1982 प्रिपेर्ड अ रिपोर्ट एक रिपोर्ट तयार केलो आनी त्या रिपोर्टान स्पीकर सर रिपोर्ट ऑफ द टास्क फोर्स ऑफ इको डेव्हलपमेंट प्लॅन फॉर गोवा हो एक रिपोर्ट तयार केल्लो आनी त्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा स्पीकर सर की 80% जे जो हें जाल्या 80% जे प्रोजेक्ट त्या टायमार केल्ले की खुबशे प्रोजेक्ट आसले आयज ते प्रोजेक्ट अजून पर्यंत जाल्ले ना हांव नको कित्याक लागून जावंक ना कित्याक 80% प्रोजेक्ट पेंडींग उरल्या हे डिपार्टमेंटान लक्ष येवपाक जाय आनी इम्प्लिमेंटेशनूच करूं ना त्या प्रोजेक्टांची आनी तेकाच लागून आयज आमकां कितलोसो वॉटर स्कॅरसिटी जी प्रॉब्लेम जाता हेकाच लागून जाता आनी समज हे सगळे प्रोजेक्ट सारके जाग्यार पडलेले नाल्यार आमकां हो प्रॉब्लेम जावचे नासले आनी येदो व्हडलो म्हादयचो इश्यू आयज कितले आयज लोक सारके भियाल्ले आसा तुमकां खबर आसा की कितलो भितरल्यान गांवांनी उदक सारकें मेळना तेन्ना टेन्शन जाता एक आमदारान सांगलें की वॉटर वॉर जावपाक शकता कित्याक फुडलो जो वॉर जातलो तो उदकाक लागून जातलो आनी ही खरी गोश्ट आसा फुडें जावपाक शकता आनी हेजी जी दखल आसा हे डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन हे जे प्रोजेक्ट आसा 80% जे प्रोजेक्ट उरलेले इम्प्लिमेंटेशन ते करून घेवपाक जाय स्पीकर सर फुडें आमी पळयता आसतना आमचो जो गोवा स्टेट वॉटर पॉलिसी 2021 ही एडॉप्ट आनी नोटिफाय जाली स्पीकर सर ही नोटिफाय जाली खरी पूण तेजें इम्प्लिमेंटेशन जे जावपाक जाल्लें तें अजून पर्यंत सारकें जाल्लें ना स्पीकर सर assessment आणि impact of climate change on rainfall and river flow regime हे अजून पर्यंत जाल्लें ना आनी जो उदकाक लागून आतां तुमी पळयता आसतले हे फावट पावस लेट पडला आनी पावस लेट पडला म्हणजे फुडेंय जावपाक शकता आमी नेवो न्हू फुडें सेम पावस कमी पडोंक शकता चड पडोंक शकता सो तेका लागून आमकां प्रिपेर्ड आसपाक जाय आयज कितलेशे शेतकार आसा शेतकारांक कितलोसो लॉस जाल्लो आसा उदक चड जाल्लें आसा सो हें जें आसा उदक कशें आमी सांठयतले उदकाचो यूज कसो करतले आनी उदक कशें वॉटर स्कॅरसिटी आसा ती कशी आमी हें करतले तेका लागून हें एसेसमेंट आसलें बट हें एसेसमेंट पासून जाल्लें ना क्लायमेट चेंजाक लागून पासून अजून पर्यंत जो आमकां मॅनेजमेंट करपाक जाय तें अजून पर्यंत केल्लें ना तशेंच खाजनाक लागून खाजन शेतीची आमी खूब फावट उलयले हांव पासून खूब फावट उलयले हेजे पयलू रेजोल्युशन पासून घातलेले पण ते रेजोल्युशन पासून मानून घेवंक ना खाजनाक लागून पासून जे मॅनेजमेंट सिस्टम जो थ्रू WIDन जावपाक जाय ती पासून अजून पर्यंत जाल्ली ना आनी तेका लागून खूब कडेन खाजनाक इश्यू जाता बुडोवन वयता जावं प्रॉब्लेम जाल्ले आसा सो हेका लागून डिपार्टमेंटान तें काम करपाक जाय तशेंच ग्रावंड वॉटर आतां गोंयभरान तुमी पळयता आसतले ग्रावंड वॉटर आमी एक रिपोर्ट आसा लोकसभाचो एक LEQ आसा लोकसभाच्या LEQन मेन्शन केल्लें आसा की गोवा हॅज द हायस्ट प्रॉस्पेरिटी ऑफ वेल्स विथ डिक्लायन वॉटर लेवल म्हटल्यार जे बांयचे लेवल आसा तो सगळ्यांकून कमी जाल्लो आसा आख्ख्या इंडियेच्या हितून म्हणजे पर्संटेज वायज 85% सुमार जाल्ले आसा 85% कमी जाल्लो आसा ग्रावंड वॉटर सो हो सारको अलार्मींग सिच्युएशन आसा समज अशें जालें
नाल्यार फुडें आमचो ग्रावंड वॉटर उरतलो काय कितें? आयज कितें जाल्लें आसा, आयज तुमी पळयता आसतले व्हडले व्हडले आमचे दोंगरांचेर प्लॅटोचेर आतां कन्स्ट्रक्शन जाता, आनी त्या कन्स्ट्रक्शन मेगा कन्स्ट्रक्शन जाता तांकां बोरवेल बांदता, इनलिगल बोरवेल बांदता. थोडे हांव नगो परमिशन घेता, मात चडशे जाण आसता ते इनलिगल बोरवेल बांदता आनी ते यूज करता उदक. आनी तितून कितें जाता, तितून सकयल्ले जे ग्रावंड वॉटर आसा, सकयल्ली जे गांव आसा तांकां उदक जे बांयो बसून आसा, केन्ना ना नाल्यार बांयचें तर आमी उदक यूज करपाक शकता, मात तें करूंक मेळना, कित्याक उदक बंद जाता. हांव फॉर एग्जाम्पल कदंबा प्लॅटो आमकां लागता, आनी सकयल्ले जे आमचे गांव आदोसी, मंडूर, नेवरा हे जे गांव आसा, ह्या गांवांक आयज जे बांयो आसा ते रोखडोच सुकता. पयलू अशें जायनासलें, कित्याक कदंबा प्लॅटोर कितलेशे बोरवेल्स जाल्ले आसा आनी हेजेर ट्रेसींग करपाक जाय डिपार्टमेंटांनी. तशेंच जेन्ना हिल कटींग करता लँडस्लायड जाता, आतां लँडस्लायड जाले तितून आमचे जे हिल्स आसा, हिल्स डिस्ट्रॉय जाता आनी जो एक्विफायर आसा, जे उदकाचे खूब कडेन उदकाचे एक्विफायर्स आसा हे डॅमेज जाता आनी तेजेर पासून अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान कांय ट्रेसींग केल्ली ना. सो डिपार्टमेंटान हेजेर काम करपाची गरज आसा. आमी जेन्ना पळयलें की हांगा गोंयांत आतां खुबशे टँकर वाडलेले आसा, टँकर चड जाल्ले आसा. पयलू अशे टँकर दिसनासले, आतां प्रत्येक कडेन टँकर दिसता आनी टँकरांतल्यान उदक खंयच्यान हाडटा? ह्या बांयचे हाडटा, बांयचेंच उदक हाडटा आनी बांयचें जितलें उदक आमी पंपींग करतले तितलें ग्रावंड वॉटर कमी जायत रावतलो. सो डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक अशें समज जालें जाल्यार फुडें आमकां तें बांयचें पासून उदक मेळटा पिवपाक तें पासून मेळपाचें ना. स्पिकर सर, आनीक स्पिकर सर सांगपाक सोदता तें म्हणजे युटिलायझेशन एवेलेबिलिटी ऑफ वॉटर. हो जो डेटा आसा हो सद्याक डिपार्टमेंटा कडेन मात्तूय डेटा ना आनी हेजो मायक्रो लेवल डेटा एवेलेबिलिटी ही ना. हो आमकां हो जो रिप्लाय आसा तो प्रवीण आल्लेकरान जे एलिक्यू घातलेली की तेंची कॉन्स्टिट्युएन्सीची घातलेली ती की मायक्रो लेवल उदकाचो डेटा आसा काय ना. सो क्लियर कट डिपार्टमेंटान सांगला की आमचे कडेन तो डेटा ना म्हणून. सो हो डिपार्टमेंट जो आसा तो कित्याक लागून आसा, हें काम करपाक जाय, ऑफिसरांनी हें काम करपाक जाय, इंजिनियरांनी हें काम करपाक जाय आनी हो डेटा एवेलेबल करपाक जाय. कित्याक फुडें जेन्ना आमी वयता जे वॉर जातले ते उदकाक लागून जातले म्हणटा, नाल्यार हो डेटा कित्याक लागून ना, हो खूब गरजेचो आसा आनी हो डिपार्टमेंटान एवेलेबल करून दिवपाक जाय फुडल्या काळांत. स्पिकर सर, एज पर गोवा इरिगेशन एक्ट, ह्या एक्टाच्या अंडर कॅनल ऑफिसर आसता. स्पिकर सर, कॅनल ऑफिसर आसता तेंचें कितें काम आसता की ऑबस्ट्रक्शन कितें जाता जो कॅनलाक लागून जावं उदकाचो फ्लो आसा तो तेका ऑबस्ट्रक्शन जाता नाल्यार तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. मात हे ऑफिसर आसा स्पिकर सर ते एक्शन घेयना. आयज खूब कडेन अशें जाल्लें आसा खंय उदकाचो जो फ्लो आसा तो ब्लॉक जाता आनी तो उदक फ्लो जायना आनी तेका लागून उदकाची स्कॅरसिटी जाता. सो हेका लागून स्पिकर सर ह्या ऑफिसरांनी आपणाचें काम टायम टू टायम करपाक जाय आनी अशें जे फ्लो आसा ते क्लियर करपाक जाय. स्पिकर सर, फुडें हांव मुद्दम सांगूंक सोदता तें म्हणजे वॉटर हार्वेस्टिंग स्कीम. वॉटर हार्वेस्टिंग स्किमीक फक्त 50 लाख बजेट एलोकेट केल्लें आसा ह्या वर्सा. स्पिकर सर, आमी खूब जाण हांगातले आमदार उलयले वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर, बट जेन्ना आमी वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर उलयता 50 लाखान कितले कर जातात. ह्या स्किमीन कितें आसता की पॉण्ड्स जे आसा आमचे जे बारीकशे पॉण्ड्स आसा जावं आमचे टँक्स आसा ह्यो स्ट्रक्चर बांदपाक लागून तांकां सबसिडीज प्रोवायड करता. सो समज हांगा सबसिडीज अवेल करपाक जावं पयशेच ना नाल्यार कश्यो सबसिडी मेळटल्यो, आमकां हें प्रमोट करपाक जाय आनी हो खूब गरजेचें आसा आतांच्या काळांत की वॉटर हार्वेस्टिंग आमी करपाक लागून. स्पिकर सर, हांव तुमकां आमचे जे सानंद्रे मतदारसंघान जे प्रोजेक्ट पेंडींग प्रोजेक्ट आसा हेजे बाबतीन थोडे ब्रीफ करूंक सोदता. स्पिकर सर, खुबशे प्रोजेक्ट आसा ते खूब वर्सां जालीं, म्हटल्यार हांव येवच्या पयलू पासून हे प्रोजेक्ट पेंडिंगूच आसा, अजून पर्यंत जायना आनी WRD मिनिस्टरा कडेन हेच्या पयलीं डिस्कस केल्ले आसा. तशेंच बाकीच्यो जे CE आसा तेंचे कडेन डिस्कस केल्ले आसा. फर्स्ट तुमकां स्पिकर सर सांगपाक सोदता तो म्हणजे भाटीम लेक ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट. हांव नगो कित्याक कसल्या कारणाक लागून तो पेंडींग उरला आनी तो पास जावन येयल्लो, आतां अजून पर्यंत तेजी अपडेट कांयच ना. तसोच सुल्लाबाट लेक ब्युटिफिकेशनाक लागून आमी सांगलेलें तेजे अजून कांयच अपडेट आमकां मेळिल्ली ना. तशेंच इम्प्रुवमेंट ऑफ नल्ला फ्रॉम पंप हाऊस टू श्री पुंडलीक शिरोडकर हाऊस एट गोवाली मौला. स्पिकर सर, हेका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 15 वर्सां जालीं. हें रिकास्टिंग जाता, टेंडर जाता, रिकास्टिंग जाता, सगळें कंटिन्युअस चालूच आसा. सो हांव नगो कित्याक लागून पेंडींग उरलेलें आसा. इम्प्रुवमेंट ऑफ नल्ला बिहायंड सांत आंद्रे चर्च इन विलेज पंचायत गोवा वेल्या हेंय पेंडींग उरलेलें आसा. स्पिकर सर, एंटी सॉयल इरोजन वॉल ऑपोजीट श्री सगून कणकोणकर हाऊस एट नावशी इन विलेज पंचायत कुर्का. स्पिकर सर, ही एंटी इरोजन वॉल आसा, सॉयल इरोजन वॉल आसा, ती वॉल हांव खूब वर्सां जालीं, 10 वर्सां तरी जातली स्पिकर सर, आनी थंय आतां कॉलॅप्स जाता, ल्हव करून सायडीची धड वयता आनी तीय फायल अशीच जाता, परत वयता परत येता, वयता परत येता. स्पिकर सर, हें जें इम्पॉर्टंट काम आसा तें टायम टू टायम जावपाक जाय. स्पिकर सर, इम्प्रुवमेंट ऑफ नल्ला बिहायंड सांत आंद्रे एंड्रू चर्च इन गोवा वेल्या
एंटी सॉयल इरोजन वॉल नियर Rodriguez house at Dandi in Agasaim, anti soil erosion wall near Sant Metes Manas in at Palem, Adosim. Speaker sir, urgent repair to Tar Khazan Ban at Mercurim in Agasaim, construction of ban near Jagdamba Sashti Shantadurga, Dongrim, improvement of ban at Talpachi Manas at Dondebat in Neura, improvement of ban on the right hand side of Mercurim Ogrand in village Panchayat Agasaim. आणि आमी स्पीकर सर थोडे डिमांड केल्ले की आमच्या खाजनाक लागून खाजन रिवायव करपाक लागून थोडे बांद जाय म्हणून. सो आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की 2 आपूण बांद प्रायोरिटीचेर घेतलो म्हणून. सो तितून आमी एक सांगलेलो तो म्हणजे नेवरा बांद म्हणून. तेजी म्हाका अजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना. नेवरा इंटरनल बांद. दुसरो सांगलेलो स्पीकर सर तो म्हणजे शिरगांव पालेमाचो एक एक्सटर्नल बांद आसा आनी ताका लागून थंय फ्लडींग जाता. तो घेता म्हणून सांगलेलो प्रायोरिटीचेर. अजून पर्यंत तेजी अपडेट सारकी ना. प्रपोजल गेल्लो आसा म्हणटा. सो वी आर वेटिंग फॉर एनओसीस. बट ते बेगांच्या बेगीन जावचें ही म्हाजी मागणी आसा स्पीकर सर. कित्याक जितलो डिले जातलो तितलो आमकां आमच्या जे लोकांक त्रास जातले. स्पीकर सर तशेंच जेन्ना WRD डिपार्टमेंटाचे आमी पळयता म्हणजे कुचेली स्प्रिंग आसा स्पीकर सर. कुचेली स्प्रिंग ती पोल्युटेड आसा. हेज्या पयलीं आमी कंप्लेन केल्या. इनलिगल ज्यो स्क्रॅपयार्ड्स जावं स्लम्स आसा तेंची सगळी सिवेज आसा ते स्प्रिंगान वयता. थंयच्यान जें उदक आसा तें न्हंयन वयता. आयज थंय कितें जाता गणेश आतां चवथ येवपाचें आसा. गणपती थंय विसर्जन करता स्पीकर सर. हेजेर एक्शन जाता तितले बेगीन घेवपाक जाय आनी मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय. स्पीकर सर WRD डिपार्टमेंटान हेज्या पयलू वेकन्सीज काडलेल्यो 190 पोस्ट काडलेले. हांव नको कित्याक लागून इलेक्शनाच्या पयलू ते पोस्ट काडलेले. तेजे नंतर तेजी एग्जाम बीन सगळी जाली. एग्जामिनेशन हेल्ड ऑन December 21 आनी एग्जामिनेशन टोटल प्रोसेस कंप्लीट जालो. रिजल्ट आउट जालो 6/1/2022 रिजल्ट आउट जालो. बट अजून पर्यंत ते वेकन्सीज अजून पर्यंत घेतलेले ना. कित्याक लागून घेवंक ना हें आमकां मिनिस्टरान सांगचें मातशें. स्पीकर सर लास्ट जेन्ना आमी पळयता तेन्ना थोडे जे इम्प्लिमेंटेशन जे डिपार्टमेंटान करूं नये हें CEG रिपोर्टान एज पर CEG रिपोर्ट हें सांगलेलें आसा. सो हें हांव थोडे मेन्शन करता स्पीकर सर. मिसमॅनेजमेंट ऑफ रिहॅबिलिटेशन ऑफ प्रोजेक्ट इफेक्टेड पर्सन्स ऑफ SIP. स्पीकर सर हांकां आजून पासून थोडे 72 कितें उरलेले आसा खंय आजून पर्यंत एज पर रिपोर्ट. सो हें कितें जालें आतां हांकां फुडें कशें रिहॅबिलिटेशन कितें प्रोसेस 400 स्क्वेअर मिटर प्लॉट कितें दिवपाचें आसा म्हणटा तो आजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर इरेग्युलरिटीज ऑफ इन प्रोवायडींग एनिमिनिटीज तांकां दिवपाक लागून लॅक ऑफ कोऑर्डिनेशन टू प्रोवायड ड्रिंकींग वॉटर बिटवीन PWD एंड WRD हें क्लियर कट. स्पीकर सर हें क्लियर कट CEG रिपोर्टान सांगलेलें आसा की कोऑर्डिनेशन सारकें ना म्हणून WRDचें जावं PWDचें. कित्याक स्पीकर सर एक हें आसा म्हण आसा की आमी जो उदक आसा आमकां जाय तितलेंच खावपाचें. म्हटल्यार मेळटा तितलें खावपाचें. सो आतां अशें जाल्लें आसा की मेळटा तितलें खावपाचें कशें जातलें मेळत ना. उदकूच येना सारकें. सो जेन्ना WRD डिपार्टमेंटान हें लेटरां करपाक जाय सगळ्या डिपार्टमेंटाक PWD TCP डिपार्टमेंटाक की कन्स्ट्रक्शनां वाडत आसा. समज अशें चालूच उरलें नाल्यार फुडें आमकां उदकूच मेळची ना. सो हें जें कोऑर्डिनेशन आसा हें CEGन बसून मेन्शन केल्लें आसा की हें कोऑर्डिनेशन सारकें जावपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर पुअर एफर्ट्स टू एंगेज द WA हे एफर्ट्सूय आज तितले जे घालपाचे आसा ते घालूंक ना. स्पीकर सर नॉन परफॉर्मन्स ऑन CADA सर्कल्स लॅप्सीस इन मॅन्डेटरी एक्टिविटीज ऑफ WUAs. स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता जी AGM मिटिंग्स जावपाक जाय त्यो AGM मिटिंग्सूच जावना. कितली 15 वर्सां जाली. थोडे कडेन तशें आसा इलेक्शन्स जाल्ली ना. स्पीकर सर थोड्यो ज्यो सोसायटीज रजिस्टर करपाक जाय त्यो सोसायटीज रजिस्टर केल्ल्यो ना. सो हे जितले लॅप्सीस आसा हेजेर डिपार्टमेंटान काम करपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन सुटावो हाडपाक जाय. स्पीकर सर नॉन डेव्हलपमेंट ऑफ फॅलो लँड. Just to remind you, your time is almost up. Just 1 minute. Speaker sir, non-development of fallow land and non-functioning command area development board led to poor agriculture development. Speaker sir, due to आयज कितें जाल्लें आसा हो जो बोर्ड आसा हो बोर्ड सारको चलना. आयज तेंचें इम्प्लिमेंटेशन सारकें ना. सो क्लियर कट CEGन सांगलेलें आसा की इमिजिएट रिवायवल ऑफ कमांड एरिया डेव्हलपमेंट बोर्ड हें जावपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर हांव मागतां की आमचो जो मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन की हें जितलें आमी मेन्शन केल्लें आसा आनी तशेंच CEGच्या रिपोर्टानूय सांगलेलें आसा. खुबशे लॅप्सीस सांगलेले आसा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता चडश्यो लॅप्सीस WRD मिनिस्टराचे सांगलेले आसा WRD डिपार्टमेंटाचे सांगलेले आसा. सो हे फाटल्या वर्सांनी कितें कितें जाल्लें आसा हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जें उदक आसा तें उदक आमकां सिस्टमॅटीक टायम टू टायम प्रोवायड करपाक जाय. नाल्यार फुडें आमकां खूब प्रॉब्लेम जातली. आनी
तुमी पळयता आसतले गोंयभरान आयज उदकाचो जो सांठवणूक आसा ती खूब कमी जाल्ली आसा. आयज पयलींच्या भशेन ते करिना. ते आतां फुडें आमी करपाक जाय. मिनिस्टराक हेज्या पयलीं आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान विजीट केल्ली आसा, बट विजीट केल्या नंतर जे फुडलें काम जावपाक जाल्लें त्या स्पिडीन जाल्लें ना. सो हांव मागता की जाता तितलें आमकां एश्युरन्स जाय की ही सगळीं जी कामां आसा ती टायम टू टायम जातली म्हणून. थँक्यू. Madam Jennifer. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. First and foremost, I would like to wholeheartedly thank the Honourable Minister for Water Resources for taking a keen interest in the development of his department. I would like to thank him for undertaking the work of the construction of the Santanez Nala at a cost of 25 crores, which was pending for many years and was one of the reasons for flooding in low-lying areas in Talegaon. Timely de-weeding and desilting of the nullas undertaken by the Honourable Minister's Department has mitigated flooding in various places in Talegaon. I would also like to thank Chief Engineer Mr. Badami and EE Mr. Nazaret Vaz and the whole staff for their promptness in tackling issues. I would like to bring a few works to the attention of the Honourable Minister which needs to be undertaken. Construction of a sea erosion wall at Orchel. This work has been pending for a very long time. And if this work is taken up, it will greatly help the fishermen community which resides in Orchel. And their houses are very close to the sea. So, when there is a high tide and when the weather is bad, their houses get battered by the waves. So, this work, I would request the Minister to take on priority. Flood control and improvements of drains in Kamrabat. There are several houses located in Oitian, in my constituency, which are very prone to landslides. So these houses are slightly up on the hill, and since they are prone to landslides, there's always a danger of the houses collapsing. So this is another work that I would request the Minister to take up. In regards to Madhe, my colleagues and the people of Goa have expressed their concern and sentiments, and my sentiments are the same. It's the lifeline of Goa, and we need to protect our rivers for our survival and for the future of the generation. And I trust that the government will take the right decision in the favor of its people. Lastly, I would like to thank the Honourable Minister for presenting the Mission Amrit Sarovar and Catch the Rain coffee book table, which illustrates all the lakes in the state of Goa. And I went to the book, and the department, it says, has rejuvenated 164 lakes in different places. But I think the need for a periodic maintenance is very important. The responsibility of the same can be given to the local bodies with the help of the department. And also the Department of WRD should find more ways to harness, protect our resources. Thank you, Speaker, sir. Mr. Rudolph Fernandez. Speaker, sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker, sir, उदीक जावन आसा लायफ आनी लोकांचें जीवन आनी गोंयान आमचो उदकाचो लेवल एवरी इयर देंवतालो आनी आतां ह्या फुडें म्हाका फूल गॅरंटी आहा आनी फेथ आहा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRDचेर कित्याक खूब तेणें प्रयत्न केल्ले आहा. एक 21 तेणें डॅम्स तशेंच बांदाराज आख्ख्या गोंयान बांदपाक केल्या. तशेंच 160 वॉटर बॉडीज ह्यो तेणी ऑलरेडी बांदलेली आहा आनी तेजे अशे एफर्ट्स भरपूर चालू आहा. म्हाका उलोवंक जाय आमच्या मेर्शे एक जोर आहा. ही जोर खूब फामाद जोर, तिसवाडीन सारकी फामाद. आनी ही जोर जेन्ना मिलिटरीचे फोर्साचें उदीक येतालें मामीच्या टायमार तेन्ना ही जोर आमची कंडेमनेट जालेली आनी तेन्ना मामीन ती लॅटर करून तेंचे पळय फोर्स आसले ते बंद केले आनी तेणी फोर्स मागीर वयर घातले. आतां कितें जालां खूब वर्सांनी तेंय फोर्स आतां तेंचे भरलेले आहा आनी ताका क्रॅक येयलेले आहा आनी हे क्रॅक येवन
अशें जावंक शकता की तें उदीक सोकला येवन आमच्या जोरीक येवन पत्ती आमची जोर पिड्यार जावंक ना. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर पर्सनली येवन पळोवन गेला, तशेंच तेजे ऑफिसर येयले पळोवपाक बऱ्यांतले बरें. तशेंच आमचे पोल्युशनाचे मनीस येवन गेल्ले आहात आनी तेणी तांकां लेटरी वा धाडून तेणी तेंचे प्रोसिजर चालू केलेले आहा. तशेंच हांव मागतां आमच्या मिनिस्टरा कडेन थिंगासर एक फिल्ट्रेशन प्लांट घालचो, कित्याक अशें फिल्ट्रेशन प्लांट खुबश्या गांवांनी भायल्या गांवांनी अशें आहा आनी अशें घालून लोक ते यूज करता. तशेंच म्हाका आमच्या मेर्शे लेखीक मेर्शे आमचें तोय आहा व्हडलें, ह्या तोयाक हांव थँक्यू म्हणटा मिनिस्टराक. तेणें बऱ्यांतली बरी एक व्हील गेट घाल्लेली आहा, कित्याक कितलीं वर्सां जालीं ती आमची तोय सदांच ओपन आसताली आनी त्रास पडटाले आमच्या लोकांक. ही तेणें गेट घाल्ल्या म्हणून हांव ताका चडांत चड थँक्यू म्हणटा. आनी थिंगासर वीड्स जालेले आहा, झाडां जालेलीं आहा, ती पासून तेणें काडटा म्हणून सांगली, तेकाय लागून हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच थिंगासर हे तोयाचें उदीक एक व्हाव आसलो आनी त्या व्हावाच्या सायडीच्यान बांद आसले आनी त्या बांदाक माड आसले आनी हे व्हाव आमचे सोमते मानशेक वयताले. आनी थिंगा एक सांको आसलो आदलो सारको एंटीक सांको. हो सांकोय सारको मॉडर्न काबा जाल्लो आहा, तोय सांको बांदचो म्हणून हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन. आनी हे बांद जे आतां पत्ते गोट करतलो म्हणल्यार त्या बांदाच्या वयर मॅनग्रोव जालेली आहा, तशेंच व्हावान पासून मॅनग्रोव जालेली आहा. आनी ह्यो बांद नासलेल्या कारणाक लागून उदीक ऑलमोस्ट 1/2 मिटर शेतांनी वयता. आनी हे हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन की हे कट करपाक, ही झाडां ही मॅनग्रोव कट करपाक परमिशन मेळना. ह्या आमच्या हावजान एक तेणें हें करचें की कितें तरी एक लॉ पास करून ही झाडां फकत बांदाचेर मोडलेल्या बांदाचेर जी जाल्या आनी व्हावांनी पळय जाल्या तीच कट करपाक हेका परमिशन घेवपाक कितें तरी ह्या गोवोरमेंटान करूंक जाय. तसोच आमचो एक चिंबला एक आमची व्हडली तोय आहा गॉड गिफ्टेड. ही तोयेचें उदीक आदीं आख्ख्या पणजेन सप्लाय जातालें, आतां ती तोय बंद जालेली आहा आनी ताका एक नाला आहा. हो नाला चड गरज आहा हो नाला लीप करपाक. तेन्ना लास्ट तो आमच्या टायमार लीप केलेलो आनी मागीर ताका कोणें हातूच लावना. हो नाला लीप करून एक कॉन्क्रिटान बांदपाची चड गरज आहा, कित्याक थिंगासर आमचे खुबशे शेतकार भाव आहा, तांकांय फॅसिलिटी मेळटली जेन्ना भाजी रोवपाक जावं शेतां रोवपाक, तांकांय खूब बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमच्या कालाफ्रान एक पायपलायन आहा पुर्तुगेज टायमायली आनी ही पायपलायन घातलेली कित्याक थिंगासर एक व्हाव आहा, हारो सांको म्हणून एक व्हाव आहा आनी हे व्हाव क्रॉस करपाक ही पायपलायन घालून पोलतडे दुसऱ्या सायडीच्यान ही पायपलायनची उदीक वयतालें आनी थिंगा सगळे लोक आमचे भाजी आनी शेतां रोयताले. हे म्हाका सिट्युएशन हे आदीं जे आसले तशेंच म्हाका पत्ते स्टार्ट करपाचें आहा. आनी ऑलरेडी हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन तेणेंय म्हाका सांगलेलें आहा हें करया म्हणून. ताका लागून हांव ताकाय थिंगा थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या पायपलायनीक उदीक जें येता तें माड्डीर एक तोय आहा त्या तोयांतलें आनी माड्डीर तोयान उदीक येता तें बोंडोच्या तोयाचें. आनी आतां जालां कितें, बोंडोचे तोय फाटल्या दिसांनी आमी ओपन करपाक गेले, थिंगासर देरेपेन ते जेन्ना पळय आमी चाय ओपन करताले उदीक भायर सरलें आनी देरेपेन स्टॉप जालें. आतां म्हाका दिसता त्या उदकान भितर बोंडोच्या तोयान उदकान चॉकअप जालेलें आहा आनी हे कशे भाशेन ते काडूंक जाय, नाल्यार आख्ख्या आमच्या गांवांक त्रास जातले. आनी केस आहा आसलेल्या कारणाक लागून थिंगासर कोण वचपाक भिता. मात कितें तरी कॅलेक्टराचें परमिशन घेवन कितें तरी करून हे फकत ते चॉकअप जाला तें ओपन करपाक चडांत चड गरज आहा. ताका लागून मागता मिनिस्टराक इंट्रस्ट घेवन हे चॉकअप जाला तें तोयाचें उदीक पत्ते लोकांक मेवता तशें करचें. तशेंच थिंगासर एक व्हडलें बाट म्हणून आमचे लोकांची एक तोय आहा, थिंगासर गणेश विसर्जन करता, व्हडले कितले आख्खे गांवचे लोक थिंगासर वयता आनीक सार्वजनीक गणेश पासून थिंगा बुडयता. थिंगासर आमची रिटेनिंग वॉल मॉडर्न ही चॉकअप जाल्ल्या कारणाक लागून मॉडर्न ती तोय आमची मोडलेली आहा. ती आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ही बऱ्यांतल्या बेगीच्या बेगीन ती बांदून तो दिली जाल्यार गणेशाच्या आदीं आमचे लोक थिंगासर गणेश बुडोवपाक पावतले आनी तांकां प्रॉब्लम जावचे ना पळय तशें जावचें. तशेंच हो जो सर्वीस रोड हो तो बांदलेलो आहा आमचो, ह्या सर्वीस रोडाक कितें आसलें, पयलो जेन्ना रोड आसलो तेन्ना 4 मिटराचो कल्वट आसलो.
हे हांव फाटल्या दिसांनी पासून उलयलो आहा ह्या हावजान आनी त्या 4 मिटर कल्वटाक जेन्ना सर्वीस रोड बांदला तेन्ना ताका पायपां घातलेलीं आहा आनी पायपां खूब चॉकअप जालेलीं आहा ऑलमोस्ट 15 सुमार ते सर्वीस हे आहले कल्वट आहले हे कल्वट सगळे चॉकअप जाल्या आनी तेणी सर्वीस रोडाक पायपां घातल्या आतां सगळीं पायपां ती बंद जालेलीं आहा फकत 3च पायपां चलता आनी ती पायपां पासून चलपाक हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक कित्याक तेणें म्हाका ऑलमोस्ट 10 दीस 2 JCP चेनीच्यो दिल्यो आनी ह्या रिजनाक लागून आयज थिंगा उदीक ह्या 3 पायपांतल्यान हें उदीक वयता आनी त्या उदकाची तूं तर एरिया पळयशी जाल्यार मोर दॅन 10 लाख स्क्वेअर मिटराची उदीक त्या 3 पायपांतल्यान वयता तेका लागून गरज आहा ही पायपां हो सर्वीस रोड मोडून ही पायपां काडून आदले भाशेन जो कल्वट आसलो त्याच कल्वटाक हे कनेक्ट करपाचें स्पिकर सर म्हाका मातसो थोडो टायम दिवचो तशेंच खुबश्या गांवांनी तोंय आसना आमी गिफ्टेड आहा आमच्या गांवान 5 तोंय आहा तशेंच 2 लेकी आहा थोड्या गांवांनी तुका लेकी ना आनी तोंय आसना तेका लागून थिंगासर जेन्ना व्हडले रस्ते वयता जे ब्रीज वयता हे ब्रीज क्रॉस जाता त्या ब्रिजाचें उदीक हार्वेस्टिंग करपाक चड गरज आसता कित्याक ह्या ब्रिजांचेर उदीक पडटा आनी वेस्टेज जाता तें उदीक कलेक्ट तर करीत त्या गांवांनी आनी व्हडली तर एक टँक बांदीत ह्या लोकांक जाल्यार म्हाका दिसता मिलियन्स ऑफ लिटर पर डे त्या तोयान हेतून त्या आमच्या टँकीन कलेक्ट करून त्या गांवांनी त्या लोकांक उदीक दिवपाक जाता तशेंच म्हाका एक लँड इरोजनाचेर उलोवपाचें आहा स्पिकर सर आमी पयलां आसतलें की पेडण्या जेन्ना वयता तेन्ना पळय सगळी धडी मोडलेली आहा आनी उदकान भितर माड दिसती पडटा मेलेले हें कितें जालां हिंगासर परमिशनां दिलेलीं आहा रेंव काडपाक आनी तेजेर कंट्रोल उरोवंक जावो जेन्ना रेंव काडटा तेन्ना कंट्रोल आसूंक जावो रेंव तर काडीत रावले जाल्यार सायडीच्यो धडी मोडटा आनी धडी मोडोन आमची जमीन पोंदाक वयता तेका लागून तें एक गोवमेंटान पळोवचें कित्याक जमनी आमच्यो सांबाळूंक जाय आनी व्हडले उंचे कडेन रेंव काडपाक दिवपाचें ना थिंगासर गोवमेंटाचें प्लॅनिंग आसूंक जाय उंचे कडेन रेंव पळय चड आहा जाल्यार थिंगासरूच तांकां काडूंक दिवपाचें नाल्यार एक कितें दुसरें कितें फॉर्मेटी करपाचे व्हडले बोटी आहा भायल्या गांवाच्या सिस्टमान ते खुबशे आहात हांव दुसऱ्या हेजेर हांव केन्नाय ते उलयतलो Honorable member, you have spoken for over 10 minutes. I don't think so. Maybe the watch is there. Speaker, sir. Okay. Then on cooperation, I wanted to talk. Cooperationाचेर फकत इतलेंच उलोवपाचें आहा की कॉपरेशन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो मेळलोलो आहा तेणें आमकां जें दूद आमकां भायलें येता तें बऱ्यांतले बऱ्यो म्हशी हाडच्यो आनीक लोकांक तेंचे कॉन्टेक्ट दिवचे जे कोण बिझनस करूंक सोदता तांकां अवेरनेस करून लोकांक फेसिलिटी तेणें सगळ्या लोकांक दिवच्यो तशेंच वेजिटेबल पासून भायले येता ते स्टॉप जावंक जाय आनी आमचे गोंयांत आमचे सेल्फ सफिशियंट जावपाक म्हाका गॅरंटी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आमचे करून घेतलो म्हणून थँक्यू सर I rise, Speaker sir, I rise to speak on the demands. Cooperation उलयता आसतना I think last assembly the Honourable Minister has said that he has brought about changes in the Act. It is not sufficient that this Act still requires some more teeth. I was there on the committee. The cooperation, under cooperation, the banks coming, the urban cooperative banks coming, have to be under check. Audit has to be done every year. Even the Apex Bank, that is the main bank, I don't want to name the bank, even there are problems. There are so many glaring issues there. I think the minister should pay attention and to see each and every bank that is coming. Each and every bank that is there, that their audit should be done in a proper every year manner and in a very systematic manner. Speaker sir, talking about Visionaries Bank, I think Visionaries Bank is one of the issues which I think you also know about it. I think we should try and see whether something can be done. There are a lot of people who is having money there in that accounts in that bank, and like this, if the people are not brought to task, it will repeat. There will be other urban cooperative banks which will do the same thing.
It is a must, and that action should be taken on all those people who have defrauded the bank. It should be a deterrent for the next fellow to do it. It is not happening, Speaker sir. I think more emphasis should be given and seen that audit is done and action is. Till today, how many years we have been raising this issue in this House? I have not got a single answer on this issue that those people have been given justice. There are so many other banks which are going to, will the minister be able to tell which other banks check has been done so that they don't defraud the people? There are poor people who have been putting money in that accounts. The rich people, I don't think, will put money in the urban cooperatives. There are so many poor people who have been there. So I would request the minister. I know he is aware of the problem because I was also there on one of the committees of his. I would request him to give them more teeth, give them a free hand. Let action be taken against some people. Let somebody brought to book, somebody arrested, somebody seen, somebody put behind bars. Otherwise, it will not stop. Speaker sir, all those restricted powers to the RCS should be seen that they have been given more powers for everything, for each and every issue. Speaker sir, non-performing assets. There are so many issues. The banks are simply siphoning off non-performing, saying that it is non-performing assets and selling the whatever guarantee the bank has accepted from the parties. There are so many issues where people have kept gold. There have been issues where land has been kept, flat has been kept. The bank colludes and sells for a mere sum of half the amount or the principal amount. Will the minister throw light on this and see that this type of issues are not happening? There are so many credit cooperatives who are having, who are like, for example, I have a small credit loan. We have so many issues, we can't give loan. Repayment becomes a problem. Will the minister look at strengthening the act so that even we are able to give loans and proper guarantees are taken and proper issues have been, whatever the issues are, that it is, they are given more teeth as far as even giving loans. Because liquidation of banks for liquidation of money from societies, I think the Madgaon Urban has been liquidated and people have received up to, those who have got the money is up to 5 lakhs. What about people who have invested more money there, who have had fixed deposits to more than 5 lakhs? How do you intend solving the problems? I think the minister should throw light on it and see that insurance is done for even a bigger amounts, not only up to 5 lakhs. They should be accountable. The bank should be accountable for every investment, every deposit that is there in the account. Speaker sir, I think it is a must because a lot of people are having problems as far as these issues are concerned. It is not only Visionaries Bank, it is not only Madgaon Urban Bank, it is not only Goa State Cooperative Bank. Even new banks will have a problem. So I think the minister should give them a free hand, see that they should audit, every year they should audit the bank without fail. And every year take action against them, not wait for the next year. Speakers are talking about water resources. I have detailed out various works in my constituency. I am grateful to the minister for this time. We were able to do quite a lot of amount of desilting by the fact that the first rains came in late. We got almost about 15 days. So we could do a lot of work of desilting. I should thank our stars also that we were able to do work. And these days, fortunately, this season we were having less, feeling. Although the rains were, there was a heavy rainfall on the first rain, we were able to curtail some sort of flooding that is going on in the fields. No doubt, it rained so much and we lost a lot of fields because of the water and landed it to a bigger height than what is normal for the field to grow. But we were lucky that we were able to do, and I'm grateful for him. I have listed out works. I have listed out a lot of works which are in my constituency for this season. I would request him. We are a constituency where we grow fields. आमी शेत रोयताय आनी शेत जोतर आमी रोयली आनी रोयत रावपा जाय जाल्यार बांद करपा जाय आमगे बांद बरें जावपा जाय
आमगेली थोडी उसपूं जाय आमगेली थोडी उस्पील जाल्या पासून थोडी सारकी बांदूं जाय आय नो देर इज अ स्कीम वेर 50% आख्यान थोड्यां तुवें बांदपा जाता थोड्यां प्लँक्स आहाय आय हॅव लिस्टेड आउट इन राया आय हॅव लिस्टेड आउट वन वर्क वीच इज अ वेरी गुड वर्क आख्या स्लूस गेट सुद्दां बांदपाची रायट अप टू द एंड उदकाची सो that is a very important work which will be conducted which is to be taken up in 3 phases कुर्तोरी I have taken up आमी फर्स्ट टायम रस्ते केले शेतांतल्यान कित्याक केले रस्ते कित्याक शेतांत एक रोवपा बऱ्या पडटा निमाण शेता कडेन तुका सार डायरेक्ट लास्ट शेता कडेन देखून तुज्यान चलोन वचपाक तुका कितलो टायम लागतालो मोटरसायकल घेवन वचपाक तुज्यान आनी लिवता आसतना तुज्यांनी भात वयर घालपा जाता वयर हाडपा नाका आदी लोक चलोन हाडटाले सकलसा वयर चलोन हाडटाले ताका लागून आमी रोड्स इंट्रोड्यूस केले आय हॅव टेकन वन प्रोजेक्ट वेर रस्ते करपाचे ऑल्दो आय डीड वी हॅव डन प्रिवियसली in one of the fields. We are cultivating about 7 fields of each more than about 20 lakhs square meters. So we have to, आमकां रस्ते जाय तितून रस्ते केले जाल्यार शेतकारांक बरें आज भुरगे शेतां वचपाक सोदनाय मोटरसायकलीन वचूंक सोदताय शेतांत मोटर घेवन वचपाक सोदताय सो तुवें म्हाका सदां व्हडलो रस्तो करचो पडटलो सारको शेतां मोटर व्हरपाक आनी मोटर देखून गेले जाल्यार शेत रोयल्या पासून प्रॉब्लम ना मोटर घेवन गेले जाल्यार प्रॉब्लम ना पूण शेत रोवपा जाय शेत म्हणटा तें बेकार दवरूंक जायना ताका लागून आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर वी हॅव टेकन अप रस्तो करपाक सो इवन दॅट पार्ट थोड्यांचें मेन काम थोड्यांचें इज वॉटरवेज थोडे बंद जाले विल द मिनिस्टर आय हॅव रेज दीस इश्यू ट्रेडिशनल रोड्स ब्लॉक जाले आतां हितू हें जाता हितू डॅमेज जाता पावसांत उदक येता आनी अनहांडेड जाता कोणाय घर वयताय कोणाय कितें वयताय ती कित्याक वयताय ट्रेडिशनल उदका वाट बंद केलो आहाय विल द मिनिस्टर आयडेंटिफाय करतलो तूं आनी हे एक शेतांत एक आडीन जर तर आयडेंटिफाय केलें उदक सारकी तुका भायर सरतें आनी ती वाट आहा ती बरी ड्रॉ आउट करून प्लॅन केलो आनी तो प्लॅन दवरलो जाल्यार मुखार देखून कोण ताका मेथीज आसना सर्वे प्लॅनार सगल्यो वाट नाय सर्वे प्लॅनार नाय म्हूण लोक आडायता ते सर्वे प्लॅनार ना म्हणटा शेतकारांक एसोसिएशनाक कॉन्फिडन्सा घेवन जावं कोणाक घेवन वील WRD take up the process, take up this of doing up this type of issues as far as ata Madai issues ata Madai so will the minister tell us what we have done to protect the water itu rain water ha issues ata Madai che that we are having so much of water of the rain we are not doing anything why we want the Karnataka and is fighting with us that we are not protecting our own water and त्यान उदक तुमकां कितें करतले काय म्हण So what steps we are going to take to see that we protect our water first, rainwater? Speaker sir, I have raised one issue of in Mandapa. I think Honorable Member Ullas Tuyakar also has spoken. I think एक 7-8 घरां हाय. जायतो वर्सांनी तांकां उदक ना लायट ना. गोंयकार ते मायग्रंट न्ही ते. तांकां इश्यू जाता मायग्रंट म्हूण. गोंयकार ते. जायतो वर्सांनी तेंकोडे 3 घरां हाय. तेंगेली रेग्युलरायज करपाक वो तांकां ऑल्टरनेट लँड दिवपाक कित्याक जायतो वर्सांनी तेंगे भुरगीं जालीं. Will you, I have discussed with the minister, we have discussed with the chief minister, both of us have given a representation. तांकां जाती तुका बरे भाशेन हेल्प करपाक. आतां आनी एक इश्यू आहा. शेतकार कितें करता शेतकारांत वयर थोडे आहा. थोड्या सकयल शेत आहा. शेता सकयल चोक आहा. चोका सकयल दर्या आहा. चोकांत एनक्रोचमेंट जाता. एनक्रोचमेंट करता. एक मनीस काडटा ऑलमोस्ट 10 मिटर भितर येता. आय कॅन अंडरस्टँड 1 मिटर भितर येता. मामलेदार कलेक्टर्स मागताय शेत थंय कुमदादीचें. कुमदाद कित्याक काय म्हूण हें कोन्ना काय म्हणटा तो. कुमदाद कित्याक मागना डेमार्केशन. आज कुमदादी शेतां कुमदादी को उरलो नाय. कुमदादी शेतां आहाय ती शेतकारांक गेली. So I want the minister to raise, I will give in writing exactly what is happening. You give me an assurance that you will write to the Mamladar that this thing has to be demarcated. Udka chok pade hai te, understand, oi thode ha. Sheta sakal chok ha, sota sakal dori ha. So every level jote thode jote usna, chok tras sabana. Soka ko tras hai na, doriya tras sabana. So water, they are all, augmentation, salt water, or peat, or chok kitya ko, uda kitya ko.
पोंड कित्या हो सॉल्ट वॉटर ऑगमेंट जावपाक उदक आमगेलें दर्या उदक आनी नॉर्मल वॉटर दॅट इज द मेन पीट तीन एनकरेजमेंट आहा इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट फंडामेंटल पार्ट शेत रोवपाचो सो आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर दॅट आय विल exactly tell him he has to write to the Mamladar, he will give me an assurance that he has to write to the Mamladar to see that no encouragement is there. आदल्यान इतलें केलोलें हितू वर्सां एकलो मनीस येता आनी भितर सोदता आनी आमगे हे आहाय थोडे ताका सपोर्ट करपाक इरेग्युलेटी म्हणटी सपोर्ट जावपाक जायना स्पीकर सर Honorable Minister, you have, sorry, member, you have spoken for over 13 minutes. आनी एक मिनट कावा करता हांव मिनिस्टर जाता मरे बरें जालें Dil duk title. आसूं बरो हांव स्पीकर सर म्हादयची आय थिंक सो एकूच मिटींग जाल्या आय थिंक द हावस कमिटी शूड मीट अगेन एंड देर शूड बी मोर प्रॉपर डेलिब्रेशन ऑन दीस स्पीकर सर आतां उदो जो तरी लास्ट पार्ट आय वॉन्ट स्पीक उदो जो तरी आमी ऑगमेंट उदो जो तरी आमकां जायें उदो जो तरी माया म्हयन्या आमकां उदो उणी जाता आमी रेन वॉटराक कितें कोत्ताय वॉट अबाउट रेन वॉटर हार्वेस्टिंग Are we, putting it into motion to see that more rain harvesting is done? We have got natural rivers, we have got natural todi. आमकां natural, आमगे आदल्यान आम जाय तोच करून दवरलो आहाय. आमी कितें केलां? Honorable member, I think that has been discussed by everybody. One second, I'll finish it. I'll just finish in 2 minutes. I want a proper एक village in एक project घेवपाक. I want एक scheme काडपाक where एक village in एक water harvesting compulsory करपाक and project करपाक. म्हाका the minister should come up with a scheme. Thank you, Speaker, sir. Honorable member Vijay Sardesai. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motions moved by me. Speaker, sir, demand number 74. Water resources. What demand, Speaker sir, is crucial because it pertains to saving Mother Madai. सगळ्यांनी उलयलां की मदर मादय इज अवर आयडेंटिटी आनीक म्हाका दिसता जेन्ना हावस कमिटी जाली मादयची तेन्ना हो सरकार आनीक ह्या रुलींग पार्टी कर्नाटकान इलेक्शन जिखूंक सोदताली आनी तांकां बेस्ट मनीस मेळ्ळो हावस कमिटी चेअर करपाक कित्याक आवर ऑनरेबल मिनिस्टर इज अ नायस मॅन इज अ एमिएबल मॅन नोबडी कॅन गो इजिली अगेन्स्ट हिम यू कांट फायट with him like I fight with others. And he was a nice man to actually, pass time till the results of the elections. Speaker sir, unfortunately for you and fortunately for Goa, that BJP lost in Karnataka. Now we are all on the same side. We are all have to be together to save Madai. Now the issue here is, my friend Jennifer Monserrat also made a mention कि Madai important. Tingori Madaicher भी उलोवपी न्ही हांगा रावन तालिगांव रावन पण इट्स व्हेरी गुड शी मेन्शन्ड इट. स्पीकर सर आमी क्वेश्चन घालतात सरकार कितें करता एवरी असेंब्ली आय पुट दिस क्वेश्चन आनी सरकार म्हाका उत्तर कितें दिता द स्टेट गव्हर्मेंट इज क्लोजली मॉनिटरिंग द केस एंड द एक्टिविटीज ऑफ द स्टेट ऑफ कर्नाटका. स्पीकर सर हाउ आर यू मॉनिटरिंग द एक्टिविटीज? By reading the newspapers? What is monitoring? You are not visiting the site. Why is the government afraid of Karnataka? Now you have a Congress government there, fight them. Why are you afraid of Karnataka, Speaker sir? Speaker sir, in January you filed an interlocutory application. What do you say in that? You are asking for directions restraining Karnataka from diverting water from Madai, including the Kalsa and Bandura rivulets, without obtaining requisite approval under the Wildlife Protection Act. Stay on the construction activities ongoing at the Kalsa Bandura site. Speaker sir, fact is what? Most of the construction is already done. You are asking for a stay on something which has already happened. Speaker sir, your own report says that the Kalsa river water which was flowing towards Goa state has been diverted. I am quoting your report. At least partly to Malaprabha Basin in Karnataka, by providing a reverse gradient to the bed of the Kalsa river. Speaker sir, पयर हो जेन्ना क्वेश्चन आयलो तेन्ना म्हजो होच इशू आशिल्लो रिवर्स ग्रेडियंटाचेर
आनी हें ऑब्स्ट्रक्शन जें हाडलां बाय रेजिंग द रिवर बेड हाजेर एक्शन तुमी कित्याक मागनात? स्पीकर सर, द गायडेड रिवर फ्लो हें तुमचेच सांगता. The guided reverse flow coupled with the deepening of the Nala bed appeared to be the reason for no flow of water towards the Goa side. Even after receiving heavy rainfall in the monsoons, no hood marks or tail. Basically, substantial monsoon flow diversion of Madai water to Malaprabha basin has happened. Speaker sir, and you are not asking for restoration of gradient. You are telling us that case has been listed for November. I've told you that the case listed for November will be eventually heard in 2025, by which there will be nothing remaining. Speaker sir, the DPR of Karnataka mentions what it mentions. Specifically, I am reading you the sentence. It mentions that water will be intercepted and transferred to a receiving chamber through a gravity feeder pipeline, which will run perpendicular to the 6 check dams. म्हळ्यार कितें? आज कर्नाटका कंगाल जाला आसतलें कित्याक तुमी ते कंगाल करून सोडले. फुडल्या वर्सा पयशे आसतले तांचे कडेन. तांणी कितें आज 1000 कोटी कितें दवरले दिसता ताका तितल्याकूच. फुडल्या वर्सा तांचे कडेन पयशे आसतले स्पीकर सर, आनी हें काम ते कंप्लीट करतले. आनी आमची केस येतली 2025 आनी तुका बावड्याक फुडें दवरतले आमी आनी तुजे आमी जीव खातले. तूं स्पीकर सर हें आंगार घेवं नाका तुज्या. हांव मागता मंत्र्या कडेन, कित्याक you can always say once that ignorance is bliss. But the James Bond saying is there, once is happenstance, twice is coincidence, thrice is enemy action. 3 times if you all ignore, if you find ignorance, it means you are involved. And it is a fact, Speaker sir, that Karnataka has 28 MPs and we have only 2. And out of that 2, 1 is gone of yours, it looks like. What am I saying? 1 guy, 2. Huh? You all are the main guys. Alish. Anyway, Speaker sir, हातून एक कितें आहा? हातून स्पीकर सर आमी जेन्ना डिमांड केलो तेन्ना आमी म्हणटात स्टेट लेवल इको सेन्सिटिव्ह झोन मॉनिटरिंग कमिटी. इश्यू कितें आशिल्लो की 2022 कर्नाटकान फॉरेस्ट क्लियरन्स मागलें आनी 31 मे 2023 कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालो. कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालून तांकां मेळना. कित्याक मेळना स्पीकर सर? ओनली बिकॉज द प्रोजेक्ट, दीस कलसा बंदुरा प्रोजेक्ट फॉल्स विदीन द टायगर कॉरिडोर. जे लोक म्हणटात टायगर नाका आमी केन्ना टायगर पळयलो? तुमी उदकाक पातीशेर करून गोंयकारांक मारतले, ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. तो बिकॉज दॅट प्रोजेक्ट फॉल्स अंडर द टायगर कॉरिडोर, Karnataka didn't get the forest clearance. The moment you say you don't want a tiger corridor, Karnataka is clear, they get the permission. And they've already constructed it. And it's not a big deal to complete that DPR. You already have the DPR, Speaker sir. So Speaker sir, हांव मागता की ताजेर serious विचार करा. It is not only about 1 or 2 constituencies. It is about the lifeline of Goa, which Jennifer Montserrat said, reminded you, from your side just behind you. That is the lifeline of Goa. Mother, more than mother म्हणले मुखेलमंत्र्यान. ताजें चिंतपाची गरज आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक तुमी फॉरेस्ट क्लियरन्साक ऑब्जेक्शनां घाली, रिकमेंडेशन ऑफ स्टँडींग कमिटीक घाली, कित्याक घालना तुमी? आनी घाली जाल्यार तुमची डिफेन्स कितें आहा? इज टायगर कॉरिडोर नॉट द डिफेन्स? स्पीकर सर, म्हणून हांव मागता, हांव तुमच्या डिपार्टमेंटाचेर, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट इज डुईंग वेल, otherwise working well, but in Mahadai it will be your Waterloo. तूं हे सगळे हे कॉफी टेबल बूक बी बरो केला, हातून फातोडता कित्याक ना? चड उलयता म्हणून हांव चॅक करतालो. सगळे आहा, येदी फोंडारे पसून बांदले ते आहा मरे, फातोडत ना. कित्याक खातीर ना? डायरेक्शन आहा काय म्हणून आमचे बी येवप ना आमी म्हणून? आं? ओ अंकुश आमचो बदामी बी आमचेर कोंत्र जाल्या काय म्हणून? कितें प्रॉब्लेम? Speaker sir, I am a rural-urban constituency. I am not Madgaon, which is completely taken over by constructions. There is an area which has agriculture and which also coexists with farming, with urban development. So, अशे जाग्याचेर हे उदक साठोवन दवरप, हे रेन वॉटर वेस्टेज जावप ना. आनी तुमी पळयला, and you have also helped me to do one work, but it is not worked, Speaker sir. It has to be taken to logical conclusion.
areas which are not being cultivated, which are fallow. It requires a joint effort between you and Mr. Ravi Naik and the Revenue Minister to see that contract farming happens, that community farming happens. Speaker sir, आमच्या वेळार आमी नितळ गोंय नितळ बाय म्हणून एक स्कीम केल्ली. ती आमच्या वेळार केल्ली म्हणून तुम्ही ती पॉप्युलरायज करनात. आणि ती पॉप्युलरायज करना म्हणटा ती स्कीम तुम्ही मारतात. सोड खबर, आतां आनी खंयचें नांव दी ताका, मराठी नांव दिया, पूण कोतान ती बांयो बांदा. हे हो म्हजे डिमांड आहा स्पिकर सर. सो हांव मागतां आज आमच्या एक क्वेश्चनान हांवें स्पिकर सर हे बांयांचें सांगतात. हांवें तुमचे चीफ इंजिनियराकूय सांगलां आमकां 6 बांयो जाय फातोर्डान. कित्याक 6 big contiguous parts are there which do community farming, where community farming should be encouraged. So थंय बांयो आनी तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचें म्हाका एक अश्युरन्स तुमी दियात. स्पिकर सर आनी एक हें आहा, गव्हर्मेंटाचो डेटा कितें म्हणटा की रॉ वॉटर रिक्वायरमेंट फॉर ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय is presently 800 MLD and it is likely to increase to 1200 MLD in the next 5 years. क्रूज सिल्वाक तुम्ही LAQ रिप्लाय दिला. स्पिकर सर आमी गिमान आमकां वॉटर शॉर्टेज जाता. सो तुम्ही आतां उदकाचो फ्लो वाडयतले कशें? स्पिकर सर तुका खबर आहा तुज्या गांवांत पावस पडून उदक नासलें. तियात्राची कांतरां पसून येवपाक लागली. म्हापश्यांत पावस पडटा उदक ना. पावस पडटा गळटा पूण उदक ना बांय हातून कितें तें टॅपान. तुमी म्हणटले हें म्हणलें जाल्यार फाल्यां PWDचेर काड म्हणून. स्पिकर सर एक दीस 2021 जानेवारीन एक तुमचो वॉटर कन्जर्वेशन इव्हेंटाक मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडलो. स्टेटमेंट कितें काडलो की वी आर थिंकिंग ऑफ डिसिल्टिंग द डॅम्स इन गोवा सो दॅट कॅपॅसिटी ऑफ द डॅम्स इज नॉट रिड्युस्ड. सो नाव द क्वेश्चन इज this Reginald Lawrence just spoke about it. खोडून रेंव काडून लास्टाक डॅमूय काबार जायत. जे नदयांक जालां ते डॅमांक जायत. स्पिकर सर आय वूड हॅव अदरवायज आस्क्ड यू की तूं डॅम डिसिल्ट कर म्हणून. पूण डिसिल्ट जर केलें जाल्यार आज ती रेंव इतली म्हारग जाल्या आनी ते रेंवे खातीर इतली आमी भुकेले आहा की वी वील कीप गोईंग अंडरनीथ एंड वी वील ब्रेक द डॅम. We'll screw up the dams. This is what is going to happen, Speaker sir. So हांव मागता मंत्र्यान एक क्लॅरिफिकेशन दिवचें की तुमी डिसिल्टिंग ऑफ डॅम्स इज इट युअर वे ऑफ ट्रायंग टू लेसन द गॅप बिटवीन 800 to 1200 MLD in the next 5 years of raw water requirement? हो एक इशू आहा स्पिकर सर. दुसरें म्हणल्यार साळावले इरिगेशन कॅनलाक जे लायनींग आहा तांचे कॅनलाचे लायनींग ते 15 वर्सांनी एकदां करताले. आतां हे 15 वर्सां करूंक ना. सो स्पिकर सर ते लायनींग केलां आनी ते लायनींग जर केलें जाल्यार तो एंटायर तुजो कॅनल परतो घेवचो पडटलो. तें मातशें करचें. स्पिकर सर साळावली इरिगेशन हातून प्रोजेक्टान एक लिफ्ट इरिगेशन 26 कोटी रुपया म्हणून तुमी केलें. आमी जमिनूय दिली म्हज्या बापायन. जमीन डोनेट केली, प्रोजेक्ट रेडी जालो. तुमचो कॉन्ट्रॅक्टरूय सारको सुपरफास्ट कॉन्ट्रॅक्टर, कामूय केलें. पूण आतां कितें जालां थंय तुजे कडेन तें मॉनिटर करपाक आनी तें हें ना, मनीस ना थंय. डिपार्टमेंटाचे मनीस ना. 26 कोटी रुपया तुमी मोडिल्ले आहा. सो तें मळकर्णें आहा. ते स्पिकर सर तें उदक जर वयर आयलें जाल्यार तें एंटायर सुजलाम सुफलाम जावंक जाय तें. नाजाल्यार 26 कोटी म्हणून कितें फायदो जालो? नाजाल्यार जमीन आमी दिवन फायदो कितें जालो? स्पिकर सर आमी दिल्या जमीन थंय 7,000 दिल्या आनी 5,000 दिल्या अशें खूब कडेन जमीन दिल्ली आहा आमी तुमकां जस्ट टू लिफ्ट द वॉटर अप सो दॅट पीपल ऑन द अदर सायड गेट दॅट वॉटर. पूण स्पिकर सर थंय एक मनीस जाय. आज मेरेन हांवें आयकलां की ते दुकळ्याचो मनीस अल्ट्राकॉनाचो मनीस तो मॉनिटर करतालो आनी तो तें काम करतालो. तुमी तुमचो मनीस घालचो पडटलो नाजाल्यार आउटसोर्स करतें. ताका जर खबर आहा तें ताजे कडेन आउटसोर्स करा. ताका दिया मेंटेनन्स पिरियड 5 वर्सांचो 10 वर्सांचो एटलिस्ट टील द टायम दॅट vegetation is developed there. स्पिकर सर कमांड एरिया डेव्हलपमेंट बोर्डाचे गेले 5 वर्सां तुमची मिटींग जावंक ना. आनी एक इशू आहा स्पिकर सर. आमी कामां तुमचे कडेन मागता हें मातशें काम कर तें मातशें काम कर. डिजास्टर मॅनेजमेंटाक आमी चड वॉटर रिसोर्सा कडेन वतात. हें स्पिकर सर म्हजी परिस्थिती जाल्ली आहा. कित्याक तूं मातसो बरो मनीस म्हणून आनी इजी जाता तुमी मरान वचपाक. डिजास्टर मॅनेजमेंट कितें कोसळ्ळें जाल्यार हांव म्हणटा वॉटर रिसोर्सा कडच्यान बांदून घेया म्हणून हांवें करून घेतिल्लें आहा हे पावसानूच.
पूण स्पीकर सर थंय एक इशू आहा जे कोटेशन आहा पळय तें PWD 1 लाखाचेर ई टेंडर करता, तुमी 5 लाखाचेर ई टेंडर करता. एक दीस कोण तरी आमच्या हे सायडींतलोच म्हणटालो की तुवें पयशे खाले म्हणून. ते येवचे पयलीं आयदर फॉलो द गायडलायन्स ऑफ PWD मिन्स एट 1 lakh you make a e-tender or you bring PWD to 5 lakhs. But there should be a parity, Speaker sir. Temple tanks are part of our heritage, Speaker sir. 100 तरी टेम्पल टँक्स आहा आनी तुज्या एक कॉफी टेबल बुकान खूब टेम्पल टँक्स आसा ज्यो तुवें रिस्टोर केल्ल्यो आहा. स्पीकर सर, ब्युटिफायींग टेम्पल टँक्स इज द मिनिमम यू कॅन डू. रामनवम काय सुटी दिवंक सोदना तुमी. हांवें म्हणीत आहा तुमी डुप्लिकेट राम भक्त म्हणून. एटलिस्ट ती ह्यो तरी टँक्स तरी हे करा. एक आमी पळयलेली आमी दामबाबाची तळी म्हणून. एक कायद्यान हें आहा, पोजिशन आहा की वॉटर बॉडी कॅनॉट बिलॉंग टू एनी इंडिविज्युअल. इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट. येस ऑर नो स्पीकर सर? सो इज इट नॉट द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट? टेम्पल टँक जी आहा जी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आहा, इट कॅनॉट बी प्रायवेटली ओन्ड. तळें म्हजें म्हणून हांव म्हणूंक शकना. सो तें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट थंय सगळे एंटायर मडगांवचे हे आमचे गणपती पावयतात. ते कित्याक तुमी हें करता? हांव करूंक सोदतालो न्ही. ते कितें तरी घुसपता थंय वेन इट कम्स टू चौगुलो. आनी चौगुलो म्हळ्यार कोण तरी व्हडलो कोण बापूय जाल्ले भशेन सगळे भितात ताका. हें भिवून फायदो ना. तुमी यू हॅव डेल्ट वीथ चौगुले इन मांडवी पॅलेट्स. सो इट्स नॉट अ बिग डील. मातसो एक स्टँड घेयात. तुमी तो स्टँड घेतिल्लो आहा थंय. सो आय वॉन्ट यू टू फिनिश वॉट यू स्टार्टेड, स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक इशू असो आहा की महाराष्ट्रांत आनी 4 डॅमां बांदता म्हादयच्या ट्रिब्युटरीचेर. सो एक इंग्लीश पेपराचेर एक हेडींग आयलें, डॅम फ्रॉम ऑल सायड्स, गोवाज रिवर्स मे सून क्राय फॉर वॉटर. स्पीकर सर, ही एक हेडलायन आशिल्ली गोंयच्या पेपरांचेर. सो हांव मागता कितें की कर्नाटकाची 4 डॅमां, महाराष्ट्राची 4 डॅमां, आमकां उरतलें कितें स्पीकर सर? आनीक आमकां फक्त हें साल्वार जावपाक टायगर रिजर्वूच जाय. आतां तो म्हणचोच पडटलो. कित्याक टायगर रिजर्वा शिवाय तुमकां जालें ती परमिशन तांकां मेळून जालें. स्पीकर सर, म्हादयचे खातीर जेन्ना आमी बोवाळ केलो, आमी जेन्ना विर्डी वचून मिटींग घेतली तेन्ना थंय तुमी कितें म्हणलें? साश्टीकारांक म्हादय कित्याक लागता काय म्हणून. अरे, साश्टीकारांक म्हादय लागता? आमकां गोंय लागता. गोंय साल्वार करता साश्टीकार. स्पीकर सर, ओपिनियन पोल सुरवात जालो साश्टीकारांनी आनी गोंय साल्वार केलें नाल्यार तालुको जावपाचो महाराष्ट्रांतलो. सो ताजे खातीर स्पीकर सर, इट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस टू सेव गोवा. एंड टू सेव गोवा यू विल हॅव टू सेव म्हादय. स्पीकर सर, नाव कमिंग टू डिमांड नंबर 71, कोऑपरेशन. स्पीकर सर, कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आनी कोऑपरेटिव्ह बँक्स हांकां एनकरेज केला विथ द ऑब्जेक्ट ऑफ वॉट? टू promote the economic interest of small group of people with cooperative principles, that is democratic control of management, voluntary membership, equitable distribution of surplus. हे स्पीकर सर आमचे कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा. इतले आसून पसून खूब कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आज रेजिनाल्डानूय सांगिल्ले आहा, दे हॅव गॉन रोग. स्पीकर सर, दे हॅव बीन हायजॅक्ड बाय सेल्फिश इंट्रस्ट. आनी अशें जाल्लें आहा की गरीब लोकांचे लाखांनी रुपया लूट केल्या. कितल्या लोकांक पनिश जाल्या हो प्रश्न. स्पीकर सर, रेजिनाल्डान काल आज कितें आज 1 तारीख 2 तारीख रे आज 2 तारीख मरे आज क्वेश्चन आहा रेजिनाल्डाचो. थंय म्हणटा 2.5 कोटी रुपया लोकांची सेविंगां एफिडेंटली हॅव बीन लॉस्ट बाय 28 कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज. स्पीकर सर, असल्यो 100 एंटिटीज आहात वेर द अमाउंट इज नॉट मेन्शन्ड. 100 कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आहात जंय एंटिटीज आर नॉट मेन्शन. स्पीकर सर, असे इश्यूज आहात की केसी घालतात आनी केसीस पेंडींग उरतात कोऑपरेटिव्ह ट्रिब्युनला कडेन. एक कडेन 45 हियरिंगां जाल्या पूण कांयच जावंक ना. एक कडेन 127 पेंडींग केसीस आहा, इन्क्लुडींग हावसिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी केसीस. एक केस आहा स्पीकर सर, वासुदेव प्रभू वर्सीस बार्देस तालुका कोऑपरेटिव्ह हावसिंग सोसायटी. इट इज गोईंग ऑन सिन्स 2007. 134 हियरिंगां जाल्या. सो स्पीकर सर, जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. स्पीकर सर, आतां मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचेर येवया आमी. कितल्यो आहा मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी? गोंयांत आहा 7 विच हॅव द NOC ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. आनीक आसात 3 विच आर नॉट ऑन द लिस्ट, विच डू नॉट हॅव द NOC.
तांकां एनओसी तुमी दितले काय विदावट एनओसी ते चलतले? स्पीकर सर, ह्यो जर बंद जाल्यो आनी तातूंत एक आसा जी रोहन खंवटो बोवाळ घालतालो तांच्या नांवान, आतां थंय वचून ओगी जावचेच पडटा तें, हांव जाणा मंत्री बोवाळ कसो घालतलो काय, पूण ताणें एक इश्यू केल्लो तेन्ना. सो ह्यो जर फाल्यां इफ दे स्टार्ट रिफ्युजींग टू पे द पीपल डेपॉझिटर्स, कोऑपरेटीव डिपार्टमेंट हॅज नो रायट. सो तुमी तांकां एनओसी दितले काय एनओसी तुमी तांकां रिफ्यूज करतले हें सांगूंक जाय स्पीकर सर. Because the state registrar does not have jurisdiction to entertain cases related to misappropriation of funds in respect of multi-state cooperative banks and maintain such records. Honorable member. Procedure and conduct of business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, multi-state cooperative banks, they are functioning under the jurisdiction of the Central Registrar of Cooperative Societies, New Delhi, and they are regulated by RBI under the Banking Regulation Act of 1949. Speaker sir, state registrar फक्त NOC दिवंक जाता prior to extending area of operation, but it does not have any control over these multi-state cooperative banks. So हांव जे उलोवंक सोदतां ते जालें लोकांक तोपयो पडल्यो त्यो पडल्यो, आतां फुडें ज्यो पडूंक शकता आनी ज्यो आमी प्रिव्हेंट करूंक शकता ताजेर आमी उलोवया. स्पीकर सर, म्हाका दिसता तुमचो रोल की एनओसी असले इंटरस्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकिंग तुमी दितले वो ना हाजेर तुमचे कडच्यान क्लॅरिफिकेशन जाय. स्पीकर सर, आतां एक नवो इश्यू जाला. नवो इश्यू कितें? सेंट्रल गव्हर्नमेंट ही मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज अमेंडमेंट बील म्हणून हाडून सोदता. हें कितें करता हें अमेंडमेंट बील? हें एक्ट तांणी पास केला ऑलरेडी. आतां तो दे वॉन्ट टू टेक द ओवरसायट अवे फ्रॉम RBI and replace it with a central registrar and ombudsman. म्हळ्यार कितें? RBIचो काडून 2 ऑफिसर अपॉइंट करतले आनी 2 ऑफिसर ते मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेचेर पळयतले. सो जी ऑटोनॉमी तांकां मेळटाली RBIक मेळटाली ती RBIची ऑटोनॉमी ते काडूंक सोदतात. ओपोजिशन कितें म्हणटा? इट इज अ स्टेप इन रिड्युसिंग ऑर अंडरमायनिंग द फेडरलिझम. इट इज अ पॉलिटिकली मोटिवेटेड मूव अशें आमी ओपोजिशन म्हणटाले. ते सोड. आतां आमी पळोवया हाव इट एफेक्ट्स गोवा. स्पीकर सर, Speaker sir, clause 6 of the bill permits a cooperative society to voluntarily merge with an existing multi-state cooperative society in line with stipulated voting requirements. The clause could also be used to force a state-based cooperative society to voluntarily merge with a larger MSCS. म्हळ्यार कितें? फक्त बोर्डाचें ऑथरायझेशन जर मेळ्ळें जाल्यार एक स्टेट-बेस्ड कोऑपरेटिव्ह सोसायटी can merge with a multi-state cooperative society. State government कांयच कंट्रोल स्पीकर सर आसचो ना. हांव तुमकां ह्या आतां केस कित्याक सांगता? एक टायमार आमी सुमुलाचे विरुद्ध गोवा डेरीच्या फावराद हांगा आमी झगडलेले ह्या हावजान, आनी तेन्ना तुमी सांगताले ना सुमूल येतले गोंयचे प्रोड्युसरांक हें करतले. आतां जर तांकां जाय जाल्यार गोवा डेरी तांचे डायरेक्टरांनी दे कॅन मर्ज गोवा डेरी इंटू सुमूल आनी करूंक शकता. स्पीकर सर, तुज्यान काय करूंक जावचें ना. आनी एक ब्रँड जो क्रिएट केल्लो तो धपक्याक ब्रँड काबार जातलो. तुमकां खबर आहा स्पीकर सर, कर्नाटकान काँग्रेसीन सुमूल वर्सीस नंदिनी इश्यू केलो आनी ताजेर इलेक्शन जिखलें. हो स्वाभिमान स्पीकर सर, हो गोंयकारांचो स्वाभिमानूच गेलो. आतां आमी आमची येदी व्हडली केल्ली गोवा डेरी काडून कोणाच्या भाड्याक दिवपाक आमी तयार आहा आनी हें जातलें हे कायद्या अंडर. So Speaker sir, हांव तुजे कडेन मागता, I am raising the attention of yours. It is a fear and anxiety that this can happen in the case of Goa Dairy. Speaker sir. Speaker sir, आतां गोवा डेरीचे आमी प्रायसीस पळोवया. आनी I am speaking now on behalf of whom? Loyal customers of Goa. जे लोक ज्यो आवयो भुरग्यां खातीर घेताले. 2 मिनटां स्पीकर सर. गेल्या 7 वर्सांनी प्रायस ऑफ मिल्क has gone up by 34.88%. Amount of milk procured by Goa Dairy has gone down from 2.2 lakhs liters in 2019 to 1.85 liters in 2022. Procurement कमी जाला
रेट वाडल्या हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर की गोवा डेअरी इज लुजींग मार्केट शेअर म्हणटा तो आहा तो गोवा डेअरी इज लुजींग इट इज ऑल्सो लुजींग रेव्हेन्यू आणि स्पीकर सर द मेन सोर्स ऑफ रेव्हेन्यू लॉस इज फॉडर म्हळ्यार कितें फॉडर स्कॅम तुमी आयकलां आसतलें स्पीकर सर सो एक अनूप देसाय म्हणून ताणें एक स्कॅमूच गोवा डेअरीन एक्सपोज केल्लें आहा तो कितें म्हणटा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थंय फक्त बिलां क्लियर करतात कसलीं if you get high quality fodder, you have to get low quality fodder and get paid for high quality and distribute the amount between them 50-50. Speaker sir, अशें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता ही गोवा डेअरीचें इमिजिएट हें जातलें थंड जातली ती आनी गोवा डेअरी शेतकऱ्यांक फॉडर क्रॉप रोवपाक मोटिवेट करीत ना आज शुगर केन जेन्ना बंद जाला फॉडर क्रॉप रोवया मरे स्पीकर सर फॉडर क्रॉप जर रोयलो जाल्यार यंगस्टर्स हू आर कमिंग इन टू डेअरिंग दे विल कम बिकॉज फॉडर इज द मेन इशू हियर अँड फॉडर इज इम्पोर्टेड फ्रॉम आउटसायड स्पीकर सर जालें स्टार्ट जालें येतो करून तुमी स्टार्ट केलें मातशें पासियन्स घेया न्ही दुधाचेर उलोव नाका उदकाचेर उलोव नाका म्हणटा आतां दुधाचेर उलोव नाका स्पीकर सर आतां अशें जालां की हे डेअरी दूध घेतात चण्याचें कोतात पूण हे सेम दूध डबल रेट करून कस्टमराक विकतात स्पीकर सर म्हणटकर आज जाला कितें आज जो खरो प्रोड्युसर आहा दुधाच्या धंद्यान आहा तो म्हणटा झक मारूं ही सेलिंग हीज कॅटल कित्याक बिकॉज देर इज डिले टॅक्टीक ऑन द गव्हर्मेंट सायड फॉर डिसबर्सिंग इन्सेंटिव्ह सबसिडीज एंड एवरीथींग स्पीकर सर फायनली कोत अशें आहा की लोक सोडून सगळ्यांक बेनिफीट जाता फॉडर स्कॅमाचो फॉडर स्कॅम म्हणटा फकत लल्लू प्रसाद यादव न्ही हें गोंयानूय जाता स्पीकर सर सो एक बेसिकली अशें जालां की बाय किपींग क्वायट यू आर अलाविंग अ क्रिमिनल एक्ट ऑफ अ ब्रँड बींग किल्ड स्पीकर सर सो आय एम आस्किंग यू टू एनकरेज फार्मर्स टू ग्रो मोर फॉडर हाजे पयलीं 2014 तुमी छास पनीर श्रीखंड टेट्रापॅक सगळें करताले एक पडदे करपाक लाया पूण हें करपाक मेन म्हणटा ते पॉलिटिशियनांक बोर्डाचेर अपॉयंट करूं नाकात स्पीकर सर बरे कोण FMCG प्रोफेशनल आहा तांकां अपॉयंट करात स्पीकर सर हांव मागतां की आनी एक स्कॅम भायर येता की दिसाक 15 ते 20 हजार लिटर दूद एक दोन पार्टी कडच्यान महाराष्ट्रांतल्यान विकते घेतात एट 4 to 5 रुपीज हायर दॅन मार्केट प्रायस चॅक करा हें दीस इज कम टू मी एज अ मेल आनी म्हणटात कितें की तुमकां एक रेजिस्ट्राक 20 तारखेक तांणी हें कार्ड धाडिल्लें रिमांयडर धाडिल्लो एक्शन घेतला काय कितें म्हजे कोतान कांयच एक्शन जावंक ना स्पीकर सर सो हांव मागतां की तुमी हें हाजेरूय एक्शन घेवचें स्पीकर सर हावजींग सोसायटीन एक्सपोनेन्शियल रायज जाल्ली आहा सावथ झोन म्हणटा तो जो आहा मडगांव आनी सालसेत तातूंत 1450 हावजींग सोसायटी आनी हावजींग मेंटेनन्स सोसायटीज आसात आनीक ते आतां रेजिस्ट्रार ऑफ हावजींग सोसायटीन एक क्वाजी ज्युडिशियल मेडिएटर एंड ग्रिव्हन्स ऑफिसर म्हणून तो आहा म्हणटकर हो इशू हांव तुजे हुजीर रेज करचोच पडटा स्पीकर सर मेन इशू आहा इज द ट्रान्सफर ऑफ एसेट्स खूब कडेन बिल्डरांनी सेल डीड करूंक ना ऑर कन्वेयन्स डीड्स करूंक ना स्पीकर सर मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो की हे कोऑपरेटीव हावजींग सेक्टरांक आपूण जमीन ट्रान्सफर करून दितलो आनी ताजे खातीर कन्वेयन्स डीड वन टायम मेजर म्हणून एक फ्लॅट रेट डिसायड करतलो हे अनाउन्समेंटाचें कितें जालां 1% इज स्टील हाय स्पीकर सर तांणी घेतिल्ली केन्ना देव जमीन घेतिल्ली केन्ना आतां रेट जाल्या कितें म्हाका दिसता स्पीकर सर एक तुमी चिंतचें की लोवर स्टॅम्प ड्युटी म्हळ्यार 1% इज नॉट रिलीफ आनी बिल्डरांनी फॉर्मेलिटी कंप्लीट करूंक ना बिल्डर सुशेगाद सुट्टा सो हांव मागतां की गोंयकार फ्लॅट ओनरांक चड करून वन्स इन अ लायफ टायम इन्वेस्टमेंट जेन्ना जाता तेन्ना तांकां एक सिंपॅथेटीक मॅनरान पळोवपाक जाय कित्याक खूब जाण ऑनेस्ट गोंयकार ज्यांनी बिल्डरा कडच्यान जमनी घेतल्या हॅव बीन टेकन फॉर अ रायड बाय दीस बिल्डर्स स्पीकर सर हांव मागतां की तांचे खातीर बी एक कॉन्क्रीट तुमी स्टेटमेंट दिवचो आनी ट्राय टू लूक एट इट सिंपॅथेटिकली कित्याक आतां आमी कितें केलां तांकां हायर FAR दिवन आमी तांकां आदार करतात हायर FAR जर दिता आनी 1% मागता तूं फॉर रेजिस्ट्रेशन यू आर नॉट हेल्पिंग देम
Please, Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demands listed in today's order. सगळ्या आमदारीन म्हटलेलें आसा की Honorable Mantri has been the most and the best minister to take this department forward. Similarly, I also agree on the same, because I would like to mention a few issues that are faced by me and a few colleagues of mine in Bardes Taluka. We are in need of a full-time AE, JE. There are a lot of staff issues that are being faced by the department. Similarly, there are a lot of proposals of the WRD department that are pending before the finance department. I also would like to urge Honorable Minister to kindly look into this matter. We have not had any new proposals for quite a long time. I don't have the exact date, but I will communicate it to the Honorable Minister. Similarly, Speaker Sir, contractor इंच्यानी काम केलेलें आसा तेंकां आजुनी payment गावंक ना. So I urge Honorable Minister to kindly look into this matter of payments of the contractors, because I believe they are the same contractors who have been taking up the jobs of the WRD department for the last so many years. So तेंचे जायते payment आजुनी तुमचे कडल्यान तेंकां येवंक ना. Speaker sir, my constituency has not seen any flooding this year, and I would like to appreciate the Honorable Minister on the same. But at the same time, Speaker sir, I would like to mention that there was a delay in the desilting work that took place, and I am confident that the Honorable Minister will ensure that this does not happen again. The Mapsa River desilting, various nallas that are there all over the constituency, and another important Kucheli spring that is also existing in the constituency that was not taken up in time. I would like to mention that the delay in the monsoon also helped the department to execute whatever pending work was there. Speaker sir, हांव म्हणूंक सोदतां की हे जे डिसिल्टिंगाचे कामां आसता ती वार्षिक कामां जायत आसता. There is nothing new that has to be done. There is no new location that has to be taken up. If the Honorable Minister, through his good office, and he has a good team of officers, which everybody has acknowledged today on the floor of the House, I'm very confident that they are all able to operate this department in the most efficient way, that they can chalk out a timetable so that there are no delays, that we are ready for the monsoon in time. Just like how the municipal level, the disaster management all have a meeting and execute a plan. They plan to execute in time before the monsoon. Similarly, the sites and all the nallas and rivers that are part of your department, if there is a plan that can be made in the month of February where the department can execute in the month of April or May, I think that will be a good system wherein we do not have to fear whether there will be any flooding or not. I would be very, very happy that the citizens of Mapsa as well as neighboring areas such as Giri, Aldona do not face the flooding and waterlogging problems that we face. Honorable Members Carlos as well as Honorable Member Kedar have mentioned their concerns, and the people of Mapsa also travel through the same roads and also have to go through the same problems. Speaker sir, I would like to wind up by saying that like everybody has said, the minister is one of the most, as I was sitting on the chair and listening, that everybody has praised the Honorable Minister for his ability and capacity to take care of each and every member of this House. Not only the ruling, but also the opposition has spoken very highly about his caliber. I would like to congratulate him on everything that he has done in the past 1 year for the department. And me, as well as everybody in this House, is very confident that
he will outshine all the previous ministers before him in the next 4 years. Thank you, Speaker, sir. Yes, Opposition Leader, Uriya Demo. Speaker, sir, I rise to speak in support of the cut motions and oppose the demands. Speaker, sir, speaking about the Water Resources Department. Now, the budgetary provision of rupees 60563.12 lakhs, you have got a raise of 6.06% above your revised estimates. Now, while reading your performance budget that was given to us, Speaker, sir, there is a mention of the Mandovi River Basin Irrigation Project. And in that, Speaker, sir, there are 61 irrigations project je identify kele. Now, Speaker, sir, also there is a detailed survey. And in that detailed survey, it says that 10 projects are planned. Speaker, sir, what will be the advantage of these 10 projects? I believe that the Honorable Minister should, and what is the tentative cost of the 61, those 10 projects that you want to take, you might place it on the table of the House. Speaker, sir, it is also mentioned about construction of small dams and bandaras on our Mother Madai, on this, scheme, whether this scheme that you have announced, will it be sufficient in terms of the present scenario of the dispute on Madai? You might kindly clarify. Speaker, sir, speaking on there is a mention of the Selaulim irrigation project. Now, everyone knows that this irrigation project is the lifeline of South Goa. Speaker, sir, whether the storage capacity, is there any plan to increase it? Has it been increased? When was the last time it was desilted? Any ये म्हाका दिसता माननीय मुख्य जे आमदार मंत्री आहे तेणे सांगपाक जाय की whether this desilting would be done. Thilari irrigation project. Today, Speaker, sir, there is a provision of 1,340 crores, out of which 523 crores has been given as an advance to the government of Maharashtra, as they are as a common share. Speaker, sir, how much water are we receiving from this project? The quantity of water, you might kindly state, and how the same is distributed, or whether there are changes that are required. Speaker, sir, speaking about the Anjune irrigation project, this is being mentioned on the performance budget. Here as well, what is the storing capacity of the water, and whether, Speaker, sir, the water that is distributed, is there any scope for future expansion so as to cater the needs of the increasing population? Speaker, sir, in your performance budget, you have also mentioned about tying up with National Institute of Ocean and Technology in Chennai. And there is 15 crores, 35 lakhs, enka ek provision kela. I would request the Honorable Minister, he is aware of the floodings that is happening in Paroda in my constituency. Whether, Speaker, sir, these people could be taken on board to rectify this flooding phenomenon, to study this flooding जे जाता. कित्याक PWD तेमी एक प्रयत्न केलो, पूण अजून हे सदांच बुडटा, पारोडा म्हणटा आमचो गांव सदांच बुडटा. So I request you to look into this, and this जे NIOT Chennai आहा तांकां तुवें on board घेवचें म्हणून. Speaker, sir, जे construction of irrigation well, जे subsidy मेळटा. Now they are in two ways that you will provide. 10,000 rupees or less for shallow wells, and 75,000 rupees or 50% of the cost, whichever is less, for deep wells and bore wells. Now, how many beneficiaries have taken benefit of this scheme, and how many applications are pending? Because I would state to the Honorable Minister, there are several applications in my constituency as well that are pending for very long. Speaker, sir, जे सगळे हिंगा member उलयले, I also support on the dynamism of the Honorable Minister. He is very dynamic, by God's grace. With his age, also he still looks very young, performs very well.
But Speaker sir, his department, I would like to point out that you all are full swing for execution and full credit to you. But jenna ye investigations जावपाक जाय of several other issues. I believe that your officers and engineers need to look at this aspect very seriously. Execution, you are very proactive. If we give you a call, I think काम जाता है दुबावना oppositionाची जाता है, but जे investigation is जावपाक जाय जायते तुगे खात्यान. Now, Speaker sir, speaking on आमची म्हादयचे उलयतना जी आमगेली lifeline हा. Now, I believe that this government, Speaker sir, has failed to protect our mother Madai. And ye failure starts on 21st December 2017. At that time, you were not minister, Speaker sir. This was when the former chief minister wrote a letter to the BJP president. Now, Speaker sir, if you look at several letters of the Ministry of Environmental, Forest and Climate Change to them, 17th October 2019, 25th October 2019, 5th November 2019, 18th November 2019, 24th December 2019. These, Speaker sir, are all letters of betrayal. Speaker sir, if you look at the chronology of the events, now this chronology of the events, Speaker sir, exposes the fact that the triple engine gave a free hand to Karnataka to divert water. ये सारखे सिद्ध आसा कित्याक जे देशाचे Home Minister are even he made a statement, Speaker sir. It is very clear and it looks like because of the 28 MPs and आमकडे दोनों hai, somewhere because of this is the main reason. This is very simple, Speaker sir. Speaker sir, besides only submitting the superintending engineer who was a member of this 3-member committee, I believe that the government did not do anything to keep a strict vigil. Speaker sir, my LAQ 9A dated on 19 July. It reveals that the Goa government completely relied only on newspaper reports on the activity by Karnataka. Hokot jenna newspaperaचे jenna हे जाताले त्या वेळार आमचो सरकाराक हे जे जागे जाताले. Speaker sir, data at Annexure 5, it reveals ये hokot 21 inspection जाले from 2018 to 23. Only 21 inspections are being held by the officials of the government. Of these 21 inspections, 17 were carried in 2018. One each were carried in 2019 and 2020. 21 and 22 on inspection as I Ani 2 are being carried out during your tenure. Now, Speaker sir, what does this show? I'm not personally saying anything about the minister. If you look at the attitude from several years back, Speaker sir, this shows that this government has deliberately turned a blind eye in the past. Speaker sir, I had raised the issue of Prava and notify Korpak, and Mananya Mukhil Mantri, I think 3-4 days announced that the Prava has been notified. And thus, Speaker sir, Engele office wing, a member when will they start functioning? I think the Honorable Minister and the people of Goa want to meet these members. This has to be taken on a war footing. Speaker sir, after Jenna Madaicher board zalo, inga houseantui, we spoke about it. I think only one meeting has been held of the convened of the House Committee. I think this is a serious issue. I think you have given an assurance that after the session you would get this meeting on. Speaker sir, main muddo jo ha, to म्हळ्यार हे अप्रुवल जे DPRचे हा ते विड्रॉ करपाक. आता विड्रॉ कोणान करूं जाय स्पीकर सर? विड्रॉ करूं जाय केंद्र सरकारान. आनी केंद्र सरकारान कित्याक हे विड्रॉ जायना? म्हाका दिसता हे एक मोठो प्रश्न and people, Speaker sir, are waiting. Still we are all waiting because if the DPR is withdrawn and केंद्र सरकार हिंगा the double engine hai, हिंगाय आहा तिंगाय आहा. Why are they not withdrawing this? This is the thing that, Speaker sir, needs to be addressed mainly. Speaker sir, this government has also failed to pursue the contempt
petition and जे interlocutory application जे आले on Madai, जे तुगेले SLP जे special leave petition आले, now it is converted into an appeal. And with this, Speaker sir, कितली वर्सां जातली 25, 26 ते केस येतली मो आमकां आज कांयच एक हें ना मुखायल फुडार कितें जातलो तेजेर कांय ना. So immediately I believe that this DPR has to be withdrawn immediately, Speaker sir. With the way Karnataka is moving forward, we have no other way than to withdraw this DPR by the central government. Speaker sir, Tiger Reserve, this government took a haphazard decision of rejecting the centerano proposal idillo. Reject kelo Tiger Reserve nakmo. But Speaker sir, I would like to ask, the other day I had asked the Forest Minister. He said that I don't want to speak on the implication of the Tiger Reserve judgment on River Madai. So I would like to ask the Honorable Minister for WRD, with the current High Court order on Madai Wildlife Sanctuary as Tiger Reserve, is Madai safe? This is a very simple question with regards to everything on Madai. Is Madai safe? Are our generation safe? The Honorable Minister needs to answer on this. Because Tiger Reserve, it impacts the forest. And the forest impacts the rainfall and water retention. So it is all connected, and I expect the Honorable Minister to come clear on this particular issue, Speaker sir. Now, I would like to highlight, because of the failure of the government to construct dams along Madai. Ata Mugelo LAQ ekahlo, and the LAQ states that there are 59 dams that are proposed along this Madai belt, along the lifeline. But Speaker sir, unfortunately, je performance budget and je allocation kela, te 1 crore allocation kela. And 59 dams, how are you going to build, Speaker sir? So this shows that rather than only making announcements, you all have to perform. We do have an able minister, I say that again, but it is time for us, for his department to perform. Speaker sir, Tiger Reserve समज सरकारान declare केले, I believe that our Madai is safe. The Honorable Minister should possibly come clear at the end of it. Speaker sir, now I would like to show that the failure of this government to demarcate some command areas. There are several command areas, and Speaker sir, you all have LAQ number 135 on notifying scheme of the Selaulim Tilari Anjune project under section 17 of the Command Area Development Act 1997. Speaker sir, I had asked, and the same they said will be placed before CADA board, which is to be reconstituted. Adha, why is there delay in notifying the schemes of the Selaulim, Tilari and Anjune irrigation project, and why yet the CADA board ha te kitya reconstitute kelna, Speaker sir? Speaker sir, I hope that these members je boardache astale, they should not have any political affiliation. They have to be experts. Yen gorjeche ho, Speaker sir. Speaker sir, another important thing that I would like to bring to the notice of the Honorable Minister is the failure of the government to demarcate and protect the catchment areas. The catchment areas under various irrigation projects to avoid illegal convergence. Ye maka dista mantri ne je laksh galpak jay kidak the government, Speaker sir, je amka aaj ek LAQ ane kai gaile LAQ number 94, which is dated 19 July 2023. In that it has shown you, no doubt, on your bit you have given us a souvenir, a book. You have done good work with that particular project. But the reality of past, if you look at it at reply 94, of 104 large water bodies are high. In your reply you have stated that 75 are polluted. So this is a serious thing. Any Mai Mode Lake, Karamboli, Mala, Miramar, Sulabat Lake, Pilen Lake, Saipe Lake, Bati Lake, these are some of the bodies. These are major, this is a major issue that I would like you to look into. Speaker sir, we have to preserve our water bodies for our future generation. Speaker sir,
as per reply number 40, you say that there are 64 bandaras and various bodies to store water are for potable water. From that, Speaker sir, 64 bandaras pade hai. Tintutlan, you have said that 16 proposals are pending before the government. I want to know that from you that what is your action plan to protect these bandaras and ensure that the periodic maintenance is done. Speaker sir, जो incident allo with regards to the water tanker carrying sewage. Now, when did this come into limelight? Jenna Zuari Nagaracha lokane highlight kele. Anta Speaker sir, what does this expose? This exposed, Speaker sir, that there is no mechanism with the department to check the quality of water at point of extraction jenata and during transportation. Anta Speaker sir, पोर्टेबल उदो जेन्ना आमी वताय कोणा एक टँकरांक सुवेज गायली हेजेर कांय म्हाका दिसता चॅक ना देर इज नो कोऑर्डिनेशन वॉट यू हॅव गिवन मी अ रिप्लाय that there are 853 tankers registered with your department, and out of that 200 are in regular operation, 204 to be precise, and 649 have been sent for deregistration. And that's because sir, ये जे 649 दुसरे हाय deregistered करपाक and कितें mechanism department आहा, because I am telling you, especially in my constituency, I will bring it to your notice. There are these tankers that are working that are deregistered. And I believe that they are working all over the state. So there has to be a mechanism, Speaker sir. Speaker sir, you have said in one of your reply, LAQ 128, in that you have said that you all get some revenue on registration of these tankers. Je 3,000 rupees per year for 5,000 liters. And over 5,000 liters, you get 5,000 rupees. In the same reply, you say that there is no revenue generated from water tanker. In the same reply. So it's contradicting your statements. Because I believe that there is no system in place. System ona. And it is the collective responsibility. I'm not only saying you, it is the responsibility of the transport department and the PWD. We have to coordinate. This is a very sensitive issue, Speaker sir. So I demand an assurance from the WRD minister that he will come with a mechanism to regulate these water tanker operations in Goa, initiate actions such as color coding korunata. Speaker sir, you can tie up also with FDA, tie up with PWD to check the quality of the water at the point of extraction. Now, Speaker sir, rainwater harvesting ache, we have all spoken, but I think the budgetary provision is absolutely nothing. I believe this is something you need to expedite these efforts. You need optimum use of water from mining pita jeha. You need to make use of that. And techno-economic feasibility studies avpak jai. This has to be done, Speaker sir, on priority. Speaker sir, with regards to the groundwater quality testing, Speaker sir, jo act ha, Regulation Act 2002 and Rules 2003. I believe that's because the water is becoming it is becoming precious day by day, and there is an urgent need to control the misuse of groundwater. It appears here also that the government has no mechanism to check the quality of groundwater and found contaminated at various places. Contaminate kitko nada, Speaker sir? Seepage of sewage, discharge of hazardous and poisonous waste in bore wells, as well as open drains. Ada, I will give you an example to the Honorable Minister. Kunkolim Industrial Estate and maga dista zod 200 mais borewell astolyo. And the borewell sogle ye chemical waste, sogle sewage, sogle sotay. Neighboring sogle gawan, Kepecha gawan, Ambaulicha gawan, ye shetan bita bi kusta, Speaker sir. Ejer, I will write to you also, I request you that this is a very serious issue. You kindly look into this. This is a very serious issue about these bore wells that I am highlighting to you, Speaker sir. Amgele मतदार संघान 12 बांध आहे आणि आम्ही हो प्रपोजल घातला मंत्री कडेन आणि he has assured us that he would take up on priorities, Speaker sir.
Now, Speaker sir, these illegal bore well, what I'm talking about. Now, Speaker sir, my reply LAQ 125 on 26 July. It says that 123 illegal bore wells जे आहले तितूंतल्यान 48 सील केला as per the High Court order, only after the High Court order, and 7 bore wells, a fine you have imposed, and 68 bore wells because a show cause notice dale. It is a request because that the government needs to act fast on all these illegal bore wells contaminating the water, Speaker sir. Speaker sir, je government mantri and department je desilting ko de nalla cha, it is very systematic, but I think there has to be some scientific study ki ye flooding jaupa namo kiti ye ha, because you have spent about 20, you have desilted 426 nallas as per your reply on 26 July, LAQ 166. But Speaker sir, hui na hui ye flooding chalota ha. So you take the dirty tale of Santines, je Santines zada. This, Speaker sir, is fit, I believe, to be put in the curriculum. I think, Speaker sir, the Honorable Minister needs to look at this with his rich experience. To ye kottomu maka asha ha, teke je experience ha. So, ejer department an je flooding zata and je desilting zata. Ejer tene maka dista scientific ek study jawpak jay. Encroachments of WRD land and Zaite Godes, because sir, encroachments have been done in WRD land. I will also write to him. I will not name people, but there are several cases. These cases of encroachment of WRD department need to be looked at strictly, Speaker sir. Speaker sir, speaking on the corporation, Speaker sir, here also your budgetary provision is 13.18% above the revised estimates. Now, as per your performance budget, there are 5,271 cooperative societies, as per what is given to us. And your working capital is almost 15,107 crores. And the deposit in these cooperative societies, the amount involved is 7,331 crores. Now, Speaker sir, are these cooperative societies audited properly? Is the department monitoring this, Speaker sir? And how many cooperative societies are audited? I believe, Speaker sir, authorities need to remain vigilant. And it is important because you are also from that line. You have been in that line. I think there's no better person than you that would look into this, because a periodic audit, this has to be done, conducted of all the cooperative banks as well as the cooperative credit societies. And as Speaker sir, data of the cooperative societies, when Jenna Choilen ki Goyant 5,000 cooperative society, bare dista. But what is the reality? The reality is, Speaker sir, that there are 6 zones. Of these 6 zones, there are about 5,200 societies. Now, these activities of these cooperative societies are related to credit, consumer, dairy, VKSS. Now, this is a major part. This is only 35%. The other chunk, dusra part is all housing. In South Zone, Speaker sir, 1,452, that is 85% are relating to housing. In the Central Zone, out of 645, 600 are relating to housing. In the North Zone, 50% are relating to housing. Mantri Mukar kite adpak sotta, and he's aware of it. Speaker sir, only qualitative cooperative movement, it is seen in Bicholim, Kepe and Ponda of Zone 1. This is where all the qualitative cooperative movement is seen. Speaker sir, I would like to draw the attention of the Honorable Minister that if no strategy is put in place, then this cooperative department would become the Department of Housing Cooperatives in the next 5 years. So you need to look at this very scientifically, Speaker sir. Speaker sir, I would like to also point out to the Honorable Minister that the cooperative sector is at its lowest currently, Speaker sir. And I believe that this government should take steps to strengthen
this corporation. Speaker sir, J. Sanjeevani Sugar Factory, it was a pet and dream project of पहिले गोंयचे मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराचे. बट टुडे हे शेतकाराचे हुंय ना हुंय अन्याय जाता. आनी जी लँड आहा, वेदर इट इज गोइंग टू बी सोल्ड टू सेवरल कॅपिटलिस्ट पीपल फ्रॉम आउटसायड गोवा. स्पीकर सर, हे म्हाका दिसता अन्याय जाता. वी आर सेलिब्रेटिंग his 50th death anniversary in, I believe, on 12th of August, and we have also our minister who comes from Sange. He is also wanting that this issue needs to be resolved. Somehow, Speaker sir, I believe they have met the Chief Minister as well. All issue Magadista, you all need to look at it very seriously, Speaker sir, with regards to the ethanol plant. Speaker sir, जे ये सरकारान Magadista administrators in this cooperative society, there are about 93 administrators. And the main is Goa Dairy. आता या गोवा डेअरीन स्पीकर सर जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटर घातलो त्या वेळार स्पीकर सर जे फॉडर प्रोडक्शन आहली, जी आईस्क्रीम फॅक्टरी आहली, हे सगळी बंद जाली. स्पीकर सर, दूध जे आज हांगा सगळ्यांक मेळटा, वी रिलाय ऑन मिल्क कमिंग आउट फ्रॉम द अदर स्टेट्स. आय बिलीव दॅट द ऑनरेबल मिनिस्टर, he comes from the field of agriculture, you look at this as well seriously. Speaker sir, these are ye subject je hai, एक गोंयच पासोत आहे, and he is well equipped, he understands everything, and we look forward, Speaker sir, that this issue, it's a very serious issue, because it will bring bad name to Goa if Goa Dairy जे आज बंद जाल्या, एडमिनिस्ट्रेटर घातला थिंगा पॉलिटिक्स जाला, एडमिनिस्ट्रेटरान थिंगा आहा तितले आनी पाड जाला. स्पीकर सर, सो मंत्रीन तेजेर लक्ष घालपाक जाय. Speaker sir, जे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स ऑफ गोवा, you need to promote cooperative movement. ये जे आमगेले पाड्डेकार आहाय, फुलकार आहाय, रेंदेर आहाय, हेंकाय ह्यो स्किम्यो तुमी म्हाका दिसता जात ते भाशेन you need to take them into this cooperative movement. Speaker sir, I would be glad as I end it that if the Honorable Minister names 6 corporations which could set an example to state of Goa. I will name one, Je Goa Bhagyadar, that is very successful. I request you, you should name about 6 that, Speaker sir, will have an impact on Goa. With this, Speaker sir, I expect that the Honorable Minister will look at these issues, especially the issue of Tiger Reserve, and we will get some clarity on it. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Honorable Minister, एक मातशें रिक्वेस्ट करता तुमकां, एक मदीं मातशें ब्रेक, एक 10 मिनटाचो ब्रेक दितलो. मातसो एक माविनाचो बर्थडे सेलिब्रेट करा म्हाका. ओके. हां. कंटिन्यू कर, तो सद्या तुमगेलें आसा. मदीं मातशें कंटिन्यू कर, डिस्कंटिन्यू कर. बरें. सवात महाशय, आज म्हज्या 2 डिपार्टमेंट्साचे डिमांड मानिल्ले आसात. डिमांड 71, 74. त्या संबंधी सभागृहाक म्हायती दिवपाक आनी कट मोर्चान जी मारल्यात पयलीं ताका ओपोज करपाक ती फाटीं घेवची. हांव उलयले नंतर ही विनंती करपाक उबी राविल्लो आसा. सो मातशें हातूंतलो WRD डिपार्टमेंटाचो जो डिमांड आसा, म्हणजेच उदका संबंदीचो डिमांड आसा. खरें म्हटल्यार शाणे मनशान, बुदोन मनशान उदका संबंदी आनी कट मोर्चा हाडपाक जायना. कारण वॉटर इज द एलिक्झर ऑफ लायफ. उदक म्हटल्यार जीवन आनी उदक म्हटल्यार समृद्धी. आनी त्यामुळे जे बजेट आसा तातूंतले 1 रुपया सुद्दां कमी करप अशे प्रकार येवपाक जायनाशिल्लें खरें म्हटल्यार. सो ते मातशें सुदैवान आमच्या ह्या पृथ्वीचेर उदक आसा. आमी हालीं आयकतात की बाकीच्या ग्रहांचेर उदक सोडटा आमी वचून, म्हणजे चंद्राचेर आसा काय, मंगळाचेर आसा काय म्हणून. फॉर्च्युनेटली ह्या पृथ्वीचेर आज उदक जें आसा 2/3 ही पृथ्वी जी आसा पळय न्ही, सॉरी 75% उदक जें आसा पळय हे पृथ्वीचेर आसा. ऑफकोर्स त्या उदकाचो आमकां मोठे प्रमाणात फायदो जायना, कारण तें खारें उदक, सलायन वॉटर. आनी फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही तें हार्डली 2.7%. म्हणजे पूर्ण जगाचेर सुदैवान भारत देशांत फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही तें तशें पळोवपाक गेल्यार भरपूर आसा. कारण आमचे हायेस्ट रेनफॉल एरिया जी आसा पळय न्ही
ती आमच्या इंडियेत आसा, दॅट इज चिरापुंजी. आणि त्याच पद्दतीन गोंयांतय बीन सेकंड हायस्ट प्लेस इन द कंट्री. गोंयाक पावस हो भरपूर पडटा, जवळ जवळ 120 इंच वयर म्हटल्यार आता. सो महाशय, उदक जें आसा पळय न्ही, हांवें जशें म्हटलें मनशाक जिविताक जाय, निसर्गाक जिविताक जाय, लिव्हिंग ऑर्गनिजम्स आसा पळय तांकां सगळ्यांक जिविताक जाय. आनी त्यामुळे उदका कडेन आमी अशें कशें म्हणटा तशें दुर्लक्ष करून जावचें ना. जितले जाता तितले उदकाची स्टोरेजस, उदकाचे बॉडी जे आसा, वॉटर बॉडीज आसा त्यो आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय. आनी फाटल्या 15 ते 16 म्हयन्यात हे सामके अत्यंत बारीकसाणीन म्हणजे ह्या दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन, म्हणजे कोऑपरेशन बीन आनी WRD कडेन सामके बारीकसाणेन हांव लक्ष दिवन काम करीत आयिल्लो आसा. आनी जितले जमता तितलो म्हणजे सगळे स्टाफाची स्ट्रेंथ, कॉन्ट्रिब्युशन, डेडिकेशन हे दोनूय डिपार्टमेंटाच्या बरेपणा खातीर हाडिल्लें आसा. कारण हे दोनूय डिपार्टमेंटाचें बरेपण म्हणजे गोंयच्या जनतेचें बरेपण. आनी त्या नजरेन म्हाका सांगून दिसता ते सोबीत गोंयांत जवळ जवळ 11 न्हंय आसा. 11 ताजे वयली बारीक आसात, पूण 11 सामकी मेजर न्हंय आसात. आनीक सुदैवान आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसात तांणी गेल्या वर्साक जेन्ना आमकां सांगलें की अमृत सरोवर ही स्कीम घेवपाक जाय अशें म्हणून, प्रत्येक डिस्ट्रिक्टां भितर, जिल्ल्या भितर जवळ जवळ 70-75 तळी सोदून काडात आनीक ताजें पुनर्जीवन करात अशें म्हणून. आमी आमच्या ल्हानशा गोंयांत न्हंय फक्त 75, जवळ जवळ 162 दोनूय डिस्ट्रिक्ट एक कडेन करून 162 सुमार बॉडीज आमी आयडेंटिफाय केल्यो. आनीक ताजी सुदारणा करपा संबंदी काम जें आसा पळय न्ही तें गेल्या वर्सा पासून चालू दवरलेलें आसा. सो महाशय, सुदैवान आमचे कडेन 1961 नंतर 6 डॅम जाल्ले आसात. आनी एक डॅम जो आसा पळय न्ही तो इंटरस्टेट, म्हणजे महाराष्ट्रांत तो डॅम बांदिल्लो आसा. गोंयचे तातूंत कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा पळय न्ही तें 75% आसा. आनी 75% कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्ले कारणान आमकां 75% उदकाचो सांठो मेळटा. बाकीचे 6 डॅम जे आसात तातूंतले 2 डॅम जे आसात ते काणकोण आसात, म्हणजे त्या तालुक्या पुरते तांचो हिशोब धरपाक जाता. पूण आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा काणकोण मायनस करून म्हणजे 11 तालुक्या खातीर आमकां हे 4 डॅम जे आसा पळय न्ही, एक सालावली डॅम, दुसरो आसा तो अंजुना डॅम, तिसरे आमठाणे आनी आमचे पंचवाडी म्हैसाळ, हे 4 डॅम आमकां उपयोगा आसात. तातूंतलो सालावली डॅम जो आसा पळय न्ही इज अ लायफ लायन फॉर एंटायर सावथ. म्हणजे सांग्यार जो सुरू जाता बॉर्डर तालुका ते एवढच्यान मार्मोगो अरबी समुद्राक तेंकता. इतलेय सगळ्या लोकांची लोकवस्ती जी आसा पळय न्ही आनी शेतकरी जे लोक आसात, बागायती जे लोक आसात, हे सगळ्यांची काळजी घेवपाची ताकद हे सालावली डॅमाक आसा. आनी म्हणूनच हे सालावली डॅमा कडेन बारीकसाणी पळयता आसतना आमकां एक गजाल पयर जून म्हयन्यांत जेन्ना पावस अनपेक्षीतपणान फाटले 50-60 वर्सांत जून म्हयन्याक पावस पडूना अशें जावं ना. पयलेच खेपेक हांव म्हज्या लायफाक तरी पयलेच खेपे हांव पळयतां की जून म्हयन्याच्या 22 तारखेक पावस आयलो. हांव दोनूय गोश्टी म्हणटा हातूंत एक बरें जालें. आमी गोंयकार 120 इंच पावस आसा म्हणून फिदारपणान उदक वापरताले पळय न्ही ताका आमकां थोडीशी एक जबाबदारी घेवची पडली, जाणीव घेवची पडली की येस पावस जो आसा पळय न्ही विथ अ क्लायमेट चेंज कसोय कितें कितें जावंक शकता. आनी त्यामुळे आमी सालावली डॅम आसूये किंवा अंजुणे डॅम आसूये किंवा आमचे बॅरेजीस आसूये किंवा आमचे लेक्स आसूये हे सगळे गजाली कडेन आमी गोंयकारांनी सिरियसली पळोवपाक जाय. आनी तातूंत WRD डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही तांणी अत्यंत बारीकसाणीन आनी काळजीपुर्वक हे सगळे वॉटर बॉडींची आमी काळजी घेवपाक जाय. आनी त्या अनुसार म्हाका सांगून दिसता स्वाती महाशय की आमचे कडेन 160-62 सुमार अमृत सरोवर जालींच, पूण त्या शिवाय आमी जवळ जवळ 370 सुमार बंधारा जे आसा पळय न्ही पयलीं बांदिल्ले, काही तातूंतले सोडिल्ले बीन ते परत आमी मॅनेजमेंट करपाक घेतिल्ले आसात, तांची रिपेर वर्क करून घेतिल्ले आसा. आनी म्हाका जाय की 2024 पर्यंत म्हणजे 2023 डिसेंबर 2024 डिसेंबर पर्यंत जवळ जवळ 400 वयर बंधारा जे आसा पळय न्ही ते आमचे वेगवेगळ्या गांवांनी, वेगवेगळ्या तालुक्यांनी, वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यान अजून तातूंत जवळ जवळ 80 ते 100 सुमार बंधारांची भर पडपाक जाय. कारण दॅट वील गिव अस अ डेफिनीट रायज इन अ ग्राउंड वॉटर अँड सरफेस वॉटर. हे आमी सगळ्यांक लक्षांत घेवपाक जाय. आनी त्या नजरेन म्हज्या डिपार्टमेंटा कडल्यान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे 100 बंधारे एडिशनल जे म्हणटा पळय न्ही ते करून घेवपाक जायच आमकां. स्वाती महाशय, एक ल्हानसो बूक दिवपाचो एक भाग्य लाभलें म्हाका.
जातूंत अमृत सरोवरांचे लिस्ट जे आसा पळय आनी फोटो जे दिल्ले आसात. म्हजी विनंती सगळ्यांक, बाबा विजय सरदेसायान लक्षांत हाडून दिलें की तुमच्या हातूंत सुद्दां ल्हान ल्हान तळी आसा पळय न्ही ते सुद्दां येवपाक जाय अशें म्हणून. हे जे फर्स्ट एडिशन दिलां पळय न्ही हातूंत तुमची सजेशन्स आयली नंतर परत सेकंड एडिशन घेवपाक पळयतलो. हें एक जालेंच, पूण त्या शिवाय ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेक म्हणजे सेशन सोंपपाच्या पयलीं दिसाक प्रत्येक मतदारसंघाची वॉटर बॉडीज बारीक मोठी जे आसा पळय न्ही हे सगळे आमी मॅपिंग केल्ले आसात आनी ताजे ल्हानशे बूक जे आसा पळय न्ही प्रत्येक मतदारसंघाची एक एक बूक तुमकां 9 तारखेक तुमच्या हावसांत सगळ्यांच्या हातीक दितलो. जेणे करून फॉर पॉस्टेरिटी म्हज्या मतदारसंघात कितली वॉटर बॉडीज आसात, कितले व्हाळ आसात किंवा कितले बॉडीज आसात, पॉन्ड्स आसात, झरे आसात, स्प्रिंग्स आसात, हे सगळे तातूंत तुमकां पळोवपाक मेळटलें आनी शिवाय मागीर सजेशन करपाक मेळटलें की येस ह्या पद्दतीन ही म्हायती मुखार जाय अशें म्हणून. स्वाती महाशय, हे सगळे उदकाचो सांठो जो आसा तो 70% 70% इज यूज्ड फॉर इरिगेशन आनी 30% इज यूज्ड फॉर ड्रिंकींग पर्पज. गेल्या त्या मे म्हयन्याक आमकां मातशें जेन्ना पावस लेट जालो तेन्ना लक्षांत अशें आयलें की उदकाची अडचण जावंक शकता काय म्हणून, आनी पयलेच प्रॉब्लेम म्हज्याच मतदारसंघात सुरू जालें. आय फील दॅट वॉज अ ब्लेसिंग फॉर मी. पंचवाडीचो डॅम जो आसा पळय न्ही जाका पेरेनियल सोर्स ना तो सामको सुकत आयलो, ड्राय जायत आयलो आनी त्यामुळे थंय जी 1000-2000 फॅमिली आसा पळय न्ही आय इमिजिएटली प्रेस इन सम 4-5 टँकर्स आनी त्या लोकांक शाश्वती दिली की उदकाचे प्रॉब्लेम ना अशें म्हणून. हाजे मुखार हें अशें घडपाक जायना कारण पावस आमी सांगूं शकना, क्लायमेट चेंज आमी सांगूं शकनात आनी त्यामुळे वी हॅव टू टेक आमी कुयदाद जी कोंकणीन म्हणटा पळय ती आमी काळजी घेवची पडटली आनी त्या नजरेन आमी थारायल्लें आसा की प्रत्येक डॅम जो गोंयचो आसा पळय विशेश करून सालावली, अंजुना, म्हैसाळ आनी तुजे आमठाणे हे डॅमा कडेन रिचार्जींग वॉटर इन दॅट म्हटल्यार कितें, ज्या दिसा ह्या डॅमाचेर ओवरफ्लो बंद जातलो त्या दिसा पासून 8 दिसां भितर अशे प्रकारची सिस्टम करूंक पळयता की सिपेजीचें उदक जें येता, डॅमाची सिपेज न्ही, इरिगेशन सिस्टम जे आमचें आसा ताजी सिपेज जी येता पळय न्ही ती सिपेज आमी दर्याच्या न्हंयच्या उदकाक वचून दिवचे ना कारण न्हंयक गेली की त्या मागीर सालान हातूंत उदक मिक्स जाता आनी म्हणून ही रिचार्जींग करपाची पद्दती घेवपाक पळयता. सालावले घेवपाक पळयता, आमच्या म्हैसाळे घेवपाक पळयता आनी पॉसिबल जालें जर जायत वाळवंटे न्हंय जे आसा पळय न्ही थंय तें घेवपाक पळयता जेणे करून आमी इनटॅक्ट तें उदक दवरपाक शकतले. म्हणजे डॅमांतलें उदक जें आसा तें आमी इनटॅक्ट हांव एक चार्ट करूंक पळयता की सप्टेंबराचे 1 तारखेक आनी 15 तारखेक वॉट इज द लेवल ऑफ वॉटर, ऑक्टोबराच्या म्हयन्याक 1 तारखेक आनी 15 तारखेक उदकाचें लेवल कितलें आसा आनी हें भायलें उदक जें वता पळय न्ही सिपेज जावन वता पळय न्ही इरिगेशन सिस्टमांतल्यान तें आमी कितले पर्यंत टॅप करूं शकता अशें म्हणटा तें. जेणे करून आमचे डॅमा भितर तो मागीर सालावली डॅम आसूं अंजुना डॅम आसूं किंवा मागीर म्हैसाळचो डॅम आसूं हे डॅमा भितर म्हजी अपेक्षा आसा आनी कॅल्क्युलेशन अशें आसा की आमकां कमीत कमी 2 ते 3 ते 4 म्हयन्याची स्टोरेज उरपाक जाय. हांवें अजुनूय आनी एक प्रयत्न करपाक पळयता ती म्हटल्यार तुमच्या केप्याक जे आसा कुशावती न्हंय जे आसा हे कुशावती न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही तें मोठ्या प्रमाणान टॅप करिनात. जरी त्या न्हंयचेर वयर जवळ जवळ 12 ते 13 सुमार बंधारे आसात. हांवें वचून मे म्हयन्याक पळयलें जाल्यार थंय जवळ जवळ 10 MLD उदक जें आसा पळय न्ही त्या कुशावती न्हंयक वतालें आनी तें दर्या वचून मेळप. तर हें उदक जर आमी टॅप केलें जर जायत जाल्यार फॅक्ट असो आसा आज आमी सालावले 70 MLD उदक सोडटात की आमकां 30 MLD उदक वेर्णा व्हरपाक जाय अशें म्हणून कारण बाकीचें उदक वाटेर लिकेज जाता. कांय ठिकाणी बंधारे फ्राक जाल्ले आसात, कांय ठिकाणी शेतांक जें उदक आसा शेतकार एखादी चड घेतात आनी म्हणून आय एम गोइंग टू स्टॉप दॅट मोस्टली. सालावलीच्यान जे आमी 70 उदक सोडटात MLD सोडटात आनी मडगांव मागीर दवर्लीच्यान मडगांव जे व्हरता 20-30 व्हरतात रॉ वॉटर इंडस्ट्रीक दिवपा खातीर त्या कुशावतींतल्यान लिफ्ट करूंक पळयतात. सो कुशावती जी सिस्टम जी आसा पंपींग सिस्टम जी आसा पळय न्ही ती आमी अपग्रेड करूंक पळयतात आनी तातूंतल्यान थंय 50 MLD तशें काडलें की आमकां सालावलीच्यान तितलें उदक सोडपाची गरज ना. सो वॉट डज दॅट मीन की सालावलीक उदकाची स्टोरेज तशी उरतली, थोडी कमी जातली मातशी, जितली आमी लोकल हाका घेतली तितलीच हें जातली. तर हे पद्दतीन आमी उदकाची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही ती सगळे कडेन वाडोवपाक आमी प्रयत्न आसतलो आमचो. आनी वेन आय से प्रयत्न म्हणटा पळय न्ही इट वील बी मॉनिटर्ड एवरी फोर्टनायट. शिवाय ऑफकोर्स लॉंग टर्म जे आसा पळय न्ही
म्हादयच्या बेसना भितर आमी 3 डॅमाची सर्वे करून घेतिल्ले आसा. सॉयल इन्व्हेस्टिगेशन सुरू चालू आसा. आनी म्हजी आसपान अपेक्षे प्रमाणे काजोमळ म्हणटा ते दारबांदोड्या मतदारसंघात, तातोडी म्हणटा ते आमच्या दारबांदोड्या मतदारसंघात, आनी तिसरो माणक्या गवळ म्हणून सादारणशे 20 वर्सां पयलीं हांवें ते सर्वे करून घेतिल्ली. थोडेशे डिमार्केशनूय बी केल्लें, ताजें काम परत सुरू केल्लें आसा. हे तिनूय डॅमाची अपेक्षा म्हजी अशी आसा की हाजें फावंडेशन किंवा काम जें आसा पळय न्ही तें सादारणशे डिसेंबर किंवा 2024 बिगिनिंग्स क्वार्टर जो आसा पळय न्ही हे क्वार्टराक करचें अशें म्हणून, जेणे करून परत आमचे कडेन स्टोरेज आसा पळय न्ही 1-2 वर्सां किंवा 3 वर्सां भितर स्टोरेज वाडपाचें आमचे कडेन परत तांक येतली. शिवाय म्हादयचें बेसीन 70 सायडींच्यान जें आसा पळय म्हणजे वाळवंटी न्हंय वगैरे, हांगा आमी जवळ जवळ 6 डॅम्स 5+1 अशी 6 डॅमाची तयारी केल्ली आसा, ज्याचे टेंडर व्हेरी शॉर्टली, कित्याक कन्सल्टन्सी आमी अपॉयंट करपाक जाय ताजी इन्व्हेस्टिगेशन जावपा संबंदी. आनी त्यामुळे हे 5 डॅम जे आसा पळय न्ही आमच्या म्हादय बेसिनात ते करपा संबंदी आमी पावल मुखार मारिल्लें आसा. थोडक्यात स्पीकर सर, उदकाची अडचण जी आमकां फाटल्या म्हयन्याक मे म्हयन्याक जेन्ना मातशी जाली तशे पद्दतीची उदकाची अडचण आमकां जावपाक जायना. आनी आय एम प्लॅनिंग न्हय फक्त फुडल्या वर्साक 2024 आनी 2025 न्ही, आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदींचे आमकां सांगिल्लें आसा की 2047 वेन वी सेलिब्रेट 100 years ऑफ इंडिया, The House is adjourned for 10 minutes. We will resume the sitting at 7:06.
Honorable Speaker. येस. स्वाती महाशय, हांव उदका संबंदी उलयतालो. उदकाचें स्टोरेज गोंयाक आनी गोंयकारां खातीर न्हय फक्त 2024 आनी 2025 हेच टार्गेट घेवन काम करना. आमचें सरकार आनी पर्टिक्युलरली म्हजी डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही ते हे टार्गेट घेवन काम करता की 2047 पर्यंत आमकां कितकें उदक लागतलें. जशें आमचे नरेंद्र मोदीजी आमचे पंतप्रधान हांणी सांगिल्लें आसा की 2047 जेन्ना भारत देशाचे स्वातंत्र्याची 100 वर्सां पूर्ण जातलीं तेन्ना आमकां पावर सप्लाय कितली लागतली, तेन्ना आमकां वॉटर सप्लाय कितली लागतली, आनी त्या वेळार आमची इंडस्ट्रियल ग्रोथ, टुरिजम ग्रोथ हे सगळें जाले नंतर आमचे रस्ते कितले आमकां रुंद जाय पडटले. तर अशें सारासार विचार करून आज जे आमी प्रोजेक्ट घेवपाक पळयतात ते प्रोजेक्ट ह्या पद्दतीन घेवपाक पळयतात की दर वर्साक आमकां सादारणशे 100 ते 200 MLD उदकाचो सांठो वाडपाक जाय. स्वाती महाशय, आमी सालावली डॅम जो आसा पळय न्ही ताजी हायट थोडीशी वाडोवपाक पळयतात. आनी हायट कशे पद्दतीन मग ताजे परत आनी कॉन्क्रीट काम करून न्ही तर ताजेर जशे तिळारी प्रोजेक्टाचेर वयर ताका गेट्स घातिल्ले आसात तशे पद्दतीन गेट्स ताजे प्रोविजन करून मान्यता मेळ्ळी जर जायत जाल्यार उदकाचे स्टोरेज आनी 25% आमी सालावले वाडोवंक शकतले. आनी त्याच पद्दतीन आमचे म्हैसाळ डॅम जे आसा पळय न्ही हांगाय बी आमी स्टोरेज वाडोवंक शकतले. स्वाती महाशय, अजून एक चवथो प्रयोग आमी करूंक पळयतात. प्रयोग म्हणजे काम मुखार करतले म्हटल्यार ते म्हटल्यार सालावली न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही ताका संगमाचेर उगे म्हणटा ती न्हंय जॉयन जाता आनी हे उदक जें आसा पळय न्ही तें डायरेक्टली त्या संगमा पासून येता ते सावर्ड्या पुला कडेन सलायन उदका भितर मिक्स जाता. सादारणशे 10-20 MLD उदक सहज थंय मेळूंक शकतलें. आमी मिराबाग म्हणून जो जागो आसा, हांव आमचे PW मिनिस्टर बाब काबराल आनी आमचे सावर्डे मतदारसंघातले आमदार बाब गणेश गांवकर आमी तिगांनी वचून ती सायट पळयली पळय सादारणशे 15 दिसां पयलीं आनी थारायल्लें आसा की मिराबाग म्हणटा थंयच्यान उदक लिफ्ट करपाचें आनी ते पंचवाडी गांवांत म्हैसाळ डॅमाक हाडपाचें जेणे करून ते वॉटर बॅलन्सिंग तुगेली ती डॅमाची सायट जातली. तर बॅलन्सिंग वॉटर बॅलन्सिंग जें आसा पळय न्ही तें थंय आमी करूंक पळयतात जेणे करून मिराबागांतल्यान उदक सादारणशे 7 ते 8 किलोमिटर पायपलायनी उदक हाडचें पडटलें. सालावलीचें उदक म्हैसाळ डॅमाक हाडले नंतर म्हणजे जें उदक वाया वतालें तें हाडले नंतर आमकां ओपाक जो उदकाचो प्रेशर जो आसा ट्रिटमेंट प्लांटाचो डिमांड जो आसा उदकाचो तो डिमांड कमी जातलो. कारण आमी ह्या प्लांटा वयल्यान प्रोजेक्टा वयल्यान आमी म्हणजे म्हैसाळ प्रोजेक्टा वयल्यान आमी पंचवाडी, शिरोडा, बोरये आनी काही भागांत इवन कवळे सुद्दां कवर करूंक शकतले. पण स्वाती महाशय, हो एक भाग जालो. दुसरें हांवें सांगलां ते आमचे कुशावती न्हंय जें आसा पळय न्ही थंयचें उदक जें आसा पळय तें लिफ्ट करपाचें आनी वेर्णा आनी मार्मुगांव जें आसा पळय न्ही थंय मोठ्या प्रमाणांत रॉ उदक व्हरपाचें हें आमी थारायल्लें आसा. शिवाय हांवें थँक्स म्हणपाकच जाय आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक, कारण तांणी पयर 2023 मार्च म्हयन्यांत साल प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही म्हणजे आमचे तिलारी प्रोजेक्टाची साल नदी जी आसा पळय न्ही हाजेर बंदारा बांदपा संबंदी आनी 250 MLD उदक जें आसा पळय न्ही तें आमकां 2024 मेळटलें. डिसेंबर 2024 आमचे माननीय आमदार जे आसा डॉक्टर शेटये बिचोले तर तांच्या मतदारसंघात साल न्हंयचेर हो प्रोजेक्ट जाता साल गांवांत आनी त्या प्रोजेक्टांतल्यान आमकां 250 MLD 2024 डिसेंबरांत सप्टेंबरांत आमी काम सुरू करतात. फायनान्शियराचो एंड आसून सुद्दां माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या प्रोजेक्टाक मान्यता दिली फायनान्शियरांतल्या हातूंतल्यान आनी त्यामुळे आमी सप्टेंबरांत तो प्रोजेक्ट सुरू करूंक शकतात. 250 MLD थंय बैलपार जो आसा पळय ह्या म्हयन्यांत स्पिकर सर सभापती महाशय सगळ्यांच्या म्हायती सांगता ह्या म्हयन्याक जवळ 3 प्रोजेक्ट आमी कमिशन करतात. एक प्रोजेक्ट बैलपार आमचे आर्लेकर जो आसा पळय न्ही ताजे मतदारसंघात बैलपार म्हणटा प्रोजेक्ट आमी कमिशन करतात. ताजो फायदो पेडणे आनी मांद्रे दोनूय मतदारसंघात मेळटलो. ताचे शिवाय दुसरो प्रोजेक्ट आमी कमिशनिंग करतात म्हणजे फावंडेशन घालतात ते म्हणजे आमच्या मोर्ले पंचायतींत
बाय दिव्या राणे जे आसा पळय हे म्हणटाले की आपल्या मतदारसंघात हो जावपाक जाय अशें म्हणून तोही प्रोजेक्ट फाटल्यान लागून तो सँक्शन करून घेतिल्लो आसा आनीक सप्टेंबर सॉरी ह्या म्हयन्याक ऑगस्टाच्या 30 तारखे पयलीं तोही प्रोजेक्ट आमी थंय करतात. सो महाशय विथ अ पक्का कोऑर्डिनेशन बिटवीन बाबा आमचो युरी म्हणटालो की कोऑर्डिनेशन PWD आनी हातूंत भितर ना अशें म्हणून दोन्ही डिपार्टमेंटा भितर बाब काब्राल आनी सुभाष शिरोडकर बरें पक्का अशें कोऑर्डिनेशन जे जाग्यार खंय रॉ वॉटर जाय ते कमी पडपाक जायना. रॉ उदक जे जाग्यार जाय तें उदक कमी पडपाक जायना ह्या पद्दतीन काम करतले आनी त्यामुळे ह्या म्हयन्याच्या एंडाक आतां असेंब्ली सोंपना फुडें आमी आमचे दोन्ही इंजिनियर चीफ इंजिनियर्स PWDचे चीफ इंजिनियर आनी WRD चीफ इंजिनियर घेवन आमी परत मिटींग घेवपाक पळयतात की खंय ट्रिटमेंट प्लांट येवपा आसात ट्रिटमेंट प्लांट येवपा आसात ताजे खातीर खंय उदक जाय पडटलें हे वेल इन एडवान्स विचार करून त्या संबंधीचे आमी काम जे आसा पळय न्ही ते तत्परतेन मुखार व्हरपाक पळयतात. स्वाती महाशय मुरिडा बॅरेज जे आसा पळय न्ही थंय आमकां 15 लाख क्युबिक मिटर उदक मेळटलें खांडेपाराक. ऑफकोर्स काही लोक ते थोडोसो विरोध करतात पूण तो विरोध तितलो तात्पुरतोच आसतलो म्हणजे काही वेस्टेड इंट्रस्ट आसात तांचो तो विरोध आसा. आमी थारायल्लें आसा की मुरिडा बॅरेज जे आसा पळय ती मुरिडा बॅरेज जावंक जाय अशें म्हणून कारण ते 15 लाख क्युबिक मिटर उदक जे आसा पळय न्ही तें उदक आमकां प्रियोर मतदारसंघा खातीर आनी फोंडे तालुक्या खातीर आमकां मेळूंक शकतलें. अशे पद्दतीन साभार म्हणटा तशे पद्दतीन विचार करून हे मेन अशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही जातूंत भितर उदकाचें कन्जर्वेशन आमी मोठ्या प्रमाणात करूंक शकतले उदक हार्वेस्टिंग जे आसा पळय मोठ्या प्रमाणात करूंक शकतले आनी त्या नजरेन विचार करून हे केल्ले आसा. स्वाती महाशय रेन वॉटर हार्वेस्टिंग ह्या संबंधी एखाद्या व्यक्तीन एखाद्या संस्थेन जर वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक थारायलें जर जाय ताका बंधन ना. कोणीय व्यक्ती आपल्या घरा कडेन सुद्दां वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक शकता. पब्लीक बॉडी जी आसा पळय न्ही विलेज पंचायत म्युनिसिपालिटी ते सुद्दां करूंक शकतात. इन्स्टिट्यूशन सुद्दां असले जर जाय ती सुद्दां आपल्या एरिये भितर करून घेवपाक शकतात. आनी वॉटर हार्वेस्टिंग करपा संबंधी 2.5 लाख धरून ते 5 लाख पर्यंत आमी दितात. उदाहरणार्थ आमचो बाणावळीचो MLA जो आसा पळय बाबी आनी सहज म्हाका म्हटलें सर आपली एक इश्कोला आपल्यान करपाक जाय अशें म्हणून. यू सी इट ऑल डिपेंड्स अपॉन वॉट इनिशिएटीव वी टेक. हे सरपंच म्हणून आमदार म्हणून आपापल्या मतदारसंघात कशी इनिशिएटीव घेतात आनी ते काम करून घेतात. हांव सांगू शकता सवाती महाशय म्हज्या डिपार्टमेंटान ना हें उतर ना. नॉट बिकॉज ऑफ दीस डिपार्टमेंट. इन द लास्ट 40 years I have never said no to anybody. ना म्हणटा उदर म्हजी डिक्शनरी बसना आनी त्यामुळे जे कितें म्हजे कडेन प्रपोजल येता ते ह्या ना त्या पद्दतीन ते लोकांक दिवप मदत करप आय वर्क विथ ऑन दॅट प्रिंसिपल. आनी त्यामुळे उदका संबंधी हांव अशें म्हणूंक शकता की उदक जे आमच्या लोकांक जाय शेतकऱ्या खातीर बी जाय बागायतदार खातीर बी जाय. कारण काही वेळा आमी उलयता आसतना अशें म्हणटात की शेतकऱ्याक उदक कित्याक दिवपाक जाय ते थोडी कमी केल्यार जाता पूण आमी एक लक्षांत घेवपाक जाय जवळ जवळ 1.5 लाख कुटुंबां आपलो उदरनिर्वाह जो आसा पळय न्ही तो शेताचेरच करतात आनी बागायतारीचेर करतात. आनी म्हणून तांचे कडेन जलसिंचन डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही जलसिंचन डिपार्टमेंट जे आसा पळय खातें आसा पळय न्ही ते दुर्लक्ष करूंक शकना. आनी म्हणून हे दोनूय स्तर जे आसा पळय न्ही पिवपाचें उदकूय लोकांक मेळपाक जाय आनी शेती खातीर आनी बागायती खातीर उदक मेळपाक जाय हाजी काळजी पुराय काळजी घेवपा संबंधी हे डिपार्टमेंट समर्थ आसा. कारण तशा प्रकारची 100 इंजिनियरांची टीम जी आसा पळय न्ही ती समर्थ अशी टीम म्हजे कडेन आसा. स्वाती महाशय टँकरा संबंधी एक विशय आयलो मागीर हांव नंतर म्हादईचेर येता कारण म्हादई हो बर्निंग इश्यू सगळ्यांक त्या बद्दल अपेक्षा आसतली की सुभाष शिरोडकर किंवा आमच्या डिपार्टमेंटा मार्फत हांव कितें सांगता काय म्हणून. टँकरा संबंधी लक्षांत घे सभापती महाशय की आमी थारायल्लें आसा मुखाल्ल्या 2 ते 3 म्हयन्या भितर जे टँकर्स उदका खातीर वापरले वतले ताका वेगळे प्रकारचो मार्क आसतलो. आमचोय नंबर आसतलो आमी रजिस्ट्रेशन करतात तो नंबर आसतलो हेल्थाची सर्टिफिकेट जी आसा ताजोय नंबर आसतलो आनी ही माहिती आमी RTOक दितले ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक दितले. कारण तांचे रस्त्यार वाहतूक जी आसा पळय न्ही ती मॉनिटर करपाक ती म्हजे कडेन सिस्टम ना. सो आमचे कडेन जे रजिस्टर जातात टू कॅरी वॉटर त्या टँकराची लिस्ट आमी RTO कडेन दितले. कारण पयर जो एक इन्सिडेंट जालो तो टँकर रजिस्टर्ड नाशिल्लो आमचे कडेन. तो भायल भायर बेकायदेशीर ट्रान्सपोर्ट करताले हेवटेच्यान तेवटेच्यान आनी त्यामुळे जेन्ना आमचे कडल्यान एक सारकें ऑफिशियली लिस्ट वतले की हे टँकर्स रजिस्टर जाल्ले आसात. इवन हांव तालुका वायज दिवपाक पळयता तालुका वायज हे टँकर्स रजिस्टर आसात आनी हे लिस्ट गेले नंतर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही ते मॉनिटर करूंक शकतले अशा प्रकारची इलिगल एक्टिविटीज संबंधी. स्वाती महाशय हांव सालावली डॅमा संबंधी उलयलो अंजुने डॅमा संबंधी उलयलो सहज म्हायती खातीर हावसाच्या
फाल्यां शेनवार दीस आमी दोनूय डॅमाचेर लायटींग करतात. कारण पोरूं जेन्ना आमी लायटींग केलें सुंदर प्रकारचे हे दोनूय डॅम आसात, विशेश करून सालावली डॅम. हे डॅमाचेर पळोवपाक लोकांची गोंयच्या लोकांची खूब गर्दी. दिसाक जवळ जवळ 1000-2000 लोक थंय पळोवपाक येताले. हे शेनवार दीस आमी ह्या दोनूय डॅमाचेर लायटींग करतात. की उदक सांबाळटा आसतनाच बाकीचे निसर्गा संबंधी माहिती हांव पयर आमचे बाबा आमचे फळदेसाय आसात तांणी सहज म्हटलें की डॅमाचे वयर वरच्यान वचून पळय बरी एक सुंदर बॉडी आसा. हांव वचून पळोवन आयलो आनी आय टेल यू आय एप्रिशिएटेड दॅट. ही इतली सुंदर उदकाची बॉडी व्हडली तळीशें. म्हणजे आमी चिल्का लेक पळोवपाक ओरिसाक गेल्ले. नॉट एक्झॅक्टली चिल्का लायक पूण चिल्काचे हाफ सायज आसा पळय तितली उदकाची बॉडी थंय वयर दिसता आमकां. पूण एक थंय तुमी म्हाका म्हटलें जर जाय थंय टुरिजम करया अशें म्हणून हांव थोडोसो मातसो ताचो विरोध आसतलो. नाही कारण कितें सांगता तेक्यात कित्याक मातसो विरोध आसतलो जर जायत जाल्यार उदकाक कॉन्टेमिनेशन जावपाक जायना. आमकां टुरिजमाच्या निमित्तान लोकांक खुशाल करपाक जाय वगैरे वगैरे सगळें बरोबर आसा. पूण त्या उदकाक जर आमी एकदां कॉन्टेमिनेशन म्हणजे एकदां टुरिस्ट येवपाक दिले 5 जाण 10 जाण 50 जाण जातले 500 जातले 1000 जातले प्लास्टिकाचो कचरो जातलो थंय. आनीक मागीर बाकीचे सगळे सिवरेज येयली हे येयले ते येयले सगळे. सो आय एम प्रिंसिपली म्हाका विचारलें जर जायत हांव थोडोसो अगेन्स्ट. पूण एक सायड बरी डेव्हलप करूया. फाल्यां आमी 14 तारखेक सांजचो थंय वनमहोत्सव दवरला. तुमी म्हटलं तशें आंब्याच्या झाडां थंय रोवन घेवया ते करून घेवया. पूण उदकाक त्या कॉन्टेमिनेशन जावपाक दिवचें न्ही. कारण इट इज अ लायफ लायन. जशी म्हादई इज अ लायफ लायन फॉर द एंटायर स्टेट तशी साळावली इज अ लायफ लायन अप टू सावथ म्हणजे खंय मर्मुगांव पर्यंत. आनी त्यामुळे कॉन्टेमिनेशन त्या उदकाक जावपाक दिवपाक जायना. आमी उदकाचे बॉडी जे आसा पळय वॉटर बॉडी सामके बरे पद्दतीन जिवापाड म्हणटा तशी सांबाळपाक जाय. स्वाती महाशय आमच्या उदका संबंदी हे सगळें सांगता आसतनाच म्हादई ह्या विशया कडेन हांव आनीक आमचे सरकार आनी विशेष करून मुख्यमंत्री हांणी दुर्लक्ष करूं ना. फाटल्या 15 म्हयन्याक जेन्ना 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 हे विशय आयले किंवा कितेंय घडणूक हांचे कडल्यान वयर जाली कर्नाटकांतल्यान आमी आमच्या स्वभावा प्रमाणे आठकुणपण करपी न्ही आडमुठेपणां म्हणटा पळय ते करपी न्ही. इवन हांव केन्ना विचार करता आमचे राज्य वयर आशिल्लें जर जायत जाल्यार आमी गोंयकार तशें वागता आशिल्ले काय म्हणून ना. आमी संविधानाक जें कितें दिलां संविधानाच्या अधिकारा प्रमाणे वागता आशिल्ले आमी. कारण ते आमच्या रक्तांत ना. आनी त्यामुळे म्हादई संबंधी सांगपा जालें जर जायत सभापती महाशय हांव इतलेंच सांगन ज्या पद्दतीन आमचे ऑफिसर्स आनी आमी सगळ्यांनी परसीव करून काम केल्लें आसा त्या अनुसार आमकां दोन फ्रंटाचेर आमकां यश मेळ्ळां अशें म्हाका तरी दिसता. आमच्या सरकाराकय दिसता अशें मुख्यमंत्री बी सांगतालो तुमी नंतर मागीर एखादी. एक म्हटल्यार एवॉर्ड बी सगळें जालेंच. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लेवलाचेर भारतीय संविधानाक धरून आमी जी प्रवाह कमिटी मागताली ती प्रवाह कमिटी आयल्या. ओदो रिसेसा वेळार म्हाका म्हणटालो केन्ना कमिटीचें ऑफिस खंय जातलें काय म्हणून. आमचे ऑनरेबल एमएलएच म्हणटालो म्हाका आमकां ताका मेळपाक जाय अशें म्हणून. दीस इज वॉट इज आवर अचिवमेंट. प्रवाह कमिटी मुखार जी कमिटी आसतली ते कमिटी मुखार गोंयकारांक किंवा एनजीओज किंवा आमचे माननीय सभासद आसता तांकां वचून मांडपाक बाजू मांडपाक गोंयची बाजू मांडपाक गोंयकारांची बाजू मांडपाक म्हादयची बाजू मांडपाक अधिकार मेळ्ळो आनी तो जाता तितलो बेगीन जाल्लो आसा. आनी हो विशय जो आसा पळय न्ही हो दसास लागून धरलो आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान. आनी त्यामुळे हे कमिटीचे आज 2 मेंबर 1 मेंबर येयल्लो आसा. मुखाल्ले 1-2 दिसां भितर आनी 2 जाण मेंबर्स येतात. आनी जाता तितक्या बेगीन आमी तांकां जी फेसिलिटी हांगसर दिवपाक जाय एम्युनिटीज दिवपाक जाय म्हणजे ऑफिस दिवपाक जाय प्रिमायसीस वगैरे हे सगळें दिवन ती जाता तितले बेगीन इफेक्टीव लक्षांत घेयात ही प्रवाह कमिटी जायना फुडें कितें जावंक शकता. एनी वन ऑफ यू और ग्रुप कॅन आस्क फॉर इन्स्पेक्शन थंय कितें घडलां कितें केलां आमी मागतले आमी म्हणटाले की आमकां वचून पळोवपाक जाय. आनी त्या अनुसार ही प्रवाह कमिटी आसा पळय हो आमचो म्हाका तरी दिसता की एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लेवलाचेर खूब मोठी आमकां हे सक्सेस मेळिल्लें आसा. समजा जर जावं नाशिल्लें जाल्यार प्रवाह कमिटी आनी 1 वर्स घेतिल्लें 2 वर्स घेतिल्लीं कितें जाता आशिल्लें. ताजे अगेन्स्ट आज जाल्ल्या तें म्हटल्यार आज प्रवाह कमिटी जाल्ले कारणान तुमकां आमकां सगळ्यांक एक स्कोप मेळिल्लो आसा. आमची मागणी जी आसा आमची रास्तफूल मागणी जी आसा पळय न्ही ती त्या कमिटी मुखार दवरपाक. ज्युडिशियल लेवलाचेर स्पिकर सर आमी जो पाठपुरावो केलो जे लिटिगेशन आफ्टर लिटिगेशन मांडली किंवा जाका आमी म्हणटात की कंटेंट पेटिशन्स घातली ताका अशें फळ येयलें की आज ही मॅटर जी आसा पळय न्ही
ती 28 नोव्हेंबराक फॉर हियरिंग. आणि सुप्रीम कोर्टान आपल्या हातून सांगिल्लें आसा की सगळे स्टेटींनी आपापले जे कितें म्हणणें आसा तें मांडचें अशें म्हणून. आनी जेणे करून बाब विजयान जरी म्हटलें की 2025 जातलें काय 2027 जातलें, आय एम ए पर्सन हू विल ऑलवेज टेक अ पॉझिटिव्ह एटिट्यूड की येस जातलें आमी जिखतलें अशें म्हणून. कारण जेन्ना एखादी व्यक्ती पॉझिटिव्ह एटिट्यूड मुखार वता तेन्ना त्या गजालीक कायद्याची बाजू आसली जरी न्ही जाल्यार ते जिखपाक ताका न्ही समर्थपण मेळटा. सो हांव महाशय की 28 नोव्हेंबर चड पयस ना. वी आर टुडे इन ऑगस्ट सप्टेंबर 2 म्हयने आनी तिसरे म्हयने आमचे मॅटर जे आसा पळय हियरिंग येवपा आसा. आनी नक्कीच न्यायाची बाजू जी आसा जी हक्कान आसली जर जायत समर्थपणां आसली जर जायत ती नेगार वचूंक शकना. आमी ह्या पद्दतीन आमची बाजू जी आसा मांडिल्ली आसा आनी हाजे मुखारय मांडटले. आमचे कावन्सील जे आसा पळय न्ही मांडटले जेणे करून गोंयाक जैत जे आसा पळय न्ही मेळटलें अशी म्हाका तरी खात्री आसा. स्वाती महाशय हे विशय सोडून बाकीचे बरेचसे विशय जे आसात पळय न्ही ते हांवें कवर अप केल्ले आसा एज फार एज वॉटर सप्लाय इज कन्सर्न. पर्सनली आपापले मतदारसंघा संबंधी जे जे विशय हांगसर मांडल्यात माननीय आमदारांनी शाल आय मेन्शन अगेन एवरी इश्यू ऑर तुमकां कशें जाय तशें नाल्यार म्हज्यान सहज सांगपाक जाता तुमचे प्रत्येकाचें काम जें आसा नोट केल्लें आसा. उदाहरणार्थ बाब विरेश जो आसा पळय न्ही ताणें हांगसर जावं ना वगैरे अशें म्हटलें. तुज्या मतदारसंघांतलीं जवळ जवळ 5 टेंडरां 5 फायली जी आसा प्रपोजल आसा पळय न्ही ही ऑलमोस्ट इन द प्रोसेस ऑफ टेंडर जावन वर्क ऑर्डर दिवपाचे हातूंत. म्हजे हिसपान सप्टेंबर ऑक्टोबर म्हटल्यार सुरू जावपाक जाय कारण सप्टेंबर म्हयनो काम सुरू करपाचें न्ही. अशें तुजें एकट्याच न्ही ज्यांनी ज्यांनी हांगसर कामां सांगिल्लीं आसात ही सगळीं कामां ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर म्हयन्याक. कित्याक नॉर्मली WRD डिपार्टमेंटाचें काम जें आसा पळय न्ही बरे पद्दतीन जातलें जर जायत तें जानेवारी स्टार्ट जावपाक जाय. जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे हे 5 म्हयन्यांत. इवन बाब विजय सरान सांगला की 5 गा 6 बांयो तूं हे 6 सांग 6 करून घेता बिकॉज इट इज नॉट फॉर यू इट इज फॉर फार्मर्स. सुभाष रोडेकराचे ह्या डिपार्टमेंटा मार्फत टार्गेट आसा की आमी दर वर्साक 1000-2000 शेतकारी जे आसा पळय न्ही ते आमी हाडून पळोवपाक जाय एक्शनां हाडून पळोवपाक जाय म्हणजे शेत वयता अशें जाता जाल्यार पळोवपाक जाय. सो तुमचो जो बेल्ट जो आसा पळय न्ही नुवें बेल्ट जो आसा पळय न्ही तुजो बेल्ट जो आसा पळय न्ही हो सगळो बेल्ट ST लोकांचो आनी ST लोक जे आसा पळय न्ही कश्टकरी लोक तांकां शेती करपाक बागायत करपाक आवडटा आनी त्या मुळे तें काम करून घेता. बाब विरेश जो आसा पळय न्ही केन्ना म्हयन्यांतल्या एक दीस एक फोन कर. आमी फाटले 15 म्हयने एकूच दीस मेळ्यात तेय बी हांव तुगेले मतदारसंघ आयिल्लो म्हणून. एक काम कर एक काम कर विरेश ना दोन माझे दोनच आसा ते सांगता प्लीज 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 दोन प्रोजेक्ट खूप वर्ष जाले पेंडिंग आसा. ते मातशे बेगीन करून घेवचे कित्याक ऑलमोस्ट 15 वर्सां सुमार जाली. विरेश ते करून मिनिस्टराक खबर आसा ते. तुका एखाद लक्षात आसतलें यू आर फ्रॉम बोरीम द विलेज ऑफ बोरीम. तुका जाणटेले शेवट थंय बोरी आसात. आय हॅव दॅट कन्सिडरेशन फॉर. त्यामुळे केन्नाय जर एक फोन चीफ इंजिनियरा कडेन उलयलो अशें म्हाका तातूंत कांय ना हांव तें घेवन बसपी न्ही. पूण आपल्या मतदारसंघात काम जातलें जर जायत एक केन्ना मातशी जाणीव दिली जर जायत येवपाकच जाय अशें ना. आय एम फॉर दॅट सॉर्ट ऑफ वर्क. 2-3 येवन गेला तुमी नासले. एनिवे खुबशे म्हज्या दोस्तांनी आपापली मतदारसंघातली कामां सांगिल्ली आसात. ही कामां करून घेवपा संबंदी म्हजो कमिटमेंट आसतलो जाता तितले बेगीन जाता तितले बरे पद्दतीन ही काम जावचें अशें म्हणून. 1-2 विशय रिफर करपाक जाय ते परत ज्वलन थोडेशें. एक साळ नदी आनी दुसरें म्हापसा रिवर. साळ न्हंयचेर आमी जवळ जवळ 20-40 कोटी सुमार मोडल्यात म्हणजे 20 कोटी मोडल्या पयलीं आनी आतां परत 20 कोटी. जो प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही हांव विजय सरदेसाय आनी आमचो बाबा दिगांबर कामत अशेंच म्हाका त्या दिसाक आलेक्स ऑफिशियल सॉरी नॉट दिगांबर कामत. आमी वचून तो प्रोजेक्ट लॉन्च केलो. हांव मदीं वचून 2दा पळोवन आयलो तुवें वचून पळयलां आसतलें. आनी ते प्रोजेक्टाचें काम जो अल्ट्राकॉन कॉन्ट्रॅक्ट आसा बरे पद्दतीन ताणें काम केल्लें आसा. आनीक म्हाका खात्री आसा की मुखाल्ले एक वर्स भितर साळ नदी जी आसा पळय न्ही ती जाता तितले बेगीन आमी निवळ करपाक पळोवया. पूण 3 जाणां काय 4 जाणां म्हजी एक विनंती आसा. साळ न्हंयक 22 नाला जे आसा व्हाळ जे आसा पळय न्ही ते 22 व्हाळ ते न्हंयक जॉयन जातात. तातूंतले जवळ जवळ 5 ते 6 सुमार व्हाळ जे आसा पळय न्ही तातूंत भितर सिवेरेज येता. हे सिवेरेज
हे सिवरेज जोपर्यंत प्लगिंग जायना ही सिवरेज बाबेंजी ही सिवरेज जोपर्यंत प्लगिंग जायना तोपर्यंत आमी त्या साळ न्हंयक 40 न्ही 100 कोटी सुद्धा मोडली जर जाय ती निवळ जावची ना. त्यामुळे ऑफकोर्स बाब दिगंबर कामत ना पण म्हजी विनंती आसा हांव पर्सनल सांगतलोय मागीर की एक आमी कॉमन मिटींग घेवची पडटली 3-4 MLAs प्लस आमचो PW मिनिस्टर आनी हांव आनी ते प्लगिंग करपाक ते जे आसा पळय ते सिरियसली जोपर्यंत जायना तोपर्यंत जावचे ना. कित्याक थंय जी प्लगिंग जावंक जाय हें एक आहा. आमच्या एरियेन एक नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन म्हणून काम चलता तें 300 कोटीचें काम 1 वर्स उरलां ताका तें जावन आमची जी एरिया आहा ती म्हाका दिसता सक्सेसफुली अंडरग्रावंड सिवरेज जातलें कनेक्टींग टू शिरवडे मदीं खंयच प्लगीन लिकेज जावची ना. आमकां इश्यू जाता तो कितें नुवेच्यान जें उदक देंवता तें उदक हातून वचना डजंट गो इन टू द रिवर मदीं शिरकता. आतां आमी लास्ट टायम तुका हांवें दाखयलें हांव शेती बिती करून सगळी फ्लॉप हे वर्सा. फ्लॉप म्हळ्यार कितें जाता ती सकयल येवन इट डजंट मीट द मेन नाला मेळूंकूच हें जायना मदीं उरता आनी इनंडेटेड उरता फॉर 3 म्हयने. सो ताजेर एक तुमी एक हायड्रोलॉजिकल स्टडी हो कितें तरी करपा जाय बाय वीच द वॉटर रिचीज फायनल डेस्टिनेशन. दीस इज नॉट अबाउट गेटींग कॉन्टॅमिनेटेड दीस इज अबाउट वॉटर नॉट रिचींग फायनल डेस्टिनेशन. आनी ताजे खातीर जे शेतकरी शेती करूंक सोदतात तांकां मेळना. आनी एक कितें जालें बारीक बारीक झाडां जाल्या झाडां आतां ऑलमोस्ट वृक्ष जावपाक पावल्या. सो ताजे पयलीं ते काडपाक जाय नाजाल्यार फाल्यां प्रायवेट फॉरेस्ट म्हूण सांगचें आमकां. यू सी साळ न्हंयचेर आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट कित्याक म्हाका म्हज्या डिपार्टमेंटाक ब्लॉट नाका तुजे कडेन 11 न्हंय आसात आनी तातूंतली एक न्हंय आसा ती ऑलवेज पोल्युटेड फॉर पोल्युटेड हें आसपाक जायना आनी दॅट्स वाय आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट. हांव गरज पडली जर जायत आनी म्हयन्यान 1 म्हयन्यान परत येता. इवन काल पयलीं हांवें उदकाचें सॅम्पल काडपाक लायलें उदकाचें सॅम्पल चेक करपाक लायलें की आतां पावसाक जेन्ना वेन देर इज अ हेवी फ्लो तेन्ना उदकाचें सॅम्पल कशें कितें आसा काय म्हणून आय विल स्पेर द कॉपी टू यू बोथ ऑफ यू. ऑनरेबल मिनिस्टराक फकत बिफोर नेक्स्ट मनसून कित्याक स्टिल्टार जावपा म्हणून ऑलरेडी डिस्कशन जालां दॅट इट इज नॉट गोइंग टू हॅपन ऑन स्टिल्ट. आतां कोर्टानसून कितें जालें जाल्यार पंचायत इज गोइंग टू कोर्ट. सो जें जायना जाल्यार 3 मेन नल्ला आसा ते नल्ला आर कनेक्टींग हियर. आतां प्रॉब्लम कितें जाता सगल्यांगे जी सिवेज आहा ती न्हंयत येता आनी न्हंय ओवर स्पील जावन बाणाल्यान येता. सो बेजिकली आमगे शेतान येता तें सगळें सिवेज जी येता ती कायद्या प्रमाणे आनी कोणागेल्या शेतान वचना आमगे शेतान येता तशी आडीन. सो आमकां ती सिवेजी आमकां त्रास जाता. सो इफ वी कॅन कनेक्ट दोज 3 नल्लाज एंड इनक्रीज द बांद हायट मातशें वाडोवन जोरी तोरी तें हें करपा जाता बिफोर द नेक्स्ट मनसून सो दॅट एटलिस्ट वी कॅन मिनिमायज द इफेक्ट झिरो जावपा ना पूण मिनिमायज पूण जावपाक इफ दॅट. सो मातशें ह्या उदकाचे व्हाळा संबंदी आनी नदी संबंदी उलयता आसतना म्हाका एक विनंती करून दिसता तमाम गोंयकारांक बीन इज अ हाय टायम दॅट वी ट्राय टू वर्शीप दीस रिवर्स. हे न्हंयो आनी व्हाळ जे आसा पळय न्ही हेका एक होलिस्टीक भावनेन म्हणटा तशें आमी तांकां एक वेगळो रिस्पेक्ट जो तो दिवपाक जाय. नाजाल्यार कशें आसता जें कितें नाका म्हाका न्ही तें हाड आनी व्हाळा उडय आनी व्हाळांतले काड आनी दर्याक सोड म्हणजे न्हंयक सोड. ही जी आमची वृत्ती आसा पळय न्ही ती खंय तरी बंद जावपाकच जाय. ऑफकोर्स त्या नजरेन जें कितें कायदो करपाक जाय ते कायदो हांवें मुखाल्ले सेशन हाडपाक पळयता. ते हार्ड रिस्ट्रिक्शन जे आसा पळय न्ही ती घालचीच पडटली. जे कोणी अशा प्रकारचे सिवेज उदक जें आसा पळय वॉटर जें आसा पळय न्ही तें व्हाळाक सोडपाचें किंवा ल्हान झऱ्या कडेन सोडपाचें. आतां फॉर एग्जाम्पल आमचो रुडोल्फ जो आसा पळय हांणी सांगलें की वयर मिलिटरी कॅम्प जो आसा पळय न्ही ते कॅम्पाची सिवरेज जी आसा पळय न्ही ती पर्क्युलेट जाता आनी तांचो जो थंय झरो आसा पळय न्ही त्या झऱ्याचें उदक सगळें पोल्यूट जाल्लें आसा आनी त्या मुळे लोक आज थंय अनवदनान थंय वतात न्हातात आनी येतात. दॅट इज बॅड फॉर द हेल्थ. त्यामुळे अशें हाजेर आमकां स्ट्रिक्ट एक्शन जें म्हणटा पळय तें घेवचेंच पडटलें. आनी न्हय फक्त एकच कडेन अशें साबार सगळे कडेन आमी घेवपा संबंदी कायदो जो आसा पळय न्ही तो हांव मुखार सेशनाक हाडपाक पळयतां. सो हांव मातशें बारीक आनी सगळ्यांच्या कामा संबंदी हांव सांगपाक वचना पूण जे माननीय आमदार हे घरा आमच्या हावसाचे उदाहरणार्थ आमचो केदारान सांगलें की कोको बीच वी वील पुट अ फावंडेशन बाय सप्टेंबर ऑगस्टा एंड म्हळ्यार सगळो प्रोसेस करून घेता आनी एक सप्टेंबरांत आफ्टर 10th यू डिसायड अ डेट एंड वी वील हॅव अ फावंडेशन फॉर दॅट. इवन आमचे म्हापसा तार रिवर डेप्युटी स्पीकर किंवा कार्लोश सांगताले
की तार रिवर जे आसा पळय न्ही ताजे फेज 1 फेज 2 किंवा एक अशें टेंडर काडपाक पळयता म्हणजे ऑलमोस्ट जाल्ले आसा म्हटल्यार कोता येता पूण तेंय काम जे आसा पळय न्ही सादारणशें नोव्हेंबर डिसेंबराक सुरू करूंक पळयता. ऑनरेबल मिनिस्टर जाले जाल्यार बरें जातलें तें कित्याक 5 कन्स्टिट्युएन्सीचे इश्यू एक हितून सॉर्ट आउट जातालो ते जर जाले जाल्यार. नाही सप्टेंबर ऑक्टोबराक करता म्हटलें हय परफेक्ट थँक्यू शिवाय शिवाय म्हणजे लेक्स म्हटले पळय प्रॉमिनंट लेक्स करंबळे तळी जे आसा पळय न्ही ताजे टेंडर जाल्ले आसा वर्क ऑर्डर दिता ह्या 2-4 दिसां भितर आनी करंबळे लेक जे आसा पळय न्ही जे फाटल्या 30 वर्सां 40 वर्सां ताजें कांयच काम जालें ना. आमचे एनवायरमेंट हें आसा पळय न्ही बायोडायवर्सिटी बोर्ड आसा पळय न्ही तांणी क्लियर करून घेतला तांचे इन कन्सल्टेशन टू देम वी आर इम्प्रुवींग अँड ब्युटिफायींग दीस टँक करंबळे थँक आनी हेच पद्दतीन आनीकय 7-8 लेक जे आसा पळय न्ही मेजर लेक्स ऑफ गोवा जे आसा पळय न्ही ती आमी सुंदरीकरण करपाक घेतात आनी डेव्हलप करपाक घेतात. एक खात्री दवरची आमच्या मेंबर्सांनी की अशे प्रकारचे मेजर वॉटर बॉडी जे आसा पळय न्ही आय रिस्पेक्ट दिस बॉडीज वॉटर बॉडीज रिस्पेक्ट इन द सेन्स भावनेन सामके मना पासून. या यू वॉन्ट टू से समथींग बिकॉज हांवें मंत्रीक सांगलोलें जे NIOT ती एजन्सी जी आहा पारोडाच्या गांवांत जे फ्लडींग जाता वेदर दे शूड स्टडी अबाउट दॅट थिंग. दुसरं हांवें मेन्शन अबाउट ते 12 बांद जे आहा आमी गोल्डच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दॅट फायल इज मुवींग सो यू शूड जस्ट गिव प्रायोरिटी टू दॅट. आनी final things because I had asked for a clarification. 3 things I asked. One is the Paroda thing, one is the Band in Gunkolim, and tisre with the current judgment of the High Court, whether Madai is safe. बाटीम लेक आसलो बाटीम लेक सो बाटीम लेकाचें काम घेतलेलें पण हांव नको आतां कित्याक पेंडींग उरलेलें आसा तें टेंडर बीन जाल्लो तेजो तशेंच सुल्लाबाट लेकाचें आमी प्रपोजल घातला बट बाटीम लेकाचें मातशें क्लेरिफिकेशन जाय कितें आसा एक्झॅक्ट तो स्टेटस. हांव चवकशी करता म्हणून विरेश म्हणजे हें आसा सोमाराक सांजचो बरोबर 4 मेळया आमी ब्रेक आसता तेन्ना 4 मेळया विल कॉल द कन्सर्न इंजिनियर्स आनी खंय कितें उरलां म्हणटा तें पळोवया. ओके आमचे बाब युरी आलेमोन सांगलें की पारोडा रिवर फ्लडींग पारोडा रिवर फ्लडींग न जावचें म्हणून ऑफकोर्स पुलाची हायट मातशी वाडयल्ली आसा पूण म्हाका दुसरो एक उपाय दिसता तो म्हटल्यार थोडीशी न्हंय जी आसा पळय न्ही ती सकयल डिसिल्टिंग जावपाचें अशें दिसता म्हाका. तुजी पारोडा न्हंय जी आसा पळय न्ही म्हणजे कुशावती आसा पळय न्ही ती वचून शेळवणा दर्याक मेळटा तो सकयल पोर्शन जो आसा पळय न्ही तो सिल्टेशन खूब जाल्लें आसा अशें दिसता म्हाका ताजें फ्लो हें जायना. तो एक उपाय करून पळोवया. Can we do a scientific study by that NIOT? In the meanwhile we'll do that. In the meanwhile we'll do that. आणि ते 12 बांद आहाय ते 12 बांद तुजे प्रायोरिटी दी खंयचे आसा ते एक तातूंतले पयले 2-3-4 घेवया. नो इश्यू ऑन दॅट. ओके आनी एक विशय आयलो तो टायगर कॉरिडॉर जो आसा पळय न्ही तो टायगर कॉरिडॉर केलो जाल्यार आमकां म्हादय आमची सालवार जातली काय अशें म्हणून. टायगर कॉरिडॉरचो विशय सरकारान तेजी पॉलिसी घेतिल्ली डिसिशन घेतिल्लें आसा. म्हाका दिसता तो आनी हो विशय आमी मिक्स करचो न्ही. वी आर स्ट्रॉंग इनफ टू डिफेंड अवर कॉज गोंयकारांचे कॉज एज फार एज म्हादय इज कन्सर्न इन द कोर्ट. आणि मग त्यामुळे ऑफकोर्स but just your overall picture of the department with Madai, with the current judgment, is it safe? That is all. With the current way, if the High Court judgment stays, that means is Madai safe? नाही हायकोर्टान डिसिशन दिलां ऑफकोर्स ताजेर गोवोरमेंटान दुसरी पॉलिसी घेतिल्ली आसा डिसिशन घेतिल्लें आसा. आय डोंट वॉन्ट टू मिक्स विथ दॅट. म्हणजे इतलेंच म्हणणें आसा की आमची बाजू इतली स्ट्रॉंग आसा की त्या स्ट्रॉंग म्हणजे पॉयंट्स जे आमचे आसात लिगल पॉयंट्स त्याचे वयल्यान आमकां आमची बाजू आमी जिखतले अशी म्हाका तरी खात्री आसा. सो आतां महाशय कर्नाटकान कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट फायल केलो फॉरेस्ट क्लियरन्साक ते फॉरेस्ट क्लियरन्स तांकां मेळूंक ना कित्याक प्रोजेक्ट फॉल्स अंडर टायगर कॉरिडॉर. सो हाजो अर्थ कितें DPR कर्नाटकाची एप्रूव जाताली टायगर कॉरिडॉर नाशिल्लो जाल्यार आतां टायगर कॉरिडॉर आसा म्हणून हायकोर्ट सांगता म्हणून कर्नाटका बंद पडटले. इट्स डायरेक्टली लिंक्ड. आनी डिफेन्स कसली आहा. सो आतां महाशय म्हाका दिसता वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा संबंदी जे हांवें सांगलां इन्फॉर्मेशन दिलां माहिती दिल्या आनीक म्हजे कलिग्स जाणी क्वेरीज ज्यो कितें काडल्यात ताका समर्पक अशें उत्तर हांवें दिल्लें आसा अशें दिसता म्हाका. दुसरो डिमांड जो आसा या
WRD ज्यो बोरवेल्स इनलिगल बोरवेल्स सगळे कडेन आसा स्पीकर सर तेजेर कितें तरी इन्स्पेक्शन करून तेजेर हें हाडपाक जाय रिपोर्ट काडपाक जाय स्पीकर सर नाल्यार अशेंच बोरवेल्स मारीत रावतले आनी उदक जे ग्रावंड वॉटर आसा तें मेळचीत ना. स्पीकर सर, principally I am also against borewells. Principally I am against borewells. Drawing water from borewells. त्यामुळे जाता तितलो तो आंकडो कमी करपाचे. बोरवेल्स असले जर जाय जाल्यार त्यो रिचार्ज करपाक वापरपाच्यो. इनलिगल बोरवेल्स विथआउट द परमिशन ऑफ WRD. ना इवन लीगल सुद्धा परमिशन मागले जर जाय तें सुद्धा चड दिवपा संबंधी आय एम नॉट फॉर. चड जाल्या त्यो बोरवेली स्पीकर सर. I would like to bring to your notice, I bought it specifically in Kunkolim Industrial Estate. I will write to you. You kindly have an inspection. Not very immediately, listen, not very immediately, but I am trying to supply raw water to your Kunkolim. Yeah, but and सध्या illegal पडे आहे. कितल्यास त्यो पळयता आनी बंद करपाक लायता. Yeah, I'll write to you. Like inspection मातशें करचें. कितल्यास त्यो पळोवपाक लायता, व्हेरीफाय करपाक लायता. I will get a report and then स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें जाला आतां कदंबा प्लेटवर इतल्यो बोरवेली जाल्या आमकां सकयल उदक मेळना तो मेजर प्रॉब्लेम जाला. सो तेजेर टॅपिंग कितें तरी करपाक जाय नाल्यार फुडें आमच्यो ज्यो बांयो आसा त्यो एन्सेस्टर्ड बाय खूब वर्सांच्यो पुर्तुगेज टायमा पयलींच्यो तांकां उदक येवचीत ना बंद जातलें. सो तेजेर कितें तरी टॅपिंग करून. As I said, principally and sentimentally also, I am not for borewells in the whole of Goa. Enough is enough. जितली बोरवेल जाल्यात त्यो सफिशियंट आसात. वयल्यान ताजेर थोडेशें रिस्ट्रिक्शन आमी हाडपाक जाय कारण भितरलें उदक कितलें काडटा म्हणटा हें जायना ताका लिमीट कांय उरना आनी त्या मुळे बोरवेल जे आसात पळय न्ही हांव I will get a detailed report of illegal borewells and legal borewells and try to restrict the number. माननीय मंत्री तुम्ही पुढे वचात. स्वाती महाशय दिल्ले आसा. हो विषय जाल्या नंतर दुसरे डिपार्टमेंट जो आसा ते RCS कोऑपरेशन डिपार्टमेंट. कोऑपरेशन डिपार्टमेंट जे आसा ह्या संबंधी मानादीक सगळ्या हावसाच्या मेंबर्सांक कळीत जावचें म्हजी भावना आनी म्हजे विचार. कारण कोऑपरेशन डिपार्टमेंट हे फक्त एक सोसायटी किंवा दुसरी डेअरी सोसायटी किंवा तिसरी पिकपॅक्स सोसायटी ह्या सोसायटीच्या रुपान चलना. यू सी व्हॉट इज दिस कोऑपरेटिव्ह मुवमेंट? कोऑपरेटिव्ह मुवमेंट म्हटल्यार जे कुटुंब किंवा जी कुटुंबां आपलो व्यवसाय पुरातन व्यवसाय जो आसा पळय पारंपारीक व्यवसाय जो आसा तुमच्या काणकोणा म्हण सांग्यार म्हण केप्यां म्हण ह्या वटच्यान सत्तरी म्हण आपलो पारंपारीक व्यवसाय जो आसा तो मागीर शेती आसूये डेअरी आसूये फार्मिंग आसूये हे सगळे सांबाळीत रावल्यात. ते आमच्या सरकारा कडेन नोकरी मागपाक येवना. ते तुगेले वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटीक बी नोकरी मागपाक येवनात. पूण हे अशे पारंपारीक आपलो व्यवसाय सांबाळून गोंयच्या समृद्धीक हातभार लावपी अशी कुटुंब जे आसात त्या कुटुंबाक सन्मानान तांगेले पयशे मेळचे. दुधाचो व्यवसाय करता जर जाय जाल्यार तांकां सन्मानान वेळेत तो पयसो मेळचो. काजूचो व्यवसाय करता जर जायत काजूची उत्पादन करता जर जायत जाल्यार सन्मानान ते काजू करपी लोक जे आसात तांकां तांगेली बदल जो कितें म्हणजे तुगेलें कितें म्हणटा इन्कम जें आसा पळय न्ही तें इन्कम तांकां वेळेत मेळचें म्हणून कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट. लक्षांत घेयात कॉर्पोरेटिव्ह डिपार्टमेंट इज नॉट जस्ट मनी ट्रान्झॅक्शन. कॉर्पोरेटिव्ह डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्यो शेतकऱ्यांच्यो सोसायटी पाणी वाटप सोसायटी डेअरी सोसायटी हे वेगळे फिशरीज सोसायटी हे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान हे सोसायटी जे आसा पळय न्ही ते पुनर्जीवीत करपाचे आनी त्या लोकांक आदार दिवपाचो त्या लोकांक समृद्धी कडेन व्हरपाचो हो मार्ग आसा. आनी म्हणून सभापती महाशय ह्या डिपार्टमेंट पळयता आसतना सुभाष शिरोडकर किंवा म्हजे डिपार्टमेंट लोक त्या भावनेन पळयतात. नक्कीच मध्यंतरी कानून जो आशिल्लो पळय न्ही तो मातसो असो वीक थोडेशें आशिल्लो आनी त्या मुळे ऑडिट जावप वगैरे वगैरे हे थोडेशे फेरफार तातूंत जावन गेले. सभापती महाशय ऑडिटा संबंधी हांवें एक कायदो केल्लो आसा आतां की वर्सांतल्यान कमीत कमी एकदां आमचो इन्स्पेक्टर स्टाफ जो आसा पळय न्ही तो त्या सोसायटी वचून ऑडिट करतलो. म्हजे कडेन म्हायती आसा त्या प्रमाणे 50 सुमार ज्यो सोसायटी आसात पळय न्ही तांचे इंट्रस्ट जे आसा पळय न्ही ते आज 13% बिलो आसा. हांव एक कायदो हाडपाक पळयतां बील विच हॅज बीन सर्क्युलेटेड प्रेजेंट केल्ले आसा हावसांत. कारण ह्या सगळे सोसायटी भितर वदो एक आमच्या माननीय आमदारान एक ऑफकोर्स युरी आलेमांव आनी बरो एक फॅक्ट सांगलो की 5203 सोसायटी आसा पळय न्ही तातूंत भितर 2500 सुमार हावजींग सोसायटीज आसात. इट इज अ कम्फर्ट गिवींग टू दोज पीपल हू वॉन्टेड अ हावस. पूण ताजो कॉर्पोरेशना विशेष कांय येना. रुपयाचो फायदो ना रुपयाचें नुकसानय ना. I never count those societies as a cooperative मोठी युनिट्स धरना.
And so my entire strength goes on what? 900 societies which are functioning with different disattitudes, like protecting the dairy producers, protecting the farmers groups, अशा प्रकारचे protecting the fisheries groups, अशा प्रकारचे लोक आसा पळय न्ही तांचो सांबाळ करपी, तांकां तुका मान सन्मान दिवपी जे सोसायटी कॉपरेटिव्ह युनिट आसा पळय न्ही तांकां आमी बरेपण कशें दिवपाक शकतले, तांकां आमी सपोर्ट कसो दिवंक शकतले. फॉर एग्जाम्पल हांव प्राउडली सांगता की आमचे डेअरी सोसायटी जे आसा पळय न्ही तांकां आमी फाटल्या वर्साक 1 कोटी दिला. हो सपोर्ट प्रायस सादारणसो. बिसायड सपोर्ट प्रायस फॉर मिल्क, हो सपोर्ट प्रायस दिला पळय न्ही ज्या सोसायटी कडल्यान 500 वयर लिटर येता, 350 वयर लिटर येता तांकां त्या पद्दतीन पयशे दिले वतात. हो सगळ्यांचो जो हें दिला पळय न्ही ते जवळ जवळ 40 ते 50 सुमार सोसायटीक 1 कोटी रुपया दिल्ले आसा. ऑफकोर्स म्हज्या मनाक आसा की 2 कोटी जावपाक जाय, 3 कोटी जावपाक जाय. तशेंच सपोर्ट प्रायस फॉर काजू, ऑफकोर्स हे आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ताजे कडल्यान येता किंवा दुधाचो सपोर्ट प्रायस आसा तो एनिमल्स डिपार्टमेंट घेता. पूण हांव ह्या मताचो आसा की हो प्रायस दर म्हयन्याच्या 5 तारखेक येवपाक जाय. हो प्रायस सपोर्ट प्रायस जो आसा शेतकऱ्या खातीर आसा दर म्हयन्याच्या 5 तारखेक येवपाक जाय. ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्री ह्या संबंधी सॉफ्टवेअर तयार करून म्हणटात की जाता तितले बेगीन आमी हें करता अशें म्हणून. जशे DSS पयशे, जशे हाजे पयशे आमच्या गृह आदाराचे पयशे सादारणशे 10 तारखेपर्यंत दिवचे अशें माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हटिल्लें आसा आणि म्हाका खात्री आसा की मुखाल्ली 6 म्हयन्या भितर हे सगळे जाग्यार पडटले अशें म्हणून. आनी तसोच होय प्रायस जो आसा पळय न्ही सपोर्ट प्रायस जो आसा पळय न्ही थ्रू वेरियस सोसायटीज, दुधाचे सपोर्ट प्रायस, काजूचो सपोर्ट प्रायस, भाताचो सपोर्ट प्रायस जो आसा पळय न्ही हो सगळो ह्या लोकांक म्हजे हिसपान सादारणशे 5 ते 10 तारखे म्हटल्यार मेळपाक जाय. लक्षांत घ्या सभापती महाशय की डेअरी चलोवपी ताका पुतीच डेअरी चलयता आनी नातूय बी आसा पळय तोच डेअरी घेवन बसला आणि म्हणून मागीर त्या तालुक्यांतल्यान आमकां 5000 लिटर डेली येता. आज गोंयांत आज जवळ जवळ 35,000 लिटर दुधाचें प्रोडक्शन जाता. 15,000 आमी भायल्यान घेतात. पूण म्हाका खात्री आसा की हें प्रोडक्शन वाडपाक जाय आनी हें प्रोडक्शन आनी वाडटलें जर जायत आय वूड अपील ऑल MLAs पर्टिक्युलरली ते 6 ते 7 तालुक्यांतल्यान सांगे, केपें, काणकोण उपरांत बिचोली आनी हेवटेच्यान सत्तरी ह्या तालुक्यांत आमी पुढाकार घेवचो पडटलो. आय एम रेडी टू मूव विथ यू. डेअरी सोसायटी जे मेंबर्स आसात तांची मिटींग घेवया आनी तांकां सांगया ऑन द स्पॉट आमची कामधेनू जी हें आसा स्कीम, ही स्कीम जी आसा पेडणे एक तालुका, ही स्कीम जी आसा पळय आमी दिवपाक तयार आसात. आठवड्या भितर आमी प्रोसेसींग करपाक जाता. ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्री हांव विनंती करतलो ते ऑनलायन परचेज जी आसा पळय एनिमल्स ती आमी चेंज करची पडटली. हां पूण ते आमी वाडोवपाक जाय कारण आमचे आतां सादारणशे अशें धरले 100 कोटी वयर आमचे बिझनेस आसा पळय न्ही हे बिझनेस आज दुसरे स्टेटीन वता आनी म्हणून डेअरी आमी स्ट्रेंथन करपाक जाय. आमी बाकीचे युनिट जे आसा पळय न्ही तेही स्ट्रेंथन करपाक जाय. सो महाशय आमचे कडेन 125 सुमार क्रेडीट सोसायटीज आसात. क्रेडीट सोसायटीज म्हटल्यार सावकारी न्ही, क्रेडीट सोसायटीज म्हटल्यार सावकारी न्ही आनी त्यामुळे विचार करून सारासार विचार करून हांवें थारायलें की 13% वयर इंट्रस्ट आसचें न्ही म्हणून. बील हावसात दवरलेलें आसा की 13% वयर आसपाक जायना. हांवें बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार रेट ऑफ इंट्रस्ट जी आसा पळय न्ही ती 17, 19, 20 सुद्दां जाल्ली आसा. हांवें ताचें थोडेशें बंधन घालपाक करता सगळ्यांच्या मान्यतेन मुखार की 13% आसपाचें आनी पेनल्टी जी आसा पळय न्ही ती 2%. सो ते महाशय क्रेडीट सोसायटीज आमी म्हणटात आज ह्या सोसायटी कडेन गोंयच्या लोकांचे 12,000 कोटी रुपया आसात, प्लस 12,000 कोटी रुपया. आनी त्यामुळे सामके बारीकसाणी लक्ष दिवन ह्या सोसायटीचो कारभार कसो आसा, कितें आसा हाजेर म्हजे अधिकारी जे आसा पळय न्ही ते कामाक लायिल्ले आसात. हे बारीकसाणी जावपाक जाय अशें म्हणून आमी 6 सोसायटीचें एक्शन घेतलें आनी फॉर द फर्स्ट टायम पयलेच खेपेक जवळ जवळ 40 लोक डिस्क्वॉलिफाय जाले कॉपरेटिव्ह सेक्टरांतल्यान. तांणी केल्ल्या चुकीक लागून, तांणी केल्ल्या गुन्यांवाक लागून कॉपरेटिव्ह सेक्टरांत तांकां मुखार उबे रावपाक मेळचें ना, कॉन्टेस्ट करपाक मेळचें ना, कॅन्डिडेट म्हणून येवपाक मेळचें ना. अशे जवळ जवळ 40 वयर लोक. डेअरी जे आसा पळय न्ही हातूंतले काही मेंबर्स आशिल्ले पळय न्ही डेअरी लॉसान वचपाक कारण आशिल्लें आनी त्या मुळे तांचेरय एक्शन घेतिल्लें आसा. फीड प्लांट जो आसा पळय न्ही इट वॉज मिसमॅनेज. फीड प्लांट जो आसा पळय न्ही तो आमी आमचो एनिमल डिपार्टमेंट आसा पळय न्ही त्या डिपार्टमेंट दिवपाक पळयतात की तांणी ऑक्शन काडून ओपन ऑक्शन करून फक्त आमच्या शेतकऱ्याक आमी जें सांगलां पळय न्ही त्या रेटीन म्हाल मात दिवपाक जाय, म्हणजे रॉ मटेरियल दिवपाक जाय, फीड जें आसा तें दिवपाक जाय. ह्या पद्दतीन मुखाल्ले 1 म्हयने भितर फीड प्लांट जो आसा पळय न्ही तो आमी एनिमल डिपार्टमेंटा कडेन दितात. आनी डेअरी जी आसा पळय न्ही ते डेअरी आमी जाता तितले प्रॉफीट हाडपाक पळयतात.
आणि कारण कितें आसा जशें बा विजय सरसा म्हटलें अशें गोवा ब्रँड आय एम ऑल्सो म्हाका अभिमान आसा त्या संबंदी आय एम प्राऊड ऑफ इट. गोवा ब्रँड जो आसा पळय न्ही तो बरो चलता आनी हेजे मुखार तो आनी बरो चलोवपाक जाय. स्वाती मातशें कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंटाची आनी एक मजा आसा आनी ती म्हटल्यार कितें ह्या डिपार्टमेंटाक आज 5,000 लोक कामाक आसात. सरकार कितले फारीक करता? 1 रुपया सुद्दां करना. सरकार 1 रुपया फारीक करना. सरकाराक लायबिलिटी ना. हे 5,000 कुटुंबाची 5,000 लोकांची लायबिलिटी कोण? हे सगळे कॉपरेटिव्ह सोसायटीज घेतात. हांवें ज्यो सांगल्या पळय न्ही जवळ 900 सोसायटीज आसा म्हणजे वेगवेगळ्या कॅटेगरीच्यो हे 900 सोसायटी हे 5,000 कुटुंब सांबाळटा. दॅट इज अ ब्युटी ऑफ कॉपरेटिव्ह मुवमेंट. 12,000 वयर कोटीचें कॅपिटल ना माय इंटेन्शन माय टार्गेट 12,000 वयल्यान आमी 15,000चे वचपाक जाय. 15 वयल्यान आमी 20चे वचपाक जाय. आनी पॉसिबल जालें जर जायत एम्प्लॉयमेंट रेट जो आसा पळय न्ही 5,000 जो आज आसा तो आमी 6,000 7,000 8,000 व्हरपाक जाय. आनी त्या संबंधी हांव एक आव्हान करता की मल्टीपर्पज स्टेटस मल्टी स्टेट न्ही मल्टीपर्पज स्टेटस हांव पयर म्हजे एक पयलींचो आमदार कलीग आशिल्लो म्हजो ताजे उलयतालो आनी ताणें म्हटलें की एक मिटिंगे आयिल्ले कडेन तुमी म्हटलें की 10% 10% दी पळय एक म्हयनो ताणें एक म्हयनो थारायल्लो. हांवें म्हळें एक म्हयनो कितें 3 म्हयने कर न्ही. ताणें 3 म्हयने 10% लोकांक पयशे दिले. आतां जेन्ना हांव म्हणटा की 10% लोकांक पयशे दिले कोण हे लोक? बारीक समाजांतल्यान सगळे. कारण बारीक समाजांतल्या लोकांक नॅशनलायज बँके दारां उबी करून घेनात. स्वाती मातशें म्हाका समाधान दिसलें जेन्ना ताणें सांगलें म्हाका पयर 3 म्हयन्यां मेळ्ळे नंतर आपल्यान 30 कोटी रुपया दिले लोकांक. आपल्यान 30 कोटी रुपया आपल्याला लोकांक आपल्या मतदारसंघात शेजारच्या मतदारसंघात लोकांक 30 कोटी रुपया. दॅट इज द ब्युटी ऑफ कॉपरेटिव्ह मुवमेंट. स्वाती मातशें ह्या पद्दतीन हो कॉपरेटिव्ह मुवमेंट जो आसा पळय न्ही त्या गोंयच्या भल्या खातीर गोंयच्या लोकांच्या भल्या खातीर आमी मुखार व्हरपाक जाय. आनी तो व्हरपा संबंदी म्हज्या आमचे मानेचे आमदार आसात तेंचे सगळ्यांचें सहकार्य लागतलें त्या मतदारसंघात आनी त्या तालुक्यातय बीन. स्वाती मातशें हांव अशें करून पळयतां मुखार एक वर्स जमलेलें वर्स भितर किंवा 1.5 वर्स भितर नो NPAs इन द बँक्स. प्रयत्न एक ही जाणीव दिवपा खातीर आज हांव सांगता ती जाणीव दिवपा खातीर ह्या पद्दतीन आमी काम करूंक पळयतात. एक बँक आसा हांगसर पूण इट इज मल्टी स्टेट. आय वोंट मायंड कोटिंग द नेम TGSB बँक. ताज्यो 5 ब्रँची आसा हांगसर. तांचो ऑडिट रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो 9 तारखेक सबमीट जाता. एप्रिलाच्या 9 तारखेक. फक्त गोंयचे ब्रँची न्ही आख्खे इंडिया लेवलचे आमच्यो ज्यो ब्रँच आसा मोर दॅन 100 त्यो आनी ह्यो बँकेचे जे ऑडिट रिपोर्ट आसा हो 9 तारखेक एप्रिलाक सबमीट जाता. आनी ऑल दीज ब्रँचेस दे फंक्शन ऑन नॉन परफॉर्मिंग तुगेले नॉन परफॉर्मिंग अकाउंट्स मी NPA ना तांचे. हांवें परत कन्फर्म केलें तुमचे NPA कितले आसा म्हणून ना. आनी वाय दिस इज हॅपनिंग? बिकॉज ऑफ टेक्नॉलॉजी. टेक्नॉलॉजी एखादी अकाउंट जर 30 दीस आनी 30 वयल्यान 40 दीस आनी 60 दीस जालो आनी ताजो जर पेमेंट जालो ना जर जायत सो इमिजिएटली यू कम टू नो. तुका ते बूक घेवन बसपाक गरज ना. आनी ते विचार रे ते सांग रे ते पळय रे त्यान करपाक गरज ना. कंप्युटरायझेशन ऑफ द इन्स्टिट्यूट हांवें थारायल्लें आसा. आमची क्रेडीट सोसायटी जी आसा पळय न्ही हेंचे सगळ्यांचे कंप्युटरायझेशन मुखाल्ल्या 6 म्हयने भितर ते 1 वर्स भितर जावंकूच जाय अशें. टोटल डिजिटायझेशन ऑफ द एंटायर बँकींग सिस्टम क्रेडीट सोसायटी जितले आमचे आसात तेंचे सगळ्यांचे हें जावंक जाय अशें म्हणून. स्वाती महाशय ऑलमोस्ट इन 94 इन्स्टिट्यूट्स वी हॅव पुट एडमिनिस्ट्रेटर्स. तातूंतले 6 बँक ज्यो आसात पळय न्ही क्रेडीट सोसायटीज त्यो डिजॉल्व केल्ले आसात आनी तांचेर आतां इन्क्वायरी ऑफिसर घातिल्ले आसात. स्वाती महाशय बाब युरीन म्हाका एक सजेस्ट केलें की एक नांव सांग म्हणून 5 सक्सेसफूल. आय कॅन टेल यू 10-20 नॉट जस्ट 5 and 6. इतले काम बरे पद्दतीन काम करपी प्रामाणीपणान काम करपी आसात. बरे पद्दतीन काम करता. बागायत तातूंतली एक वन ऑफ द प्रॉमिनंट आमचे केपेचो प्रकाश वेळीप जो आसा पळय न्ही ताजी जी सोसायटी आसा पळय न्ही ती बरी पद्दतीन काम करपी आसा. एवढच्यान फोणेच्यान अजून काही सोसायटी आसा बरे पद्दतीन काम करतात. पेडणेच्यान आसा पेडणे शेतकरी संघ बरे पद्दतीन काम करता. बार्देस बाजार आसा बरे पद्दतीन काम करता. ऑफकोर्स आमचे 5-6 सोसायटी जी आसा पळय न्ही जेणे आमकां बॅड नेम हाडिल्ले आसा. हांवें सकाळीच सांगिल्लें म्हणजे काही ऑफिसरांक की दीस इज वॉट आय एम वरीड अबाउट. हें जावपाक जायना म्हणून कॉपरेटिव्ह मुवमेंटान. सो आतां मातशें कंप्युटेशन हांवें सांगलां. डेअरीच्या बाबतींत सांगिल्लें आसा डेअरी वी हॅव टू टेक एज अ मुवमेंट. आनीक नक्कीच आतां पर्यंत हांवें 2 अमेंडमेंट हाडले रुल्सांत बाबतींत हें करून
जेणे करून बँकाचेर किंवा कॉपरेटीव युनिट्स तांचेर रिस्ट्रिक्शन घालपा संबंदी टोटल बंधन घालपा संबंदी एकच इंटेंशन की सुदारपाक जाय, चुको जावपाक जायना. लोकांचो पयसो आसा पळय न्ही तो हें जावपाक जायना, घाळ जावपाक जायना. बाबा आमचो आलेक्स बाब सांगलें विजनरी ऑफकोर्स कुठतरी आलेक्सय म्हणटा विजनरी बँक. आय एम रियली पेनफूल अबाउट दॅट. वाय दॅट हॅड टू हॅपन. ती म्हण महिला अर्बन म्हण आपले महिला माशर अर्बन हांचेर ऑफकोर्स विजनरीज म्हाका अजून तितले बरें हें मेळूना, रिपोर्ट मेळूना. आय एम नॉट हॅपी विथ दॅट रिपोर्ट. अजून तितले बरें कॉम्पिटंट हे जावना आनी त्यामुळे आमगेलो स्वताचोच डिपार्टमेंट ऑफिसर आसा ताजेर आय हॅव इनिशिएटेड एक्शन. से माय ओन ऑफिसर वॉज लुकिंग आफ्टर दॅट. आय हॅव इनिशिएटेड एक्शन ऑन दॅट, ऑन हिम. वेरेज मार्शल अर्बन जे आसा पळय न्ही थंय आमी जवळ जवळ 2 ते 3 कोटी सुमार रिकवरी केल्ले आसात. डिपॉझिट जांकां लोन दिल्ले आसा त्या लोकां कडल्यान रिकवरी जी आसा ती रिकवरी केली जर जायत हे बरेच लोकांचे पयशे पावूंक शकतात. थोडक्यात सभापती महाशय की कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही हाजेर विशेष मोठ्या प्रमाणात हे नाशिल्लें म्हणजे क्वेरीज नाशिल्ल्यो आनी त्यामुळे जे अशे सिंगल आउट युनिट जे आसा पळय न्ही जांचे संबंधी सजेशन केल्ले आसा ती लक्षांत घेवन काम करून घेता. आनी डिपार्टमेंट जे आसा पळय आरसीएस डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही हांवें जशें सांगलें की इट इज अ रियली अ ग्लॅमरस डिपार्टमेंट की ह्या डिपार्टमेंटाक काम करपाक मजा येता. डेरी संबंधी आसूं शेतकाऱ्यां संबंधी आसूं ग्रुपां संबंधी आसूं. फॉर एक्झाम्पल आमी तिनूय तरेचे ग्रुप जे आसात पळय न्ही सेल्फ हेल्प ग्रुप्स पाणी वॉटर सोसायटी आमकां ऑडिटाच्यान बंधन घातलें ना की तांगेलो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो आसा पळय न्ही तांगेलो टर्नओवर जो आसा 1,00,000-2 लाखांचो आनी त्यामुळे तांचेर ऑडिटाची फी घालपाची ऑडिट करून घेवपाची हें बंधन नात. लक्षांत घेवपाक जाय की 1,000 बायलांचे ग्रुप आसात. 1,000 मल्टिप्लाय बाय 12 12,000 बायलां दिसाली जी आमचे कडेन नोकरी मागनात पूण ते आपले पद्दतीन थंय बिजी उरतात, बारीक बारीक कितें काम करता बिजी उरतात. दीस इज वॉट इज द ब्युटी ऑफ कॉपरेटीव मुवमेंट. सो ती महाशय की हे दोन्ही डिपार्टमेंट जे आसात आमचे मुख्यमंत्री जे आसात पळय विशेष करून WRD संबंधी जो तांचो पॉझिटिव्ह एटिट्यूड जो आसा पळय न्ही म्हणजे ही इज ऑल्सो थिंकींग व्हेरी सिरियसली अबाउट 2047 की हे सगळे प्रकारचे एम्युनिटी सगळे प्रकारचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा पळय न्ही ते आमच्या गोंयांत तयार जावपाक जाय. तर ह्या नजरेन तेही काम करतात आनी त्यामुळे कसलेच प्रकारचे फायनान्शियल बंधन न दवरता WRD के बीन आनी कॉपरेटीव डिपार्टमेंटाक बीन मदत त्यांची जावन आसा. हांव सगळ्यां लागीं विनंती करता की तुमचे कटमोशन जे आसा पळय न्ही ती उदका संबंदी तर नाका रे बाबा. एक पद्दत परंपरा घालपा पळोवया. उदका संबंधी आमी कटमोशन करूं ना. कॉर्पोरेशन संबंधी हांव समजता ओके फायन. इतलें हांव सांगून परत विनंती करता की कटमोशन जे आसा पळय न्ही ते विड्रॉ करचें आनी ह्या डिमांड्साक सपोर्ट करचो अशें म्हणून देव बरें करूं. मान्य विरोधी पक्षनेते कटमोशन फाटल्यान घेता. स्पीकर सर मंत्र्यान सगळें बरें उलयलां पूण गोवा डेरीन एक स्कॅम जाता तें हांवें तांकां सांगलें ताचेर कांयच उलोवंक ना. टेम्पल गोवा डेरीचे स्कॅम एक मनशा कडेन 5 रुपयान तुमी एक्स्ट्रा हातून घेतात 15 to 20,000 लिटर पर डे 5 रुपया रेट चड. तुमचे रेजिस्ट्रारा कडेन कंप्लेंट आहा. तें एक जालें. दुसरें म्हणटे दामबाबाची तळी तुमी टेम्पल टँक्स इतल्यो सांगल्यो ती दामबाबाचे विसरले तुमी कामाक्षीच चिंतता दिसता. दामबाबूय आहा. तिसरें स्पीकर सर कंट्रोल ओवर मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँक्स तुमचे मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँकाचेर कंट्रोल कितें आसतलो आफ्टर दीस न्यू बील आनी कितल्यांक परमिशन दिवंक ना तुमी कितल्यांकडच्यो NOC आहा आनी कितल्यो दिवंक ना ते जर धांवले जाल्यार तुमी कितें करतले. विजनरीचें रिपिटेशन जातलें स्पीकर सर. सो म्हाका मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँक कॅनॉट बी फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर्स. वॉट यू वील डू फॉर दॅट स्पेसिफीक सांगचें. स्वाती महाशय personally if you ask me I am against multi-state banks permitting granting them permission in the state of Goa. Multi-state companies जे आसात किंवा बँक्स जे आसात पळय न्ही तांकां गोंयांत ऑपरेट जावपाक दिवपाक जायना अशें हांव स्वता मताचो आसा. हाजी पयलीं ही परमिशन दिल्ली आसा त्यो काही बँक्स चलतात. आतां ताजे संबंधी हांव पळयतां की वॉट वे वी कॅन पुट अ लिटल सॉर्ट ऑफ रिस्ट्रिक्शन ऑन देम. हो एक भाग जालो. दामबाबाची तळी जी आसा पळय न्ही I want to what I should take up that project. Any water body cannot be private owned. Water body has to be public owned. तुमचीच सरकाराची. हांव कितें करता इस्टिमेट करून घेतले जाल्यार पळयता नाल्यार करपाक लायता आनी मागीर टेंडर करून मागीर पळोवया कशें कितें काम करपाक म्हणटा तें. दुदाचें स्कॅम जें कितें म्हटलें म्हाका खबर ना पूण हांव इन्क्वायरी करपाक लायता की कितले पद्दती आमी हें घेता म्हणटा तें वेदर इट वॉज अ लोवेस्ट टेंडर काय कशें कितें आसा म्हणटा तें. हांवें फकत एक हें दिल्लें ती 4-5 घरां आहाय म्हूण. आनी सेकंड इश्यू आय रेज्ड वॉज ट्रेडिशनल वाट आहाय शेतां आसपाच्यो थोड्यान बंद केले. विल यू आयडेंटिफाय दॅट एंड पूट समबडी ऑन द जॉब टू पूट इट सो दॅट द ट्रेडिशनल पाथ्स एंड वॉटरवेज आर नॉट स्टॉप. कितें जाल्यार तूं करतलो
एटलिस्ट कित्याक त्यो उदका वाट आहाय त्यो आज जो तूं तेका सांबाळना जाल्यार मुखार कितें जाता म्हणून ते सगळे आतां स्टॉम्स येताय ते बिकॉज ऑफ दीस दे आर ट्रेडिशनल वॉटरवेज वीच आर डायरेक्टली गोईंग टू द रिवर दॅट पार्ट एंड 5-6 घरां आहाय थिंगा WRD लँडान मातशें म्हाका एश्युरन्स दी की तूं विल लूक आफ्टर दॅम. वॉट वी कॅन डू अबाउट दीस ट्रेडिशनल वॉटरवेज जे आसा पळय न्ही वी कॅन डू द मॅपिंग ऑफ दॅट. या मॅपिंग मॅपिंग करपा जाता. आय कॅन डेप्यूट माय इंजिनियर टू हॅव द मॅपिंग. दुसरें ती 5-6 घरां जी म्हटली पळय न्ही ते हांगसर ते आमच्या नावेली मतदारसंघात पडटात ती. येस येस ते पळयता हांव कशें कितें करपाचें म्हणटा ते. मी फुडें वचुया. आतां वैरी क्रमांक 9 अ ब क ड आनी ई दिल्ल्या संबंदीत पंगडाचे क्रमांक 71 आनी 74 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयक म्हणत आतां महसूल मंत्र्याक श्री लँड इंडियन स्टॅम्प गोवा सेकंड अमेंडमेंट बिल 2023 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request leave to move the motion to introduce bill number 32 of 2023, the Indian Stamp Goa Second Amendment Bill 2023. प्रश्न असो आसा द इंडियन स्टॅम्प गोवा सेकंड अमेंडमेंट बिल 2023 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मंत्री. Speaker sir, I introduce the bill. द इंडियन स्टॅम्प गोवा सेकंड अमेंडमेंट बिल सभागृहांत मांडल्यात. सभागृह मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह बेरेस्तारा 3 ऑगस्ट 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.